स्पीकर सर, आयज जो विषय आसा न्ही रेजोल्युशन जे मांडला दाजी सालकर बाबा, आता मिनिस्टरांनी उलयल्ले आसा आनी दाजी सालकरांनी उलयल्ले आसा आनी महत्व कितलें आसा ह्या फोर्टाचे ह्या दोगांनी सांगलेलें आसा. पूण स्पीकर सर, जसो छत्रपती शिवाजी महाराज आनी तसोच छत्रपती संभाजी महाराज हो एकूच फोर्ट फोंडा भागान आसा आनी जशें दाजी सालकरान मांडलेलें आसा की हो फोर्ट प्रिजर्व जावपाक जाय आनी प्रोटेक्ट जावपाक जाय आनी फुडें कशें डेव्हलपमेंट करतले हेजेंय म्हाका दिसता मिनिस्टरान सांगपाची गरज आसा. कारण कितें आसा, खुबशीं वर्सां जालीं ह्या फोर्टाचेर दुर्लक्ष जाल्लें आसा आनी तें आजून पर्यंत हेजे फुडें कांयच जावंक ना. काल मिनिस्टर वचून पळयला, सो म्हाकाय दिसता की हो जो फोर्ट जो आमचो हेरिटेज आसा, आमची हिस्टॉरिकल मॉन्युमेंट्स, जशें हांव मिनिस्टराक प्रत्येक वेळार सांगता की हे प्रोटेक्ट उरपाक जाय. सो म्हाजोय तोच डिमांड आसा की बेगांच्या बेगीन ह्या फोर्टाचेर कितें करतले हेजो एक टोटल स्टेप बाय स्टेप प्रोसिजर जो आसा अलॉंग विथ सगळे घेवचो आनी तो फुडें व्हरचो. सो आनीक आनी चड करना. सो मिनिस्टरान आतां सांगता आसतना आमकां सांगचें की कितें तुमी स्टेप्स घेतले ते. येस, शिवला स्पीकर. सभापती महोदय, माननीय विधानसभेचे सदस्य कृष्णा साळकर यांनी मर्दनगडाचे जतन व्हावे या मागणीसाठी मांडलेल्या खाजगी सदस्य ठरावाला पाठिंबा देण्यासाठी मी उभा आहे. इतिहासकारांनी लिहिलेल्या या मर्दनगडाविषयी थोडी माहिती मी सभागृहा नजरेसमोर आणू इच्छितो. सभापती महोदय, हिंदवी स्वराज्याची स्थापना केलेले रयतेचे राजे छत्रपती शिवाजी महाराज व त्यांचे तेवढेच पराक्रमी पुत्र वीर संभाजी महाराज यांची जीवनचरित्रे म्हणजे भारतीय इतिहासातील धगधगते पर्व आहे. स्वधर्मासाठी प्राणांतिक हाल सोसून बलिदान दिलेले छत्रपती संभाजी महाराज हे तर असीम शौर्याचे स्वाभिमानाचे प्रतीक आहे. त्यांनी स्वराज्यासाठी जिंकलेल्या लढाया, गाजवलेले शौर्य आजही आम्हाला प्रेरणा देतात. गोव्याच्या इतिहासात समृद्ध आहे. अनेक राजवंशांनी गोव्यावर शतके राज्य केलं. या राज्याला लाभलेल्या सुंदर किनारपट्टी आणि सागरी व्यापारांच्या संधीमुळे अनेक राजे महाराजे गोव्यात वळले. यापैकी एक म्हणजे पोर्तुगीज सत्ता. 1510 मध्ये पोर्तुगीज गोव्यात आले. मात्र तेव्हा गोव्यात आदिलशाही राज्य होते आणि फोंडा हा भाग आदिलशाहीच्या राजवटीत होता. स्पीकर सर, आज प्रायव्हेट रेझोल्युशन जाल्या उपरांत डिमांडूय आसा. म्हाका दिसता वयल्यान गिलोटीन आमी 7चेर येला मुद्दा म्हणून. म्हाका दिसता एक मिनटात कोणाक मेन्शन कितें करपाक जाय ते 5 मिनिटां. आदिलशाही राजवटीत बेतूल येथे एक किल्ला बांधलेला होता. तो किल्ला छत्रपती शिवाजी महाराजांनी हा किल्ला काबीज केला. गोव्यातील बराचसा प्रांत छत्रपती शिवरायांच्या राजवटीचा भाग होता. नार्वेच्या सप्तकोटेश्वर मंदिराचा थोडक्यात सांगा. जीर्णोद्धारी छत्रपती शिवाजी महाराजांनी केला होता. बरेचसे किल्ले गड छत्रपतीने तेव्हा ताब्यात घेतले होते व काही किल्ले बांधले होते. संभाजी महाराजांनी तर पराक्रमाची शौर्य करताना गोवा जवळपास पोर्तुगीजापासून मुक्त केला होता. पण मुघलांनी अन्य ठिकाणी केलेल्या आग्रहामुळे संभाजी महाराजांना तिथे धाव घ्यावी लागल्याने पोर्तुगीजांची राजवट बचावली. अन्यथा गोव्याचा इतिहास बदलून गेला असता. सभापती महाशय, छत्रपती शिवाजी महाराजांप्रमाणे संभाजी महाराज राजेही गोव्यावर मोठा प्रभाव आहे. विशेष फोंड्यातील मर्दनगडाचा विषय निघतो तेव्हा आठवतात ते छत्रपती संभाजी महाराज. इतिहासाचे अभ्यासक सचिन बदगे यांच्यासह अनेक इतिहासकारांनी अभ्यासकांनी याविषयी विस्तृतपणे लिहिले आहे. छत्रपती संभाजी महाराजांनी 1663 मध्ये पोर्तुगीजांना तडाखा देऊन 2 मिनिटं फोंडा जिंकण्याचे मनसुबे उधळून लावले होते. संभाजी महाराजांनी जेव्हा फोंडा येथील किल्ला कमकुवत वाटल्याने त्यांनी सध्याच्या जागी नवा गड बांधला आणि त्याला मर्दनगड असे नाव दिले. पुढे 1756 मध्ये मराठ्यांनी पोर्तुगीज विजयी कोंददी आल्वा यांच्या सैन्याचे मर्दन करून या गडाचे नाव मर्दनगड ठेवले. मराठ्यांचे प्रतीक म्हणजे मर्दनगड भुईसपाट करणं पोर्तुगीजांचं प्रमुख ध्येय होतं. 17 मे 1763 रोजी झालेल्या 14 दिवसांच्या भयंकर लढाईनंतर
मर्दनगड किल्ला पोर्तुगीजांच्या हाती सापडला. मराठ्यांच्या पराक्रमाची साक्ष देणारा छत्रपती संभाजी महाराजांचा हा गड बांधण्यासाठी पोर्तुगीजांनी तब्बल 17 दिवस काम केले. सभाजी महाशय, मर्दनगडचा सारा इतिहास रोमांचकारी तेवढा प्रेरणाही आहे. मर्दनगडाचे स्मरण करणाऱ्यांना तसेच तिथे भेट देणाऱ्यांना हा गड स्फूर्ती ऊर्जा देत आला आहे. मात्र दुर्दैवाने शौर्याचे प्रतीक असलेला मर्दनगड अजूनही त्याच अवस्थेत कायम आहे. सभापती महोदय, आमच्या सरकारने माननीय आपल्या मुख्यमंत्र्यांच्या कारकिर्दीत नार्वेचे सप्तशृंग मंदिर सुशोभीकरण केले आहे. किल्ला सुशोभीकरण होणार आहे. त्याचप्रमाणे मराठ्यांच्या तसेच छत्रपती संभाजी महाराजांच्या शौर्याचे प्रतीक असलेल्या या मर्दनगडाचे जतन झाले पाहिजे. भावी पिढीला या गडाचा देवापीठ इतिहास समजला पाहिजे. त्यासाठी या गडाचे सुशोभीकरण करावे, तसेच गडावर भेट देणाऱ्यांसाठी सुविधा उपलब्ध करून द्याव्यात. काल गडाचे मंत्री सुभाष फडके व संचालक निलेश फडके यांनी हे दिली आहे. माझी विनंती आहे की मुख्यमंत्र्यांना त्यांनी लवकरात लवकर यात लक्ष घालून मर्दनगड किल्ला जतन करावा. जय शंभूराज, जय गोवा. येस तुम्ही शॉर्टकट एकदम शॉर्टकट स्पीकर सर ठाणे इतिहास आजचे प्रायव्हेट मेंबर रेझोल्युशन म्हणजे ठाणे सगळं इतिहास सांगा वाचलं होय सगळं ना 2 मिनिटांनी सांगता. हांव तांच्या रेझोल्युशनाक सपोर्ट करता. जो मर्दनगड फोर्ट आसा फोंड्या तो कित्याक इम्प्रूव करता, हाच्या फाटल्यान व्हडली हिस्ट्री आसा. हिस्ट्री इतलीच आसा, सगळ्यांनी सांगल्या, पूण हांव 2 मिनिटांनी सांगता हिस्ट्री. हो फोर्ट बांदच्या पयलीं एक्चुअली कितें आसा, छत्रपती शिवाजी महाराजान फोंडा फोर्ट म्हणून आसलो. हो आदिलशाहान बांदलेलो आनी एकदा 1664 कॅप्चर करपाक पळयलो, जावंक ना. परत एकदा कॅप्चर करपाक पळयलो आनी तेन्ना तो त्यांनी फोर्ट कॅप्चर केलो. पूण तो फोर्ट कॅप्चर करतूक सुनी पोर्तुगीजांनी कितें केलो, तो फोर्टूच पोर्तुगीज गव्हर्नर ताचें नांवूय सांगता. कित्याक दॅट वॉज वन थिंग विच इज व्हेरी इम्पॉर्टंट. कॉन दी आल्वा ह्या गव्हर्नरान तो डिस्ट्रॉय केलो आनी संभाजी महाराजान परत फोर्ट बांदली आनी तो फोर्ट जो बांदला हो मर्दनगड बांदला. एकदम टॉपाचेर व्हरान बांदलेलो आसा. आनी हो फोर्ट जेन्ना पयलीं तांच्यांनी बांदलो आनी परत 17 आनी हो फोर्ट संभाजी महाराजा नंतर पेशव्यांनी ताचो कंट्रोल घेतलो. 17 जून 1755 पुर्तुगीजांनी हो परत फोर्ट हे केलो, अटॅक केलो. ह्या फोर्टाचेर एकच सांगताय, येसाजी उपारकर असले, ताचे कडेन 200 लोक असले. हे कित्याक इतिहास सांगता, जर मनशाकडे चड लोकांची गरज ना, थोडेच लोक असले सुद्धा त्यांना करता. आणि पुर्तुगीजांनी ते हरवले आणि दॅट वॉज द सॅडेस्ट डे इन पुर्तुगीज हिस्ट्री की एक गव्हर्नरान तिकडच्या फोर्टाचेर मारलेलो. सो व्हडली हिस्ट्री आसा हो फोर्ट जावपाक जाय. श्री गोविंद गावडे मागणी करता 2-3 मिनिटांनी सर. खासगी सदस्य ठरावास जो आदरणीय आमदार दाजी साळकर यांनी मांडला आहे त्याला समर्थन करण्यासाठी मी उभा आहे. त्याच्यापूर्वी मी एक स्वर्गीय विष्णुसूर्या वाघ यांनी सुंदर असा ह्या गोव्याच्या इतिहासात छत्रपती शिवाजी महाराज आणि संभाजी महाराजांच्या आगमनावरती आणि या फोंड्या किल्ल्यावरती कसा पोहोचला याच्यावरती एक पोवाडा लिहिलेला आहे. तो एक पोवाडा मी सादर करतोय तुमच्या समोर. सभापती महाशय, शाहीरकर विष्णुसूर्या वाघ म्हणतात, अनंत ऊर्जा घेऊन इतली सळसळते माती, दर्यावरून आले शिवाजी खडग घेऊन हाती, दुर्वाटीच्या बंदरावरती चरण स्पर्श केला, तेथून राजा फोंड्या मधल्या किल्ल्याशी आला, चहूबाजूने वेढा घालून केली तटबंदी, किल्ल्यावरची रसद तोडली युद्ध होई जंगी, 3 महिने युद्ध चालले तुंबळ घनघोर, हळूहळू ओसरू लागला मोहम्मद खाचा जोर, तशात पाऊस सुरू झाला असा धुवाधार, होऊन बिजली शिवरायांची तळपे तलपार, होऊन बिजली शिवरायांची तळपे तलवार. होय सभापती महाशय, 16 मे 1675 रोजी छत्रपती शिवाजी महाराजांनी शिवाजीने हा फोंड्याचा किल्ला जिंकला. पण हा फोंड्याचा किल्ला जिंकला त्यामध्ये सुद्धा गोवेकर गावकरी आणि त्यांच्या महिलांचा सुद्धा सहभाग होता, हे विसरता कामा नये. ज्यावेळी मायनाक भंडारी सारखा सेनापती
ज्याने ह्या किल्ल्यावर भेट देण्यासाठी त्याची पळताडी करण्यासाठी आला त्यावेळी ह्याच गावकऱ्यांना घेऊन त्यात लागणारे दोरखंड आणि शिड्या म्हणजे शिड्या म्हणजे काय हे त्या गावकऱ्यांना माहित नव्हतं. ते समजून सांगण्यासाठी मायनाथ भंडारी कशा काय सांगतोय, कोणी वाढल्यानंतर जी आपण कोकणीमध्ये निसण बनवतो त्याला मराठीत तिरडी म्हणतात, ती तिरडी बनवायला येतं का हा एक प्रश्न केलाय. ते गावकऱ्यांनी मोठ्या उत्साहानं सांगितलं की होय आम्हाला येतात आणि म्हणूनच जवळजवळ 100 दोरखंड आणि 500 शिड्या या किल्ल्यावरती जाण्यासाठी ह्या गावकऱ्याने बांधून घेतल्या, गावकऱ्यांकडून बांधून घेतल्या. तदनंतर अशी एका गोवेकरांच्या महिलांची इथे एक आसबाब आहे जी मैनावती नावाची महिला याच किल्ल्यावरती जाऊन महमद खानचे प्रमुख सरदार जे होते त्यांना फितवण्यासाठी काही जणांना अर्धा शेर सोन्याची कडी दिली. ती कडी कुठून बनवून घेतली ती मठ ग्रामातून सोनार करून घेतली. का घेतली आणि का दिली? छत्रपती शिवाजी महाराज हा नियोजनाचा बादशाह होता. छत्रपती शिवाजी महाराजांना प्रत्येक क्षणी नियोजन केलं. शॉर्ट ब्रीफ सांगा. एक 2 मिनिट. हा इतिहास समजणे खूप महत्वाचं आहे महाशय, कारण इथं मुलं बसलेली आहेत, तिथं मुलं बसलेली आहे, इथं मुलं बसलेली आहे. कारण हा इतिहास मी मर्दनकर कशासाठी बांधायला हवा या सांगितलं मी सांगतोय आहे. पण त्याच्यावेळी मी म्हटलं नियोजनाचा बादशाह. पण ज्यावेळी ह्या किल्ल्यावरती चढाई झाली त्यावेळी घोरघाटार पाऊस पडत होता, हेच मी माझ्या पोवाड्यात सांगितलेलं आहे. पण ह्या पावसातही युद्ध झालं. रात्रीच्या मध्यरात्री त्याचा प्रारंभ झाला आणि ते झाल्यानंतर छत्रपती शिवाजी महाराजांनी फरमान पाठवलं की युद्ध मध्यरात्री व्हायला पाहिजे, कारण महमद खानला मदत करण्यासाठी जवळजवळ 1,500 घोडेदळ आणि 3,000 पायदळ यायला निघाले होते. पण महादईला पूर आल्या कारणामुळे ते तिथून अडकून पडले आणि म्हणूनच मध्यरात्री प्रारंभ झाला. 10 माणसांचा दहिजा तयार झाल्यानंतर प्रत्येक तुकड्यावर एक जुमलेदार नेमण्यात आला आणि हे जुमले घेऊन 5-6 जुमले घेऊन मायनाथ भंडारी सिद्धार्थच्या पर्वताच्या बाजूने तुटून पडले. दुसऱ्या बाजूने इब्राहिम खान बेतवड्याच्या तळाहून वरती आले आणि खवळीची बाजू बहिर्जी सांभाळली. आभाळातून बरसणाऱ्या धुव्वाधार पावसात तलवारी चमकू लागल्या. लखलखत्या बिजलीप्रमाणे आणि त्या शस्त्रांच्या महापुरात वाहून गेलं आदिलशहाचं अहंकार. लढाई संपता सूर्योदय झाला आणि त्याच सूर्याच्या सोनेरी प्रकाशात विजयी मुद्रेतील महाराजांना घडवल्यानंतर त्याला शाबासकीची थाप देताना शिवाजी शेवटच्या क्षणी म्हणतात, शाबास इब्राहिम, शाबास मायनाथ बहिर्जी, पराक्रमाची शर्त केलीत, कमाल केली तर हा म्हणता किल्ला सर केलात. इब्राहिम खान या किल्ल्याचा किल्लेदार म्हणून उगवत्या सूर्याला साक्षीदार ठेवून आम्ही या नेमणूक करीत आहोत, या तुमची किल्ल्याची नेमणूक करीत आहोत. माझ्या शूर सोबत्यानं तुमच्या पराक्रमी समशेरीनं तुम्ही महमद खानचं मर्दन केलं, म्हणून या किल्ल्याचं नाव आपण मर्दनकर ठेवत आहोत, मर्दनकर ठेवत आहोत. याचा इतिहास आहे. म्हणूनच हा इतिहास समजण्यापूर्वी त्यावेळी हा डागडुजी करणारा हा त्या डागडुजी मध्ये या मुलांना समजण्याची गरज आहे की फक्त नियोजन आणि आपल्या आयुष्यातील मर्दनगड कसा काय येऊ शकतो हे जिवंत उदाहरण काय आहे तर ते मर्दनगड आहे. हा मर्दनगड डागडुजी करावी अशी मी आदरणीय महोदयांना, मंत्री महोदयांना नम्र विनंती करेन. धन्यवाद. आणि उल्लाह सगळं तुमचं काय उल्लाह दिसता? गोविंद गावडे जर मंत्री आशिल्लो जाल्यार हे सगळें आयकूंक मेळपाचें. त्या भशेन मुखेलमंत्र्यान सारकें चिंतलें तें, मंत्री ना म्हणून इतलें वचोंक मेळ्ळें. स्पीकर सर, गड महाराष्ट्रात खूपशे गड आसात. राजगड आसा, सिंहगड आसा, रायगड आसा, विशाळगड आसा. सगळे गड आज सुद्धा बऱ्या पद्धतीन मेंटेन केल्ले आमकां पळोवपाक मेळटा. शिवाजीचे प्रिन्सिपल आसताले, जो गड घेता तो गड
तो सारको सिस्टमॅटिकली सेक्युअर करून दवरतालो आणि म्हणूनच म्हाका दिसता गोंयांत हो मर्दनगड जे आता सगळ्या कलिग्सांनी सांगले की संभाजी राजाचे क्रिएशन म्हणजे हो मर्दनगड आणि हो मर्दनगड अत्यंत पवित्र स्थाना भशेन सांबाळून दवरप हे गोंय सरकाराचे कर्तव्य ठरता. महाराष्ट्रात सगळे किल्ले सगळे फोर्ट हे सरकार अत्यंत बऱ्या पद्धतीन सांबाळटा. तांची कमिटी सुद्धा करून ते मेंटेन करता. त्याच भशेन हांव मिनिस्टरा कडेन मागता की हो ठराव अत्यंत बरो आसा. ह्या ठरावाक आमचो बाब साळकारान जो सळा मांडला ताका सपोर्ट करता आणि ताचे कडेन मागता की हो गड एक पुराणीक सामकें म्हणजे पयलींचें ऐतिहासीक स्थान अशें म्हणून तें मेंटेन करा. पुजा स्थान म्हणून एक मेंटेन करा. तें तुमी करचें अशें तुमचे कडेन अपेक्षा मर्दनगड माझ्या मतदारसंघामध्ये येत असल्यानं मला 2 शब्द इथं बोलण्याची संधी मिळावी अशी मी मागणी करतो आणि तुम्ही ती द्याल अशी विनंती करतो. आपल्याला माहित आहे इतिहास हा खूप जुना आहे, मोठा आहे आणि तो इतिहास सांभाळण्याची गरज आज आम्हाला आहे आणि त्यातूनच खूप जणांनी इथं फोंडा म्हटलं. फोंडा नव्हे तर तो केवला आहे. काढून बघा, तो केवला आहे आणि केवल्यामध्ये एक कोटा नावाचं छोटंसं गाव होतं आणि त्या कोटामध्ये हा सुरुवातीचा किल्ला आहे आणि त्यानंतर तो मर्दनगड झाला. मी एवढंच म्हणेन की हे सगळं होण्यासाठी आज मी त्यांना मुद्दाम अभिनंदन करतो दोघांचाही, ज्यांनी हा ठराव मांडला त्यांचं पण आणि मंत्री साहेबांनी इथं चांगलं भाषण केलं, त्यानंतर गोविंद गावडेने केलं, त्यांचं अभिनंदन करतो. पण सुरुवातीला इथं सुरुवात जर करणार तर आम्हाला तिथं रस्ता न्यायला पाहिजे. रस्ता देण्यासाठी आम्ही तयार आहोत. आम्ही पण तयार आहोत. जिथं जिथं आमची जमीन आहे तिथून हा रस्ता आपण नेऊया किंवा दुर्गा घाट ह्या भागातून रस्ता नेऊया. हे रस्ता आणि त्यानंतर आणि एक गोष्ट इथं नमूद करतो, त्या किल्ल्यावरती साफसफाई करून तिथं छत्रपती संभाजी महाराजांचं स्मारक पाहायला पाहिजे. त्या सकट असं नव्हे आणि त्यासाठी कितीही त्रास पडले तर ते आम्ही करायला पाहिजे. तिसरी गोष्ट खूप महत्वाची, त्याच्या पुढं सिद्धनाथ पर्वत आहे, मध्ये मर्दनगड आहे आणि इथं आमचं फर्मागुडीवरती छत्रपती शिवाजी महाराजांचा फोटो आहे. केबल स्टे पाहिजे. केबल स्टे जर घातला सबंध फोंड्याचा परिसर साधारण वरच्यावर आम्हाला दिसून येईल. सगळं त्यात हे सगळं आपण करूया विनंती करतो आणि मंत्र्यांनी हे आपल्या हातात घ्यावं अशी पण विनंती करतो. Because I rise to support the private members resolution moved by दाजी साळकर. आणि सुरवातेक हिस्ट्री छत्रपती शिवाजी महाराजाची सगळ्यांनी सांगला आणि म्हाका दिसता खास करून there is the proposal to protect and develop this मर्दानगड fort in Ponda खूप गरजेचे इम्पॉर्टंट कित्याक एका हिस्ट्री आसा, कल्चरल व्हॅल्यू फॉर द रिजन आणि हे कन्झर्वेशन जेन्ना करतना म्हाका दिसता यू शूड गो बियॉन्ड सरफेस ब्युटिफिकेशन. फोर्ट जे एक्सपर्ट with regards to assessment and proper documentation. तशेंच एक restoration using heritage norms since you are the minister for that. आणि तशेंच एक स्टेटीक एक opportunity ha to map, document and prioritize our inland forts and the historical structures in the state of Goa. Mardangad could be a model for grassroots led heritage conversation and म्हाका दिसता if backed by intent and expertise and एक long term vision जाल्यार म्हाका दिसता the honorable minister should. म्हाका दिसता हो ठराव जो आसा एकमतान मानून आमी घेतात किंवा कारण सगळ्यांनीच येस तुमी उलयतात काय उलयले न्ही तुमी उबे येतलो तू उलयलो स्टार्टिंग बरो एकमतान मानून घेऊया ठराव तो अश्युरन्स दिता आपण करता म्हणून मागीर फाटल्यान घेवप. सभापती महाशय, केबल या किल्ल्याच्या मर्दनगडाच्या विषयी महत्वाचे शौर्यगाथा आणि महत्व आम्ही सगळ्यांनी ऐकल्ले आसा आणि हे फक्त आमच्या पुरते मर्यादित किंवा ही स्टोरी अशें म्हणून फाल्यां सकाळी केन्ना येयत म्हणून हांव दुसरी एक गजाल सांगता. अनेक ऐतिहासिकांनी हाची नोंद केल्ली आसा, ते म्हणजेच आमचे डॉक्टर पांडुरंग पिसुर्लेकर या थोर इतिहासकार.
तांच्या पोर्तुगीज आणि मराठी संबंध ह्या पुस्तकां भितर आसात. आमच्या आर्कायव्जा भितर आयज आमी काढून पळयले आसा अनेक डॉक्युमेंटेशन पोर्तुगीजांनी स्वता जावन केल्ले की मर्दनगडाचेर ज्यो गोष्टी जाल्ल्यो आसात ते तातूंतय आस्पाव आसा. स देसाई हो एक लेखक आसा. शिवशाही पोर्तुगीज कागदपत्रां तांचे कडेन आसात. सुरेंद्रनाथ सेन पोर्तुगीज आणि मराठी यांचे शोधपत्रक या पुस्तकां भितर आसा. भारत इतिहास संशोधक मंडळ पुणे आणि शिवचरित्र पत्रसंहार संग्रह या सगळ्या पुस्तकांनी आणि अनेक पुस्तकांनी हाचो आवर्जून उल्लेख आसा. फाल्यां सकाळी हाच्या नंतर ही एक कहाणी एक स्टोरी घडयल्ली कथीत स्टोरी म्हणपाक जायना म्हणून हांवें संदर्भ दिता. आणि जसे केबल स्टे म्हणा किंवा त्याचे सौंदर्यीकरण म्हणा किंवा त्याचे स्मारक छत्रपती धर्मराज संभाजीराजेचे स्मारक या गोष्टीचो आम्ही करपाचो प्रयत्न करतात. पण पयलीं हो मॉन्युमेंट अजून पर्यंत नोटिफाय जालो ना म्हणून ताचे संवर्धन करपाचे ताचे रक्षण करपाचे करपाचे आणि ह्या खातीर आमकां ते आमच्या just take out declaration करता. Looking at the historical significance of the Mardangarh, the archaeological remains and preservation of the heritage, we will take up the notification of this site as protected and take up its conservation as per the Goa Ancient Monuments and Archaeological Sites and Remains Act 1978 and Rules 1980. हे केल्यानंतर बाकीच्यो वस्तू आम्ही व्यवस्थित ताचे आमचे बजेटान भितर एलोकेशन करून घेतले. सभापती महाशय म्हाका दिसता की ह्या ठरावाक आमी आश्वासन दिले नंतर दाजी साळकर हांणी हो प्रस्ताव फाटी घेवचो. फाटी घेता आणि एकूच एश्युरन्स दिवचे की रस्तो करपाचो प्रोसेस तरी नोटिफिकेशन जातले बरोबर आसा पूण नोटिफिकेशन जावनूच कथा घेवपाना. ते प्रिजर्व करपा खातीर तुम्ही इमिडिएटली स्टेप्स घ्या. रस्तो जावप गरजेचो. आतां बाब सुनील ढवळीकर बाबान सांगले की आपलो जागो आसा आपूण दिवपा एक एनओसी तुमकां आगांच मेळ्ळी. सो ते सपोज बेगीन जाता रस्त्याचें काम बेगीन जाता जाल्यार वयर स्मारक. सभापती महाशय आदरणीय मंत्री ढवळीकर हांणी आपल्या जाग्यांतल्यान जर रस्तो दिलो जर जायत निश्चितपणान जातले नाल्यार सरकारी दरबारान भितर जे कायदे आसात ते फॉलो करून कारण हे वन खात्याच्या जमनींतल्यान रस्तो काडपा खातीर आमी योग्य ते सरकारी दरबारान आनी केंद्र सरकारा कडेन मागणी करून भाटकार तो दितलो आनी ऑथॉरिटी करची जाणे करून आमकां फायनान्शियली पसून ताका कांयच आमकां युनेस्को कडल्यान मेळूंक शकतले तोय प्रोसेस सुरवात करचो. सभापती महाशय तांचो दुसरो प्रस्ताव हाता लागून आसा एक प्राधिकरण म्हणजे महाराष्ट्रान भितर एक ताची ऑथॉरिटी म्हणून केल्ले आसा जशे डेव्हलपमेंट ऑथॉरिटी किल्ले डेव्हलपमेंट ऑथॉरिटी. हांवूय ताचे हे पळयता. हांव आतां तुमकां आश्वासन दिना पूण कशे पद्दतीन कायद्याच्या दृश्टिकोनांतल्यान आर्किओलॉजी डिपार्टमेंटाच्या अंतर्गत जर अशें प्राधिकरण स्थापन करून जसे महाराष्ट्रान भितर युनेस्को भितर 12 किल्ले जाल्ले आसात तांणी प्राधिकरण केले आणि थंयचे जे माजी खासदार आसात संभाजीराजे हे त्या प्राधिकरणा मार्फत युनेस्कोंतल्यान तांकां फंडिंग आयज जाता आणि बरे भशेन किल्ल्याचे ब्युटिफिकेशन जाता आणि संवर्धन जाता. त्या धर्तीचेर आमकां कितें मेळटा जर जाय जाल्यार निश्चितपणान करतले. मंत्र्याच्या आश्वासनाचेर हांव म्हजो प्रस्ताव फाटी घेता. प्रश्न असो आसा थाराव फाटी घेवपाक अनुमती दिवची काय कितें जेका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें थाराव फाटी घेतलो. श्री अलेक्स लॉरेन्स. Speaker sir, the House recommends that the Government of Goa proposes to Government of India the need to formally recognize theatre, the rich and dynamic theatre tradition of Goa, as a form of Indian cultural expression that deserves official acknowledgement. The House further recommends that the Government of Goa should take steps in coordination with the Minister of Culture to prepare and submit a nomination dossier for the inscription of theatre in the UNESCO representative list of cultural heritage of humanity pursuant to provisions of 2003 UNESCO Convention. You are giving a reply? Yeah. To reply at the end actually, after everyone speaks. But actually, to reply end म्हणता पण आम्ही तो process सगळं complete केलाय. First reply and then everything we had completed the process. तू युनेस्को घेऊ म्हणता पण त्याचा process already आम्ही सगळं सुरू केला. त्याच्यानंतर हांव कितें केला ते सांगता. तुम्ही एक मिनिटान उलयात मागीर. The Department of the Theatre Academy Goa has initiated the necessary steps to coordinate with the Ministry of Culture of Government of India
and the relevant central agencies to prepare and submit the nomination dossier for the inscription of theatre on the UNESCO representative list of the intangible cultural heritage of humanity under the 2003 convention. At a state level, coordination committee has been constituted and collected the documentation, stakeholder inputs, and provides the requisite administrative support for the successful preparation and submission of the nomination. Speaker sir, हाकाचे जाय पयनी याची कमिटी काढल्या chaired by the Art and Culture Minister आणि त्याची कमिटी नोटिफाय केल्ली आसा ऑलरेडी. फक्त नोटिफाय करपाची उरल्या. तियात्र अकादमी जी आसा हाजेर काम करता ताजेर तियात्र अकादमीन सगळो तेजो फॉर्म फिलअप केला. जितके डॉक्युमेंट जाय तितके डॉक्युमेंट सगळे कलेक्ट केल्या आणि तेजें काम ऑलरेडी सुरवात जाल्लें आसा. म्हाका दिसता हो प्रोसेस सुरू करून आमी आतां फाटले 4-5 म्हयने जाले हेजेर वर्किंग करता ऑलरेडी. आमकां फाटले फावटी जेन्ना तियात्र अकादमी पयली फावटी म्हाका मेळपाक येयली तेन्ना ताका हांवें डायरेक्टली इन्स्ट्रक्शन दिलें. आर्ट एंड कल्चर मिनिस्टर गोविंद गावडे आसा तेणी इनिशिएटिव्हूय घेतली आणि इनिशिएटिव्ह घेवन आमी ऑलरेडी गव्हर्मेंट ऑफ इंडियाकूय कळयलां ते कल्चरल हेका आणि जो युनेस्कोचो हे भरून धाडपाक जाय पयलीं तोय धाडपाक सुरवात केला. ताचेर बाकीचे डॉक्युमेंटेशन मागला ते सगळे दिता. स्पीकर सर, वी आर व्हेरी मच सिरियस अबाउट दीस इशू आणि आमी हे करतले कारण हेजी सुरवात हांवेनूच तियात्र अकादमीक हे पयलीं सांगलेलें की करा सुरवात म्हणून. कारण आमकां एज एन कल्चरल हेरिटेज हे करपाक जाय. आतां पर्यंत तशें भारतांत म्हणजे हार्डली जे आहा पळय न्ही मुद्दम कळूंक जाय म्हणून सांगता युनेस्को रेकॉग्नायज जे आहा पळय न्ही इट इज अ रामलीला, नवजारो, दुर्गा पूजा इन कोलकाता एंड वेदीक चांटिंग आणि कुट्टी आटम इतकेच जे आसा पळय न्ही दीज आर ऑलरेडी इन्क्लुडींग कल्चरच्या अंडर जे आहा ते युनेस्कोच्या अंडर रजिस्टर्ड आसात. पण आमी तियात्र एज अ डिफरंट आर्ट ते वयचे एज अ कोंकणी म्युझीक आनी हातूंतल्यान म्हणून आमी स्पीकर सर प्रयत्न केला. म्हणून म्हाका बटन खूब जाणांनी दाबल्या आणि आता ऑलरेडी 5 झाली. परत एक म्हाका दिसता ताका कितें सजेस्ट करपाक जाय जाल्यार एका मिनटाच्या भितर तेंच्यांनी सजेस्ट करचें. इतके मात्र रिक्वेस्ट. तूं केला ते I have to speak first. Yes. आणि आता ऑनरेबल लीडर ऑफ द ऑपोजिशन म्हणटालो की रेजोल्युशन कितें हाडलो. 2 पार्टी गायले आणि दोन्ही पार्टी येवनात. हे पार्ट तिसरी पार्ट पडलो म्हाका स्पीकर सर. आता म्हणलें तेका लागून स्पीकर सर तियात्र पळय हा तो इज अ व्हेरी रीच लेगसी आनी तितून कोंकणी जावं आर्टिस्टीक एक्सप्रेशन तेजेर पब्लीक एड्युकेशन एड्रेसिंग थीम्स रेंजींग मॉरॅलिटी फॅमिली व्हॅल्यूज सोशल रिफॉर्म्स जायते आहा तितून. गव्हर्मेंटान रिकमेंडेशन केला नो डावट फायल मूव केल्या बट देर आर 15 एलिमेंट्स इन्स्क्रायब्ड आनी ती भितर लिस्ट ऑफ इनटेंजिबल कल्चरल हेरिटेज ऑफ ह्युमॅनिटी जायते आहा. हें सगलें आहा तुगेलें तुवें आतां सांगिल्लें तें. गव्हर्मेंट कितकोन हाव विल वी फायनली get this is the most important thing. There are a lot of things. Theatran, first it was founding theatrist Salolo, father of theatrist Lucian Ribeiro. Then Lucasine Ribeiro. So he was employed in the Italian opera company, made and that was sarke theatre thing commercial. And Bob Lucasine was Goinkars. And त्यांनी इनोव्हेशन केलें आनी चेंज पासून केलें एडॅप्टेज केलें वेर युनेस्को हेरिटेज तेजें इन्स्क्रिप्शन डिजर्व जाता आमकां. सो तितून वी कॅनॉट फॉरगेट ऑल्सो जे युरोपियन रुट्स आहाय जावं ग्रीक थिएटर आहा जावं तितून इंडियन स्टेज आहा स्टेज क्राफ्ट आहा आनी तियात्र ऑफ गोवा म्हणटे इट हॅज टू बी गिवन दीस मान एंड रेस्पेक्ट थिंगा. ताणें तियात्र काडले बरें तियात्र सारके हिस्टॉरिक थिएटर काढले. इटालियन भुरगो फॉलोड बाय अलादीन अलीबाबा जावं कार्लोस माग्नो हितून तेणें फॉरेन एक्सपिरियन्स पासून घालपाक ट्राय केलें. तियात्र म्हणटा मागीर फायनली बरो ताका हें दिलें तें म्हणटा तें बाब आमगेलो ऑगस्टीन जॉन ऑगस्टीन तितून भितर आमगेलें मारगांव तुगे आमगेलें हें तेजें नांवार दवरलां पाय तियात्रीस तेज भाशेन हें सगळें करपाक म्हाका दिसता आय मेक इट शॉर्ट बिकॉज जायत जाण उलोवपाक सोदताय आनी गव्हर्मेंटान स्टेप्स घेयला हें करपाक. आनी हे स्टेप्स घेता आसतना जेन्ना इतले इश्यू जाताय जावं हिंग पळोवन एटलिस्ट हे हितून जायत जाण गेले रोमन स्क्रिप्ट आनी कितें म्हण रोमन स्क्रिप्टाचेर हांव उलोवपाक हिंगा की इतले गव्हर्मेंट येवन गेले सक्सेसीव गव्हर्मेंट रोमन स्क्रिप्ट आतां कितें येयलो इतले येयला. अरे हांव उलयता मरे तूं कोण म्हाका सांगपाक
So, Speaker sir, I just want to tell you that in सगळ्यां discussion जाता, but in काय हे ना differences नाही. थिंग differences केले, उमके हाय उमके नाही मग दाखोवपाक, but in सगळे आहे. कित्याक theatre म्हणतो is there is lot of significance in the theatre. आणि हे हास्य हे कोण म्हणजे हे गव्हर्मेंटान आमकां कोण दिशें बिकॉज एटलीस्ट हितू क्रिटिसिजम जाता गव्हर्मेंटाक बट हें केलें जाल्यार म्हाका स्वता एवरीबडी इज ऑन द सेम पेज एज फार एज दीस तियात्र तांकां युनेस्को स्टेटस मेळपाक तियात्रान जे इतले वर्सां इतली कल्चरल आमगेली हे आहा परंपरा आहा इतली आमगेली यू नो देर सो मच ऑफ अस्मिता इन इट हांव मागोतां की चीफ मिनिस्टरान फॉलो अप कोन्न जाल्यार आमकांय एकल्या म्हणजे कोण जाय जाल्यार यू नो तेका फॉलो करपाक कोणाक दोन कितें जाल्यार कोण वन ऑफ द मेंबर्स दोनी वदान दोन जाणां फॉलो अप करून तें काम करपाक बेगीन थँक्यू स्पीकर येस श्रीमती जेनिफर मनसरात एक मिनटां मातशें कंप्लीट Speaker sir, I rise to support the private member resolution moved by my colleague Alex Lorenzo. Speaker sir, Tiyath is a very exclusive to Goa and it's a very unique form of Goan art and there is nothing to match this anywhere else. It promotes the official language, the folklore, ideas and scripts and music and it also has a very mass appeal. And also, it's a medium of social, political, education and cultural issues which are brought about with humor and drama. Speaker sir, the TOG has created, I'll be very short since CM has already said that he's moved the file. It also creates direct and indirect employment and opportunities for the locals. It has also boosted women empowerment. And has always championed the gender equality in terms of participation, actors and singers. Speaker sir, it's our duty to conserve and promote and preserve it as it is a heritage and it should not as only one more form of theatre. The UNESCO tag would be a powerful tool for safeguarding the Tiyath and it would provide the international recognition that this art form deserves, attracting resources and attention to the support of its preservation. Speaker sir, the Tiyath is not just entertainment, it's a reflection of Goan life, values and spirit and plays a big role in keeping the culture alive across generations. Thank you, Speaker sir. Yes. For the private member resolution passed by my colleague Alex Lorenzo, on behalf of all the Tiyatris, first of all, I would like to thank our Honorable CM for already moving the file. And again, आमचे Tiyatris, Bava and Boina, so they showcase their art, our culture, our heritage, everything. So, on behalf of them, I would request the Honorable CM to kindly give them the UNESCO tag. Thank you, Speaker sir. Yes, Shivaji Vegas. So I stand in support of the private member resolution passed by our colleague Shri Alexo. Speaker sir, Tiyath हे एक बॅकबोन एस म्हणून जाता जे आम कोंकाईन उलयताय तुमचे जाल्यार एक पिलर असो तियात्र म्हणलेलो आनी हे तियात्रांचोन ल्हानपणीसून जे पयले आर्टिस्ट जे कॉमेस जाताय ते जमनी वयले खेळगडी तो जमनी वयलो खेळ हे करून हे मागीर तियात्रांत वयस जाताय आनी हे तियात्राक युनेस्को दर्जो दिवपाक आय थिंक इज अ व्हेरी गुड मूव हे दर्ज्यांतल्यान ही भाशाय आनी गोड जातली वो स्क्रिप्टूय गोड जातलो आनी म्हाका दिसता हे गोंयकारांक एक व्हडपण आनी आमगे कलिगान हे आल्टे आमी एक सपोर्ट करताय आनी तियात्राक हो दर्जो युनेस्को व्हरपाक आमी एका तेंको दिताय. स्पीकर सर, हांव आज बाब रेजिनाल्ड लॉरेन्सान हाडिल्ले हे रेजोल्युशनाक सपोर्ट करून उबो रावला. तियात्र म्हणटा ते 130 वर्सांचो ताका इतिहास आहा. जे ताणें सांगला ते विशयान लुकाजीन रिबेरान स्टार्ट केल्लें 1892 ताका आज मेरेन तशें नॅशनल आनी इंटरनॅशनल रिकॉग्निशन अशें ना, फॉर्मल रिकॉग्निशन. आनी हे युनेस्को इंटेंजिबल कल्चरल हेरिटेज लिस्टान येवप म्हणल्यार तें फॉर्मल रिकॉग्निशन जातलें. Theatre deserves this because it is an ambassador of Goan identity. Speaker sir, आयचे आमचे समाजाचे होप्स एंड कन्सर्न्स इनजस्टिसाच्या अगेन्स्ट गोंयची अस्मिताय हे सगळें राखपाक तियात्र आसा आनी तियात्रिस्ट म्हणटा ते कल्चरल टॉर्च बेरर अशें वागतात.
म्हणटकर सरकारान कितें युनेस्को नॉमिनेशन डोजियर करपाक हातान घेतला ताजे खातीर निलेश काब्रालान आपूण OSD जावपाक मायनिंगाक तयार आहा म्हूण सांगलें त्या भशेन रेजिनाल्डाकूय व्हडलें चड काम ना अशें दिसता म्हाका रेजिनाल्डाकूय OSD म्हणून करचो आमकांय कोणाक बेकार आहा ताका करचें कोणानय करून घेवचें. Speaker sir, I rise to support the private members' resolution moved by my colleague Bob Alex. Speaker sir, सगळ्यांनी उलयले ते भाशेन तियात्र म्हाका दिसता it promotes social values, social awareness आनी व्हडली म्हळ्यार एक पाटी सरकाराकूय एक्सपोज करपाक जेन्ना जायत पाटी जेन्ना डोनेशन तियात्र करता तांचेर इल्लो कातर पळय जायत रागू येयलो आहा रवींद्र वाना मडगांव हांव जाणा. स्पीकर सर तियात्र म्हाका दिसता इज व्हेरी इम्पॉर्टंट आमगेले कल्चर एमले आनीक म्हाका दिसता दिस इज वन प्लेस वेर एंटरटेनमेंट डू न्हू इट बिल्ड्स अ डिफरंट ऑल टुगेदर डिफरंट कल्चर. सो म्हाका दिसता वॉट रेजोल्युशन आमगेल्या रेजिनाल्ड आहा इट्स टेन टू सपोर्ट तियात्र इन युनेस्को रिप्रेझेंटेटिव्ह लिस्टान घालपाक. सो विथ दिस आय फील दॅट वी शुड ऑल सपोर्ट दिस बिल. येस क्रूज सिल्वा. Because of आज रेजोल्युशन हाडलां सर अलेक्सो लॉरेन्स हें बरें रेजोल्युशन आनी हेंचें रेजोल्युशन हांवें हाडटा 1 ऑगस्ट आमी घायल्लें पूण आमचो तो बॅलट लागूना पूण हांव हॅप्पी आज तें अलेक्सा लॉरेन्साचें हें रेजोल्युशन येयलें म्हूण आनी आज डिस्कशनान आज जें डिसिजनूय जातलें आनी सीएमान ऑलरेडी फायल मूव केल्ली आहा. स्पीकर सर कोंकणी म्हणजे आमगे गोंयची आयडेंटिटी आनी ही आयडेंटिटी कोंकणी सांबाळपाक तियात्रिसांचो व्हड हात आहा तियात्र आनी तियात्रीस. सो हे आमच्या युनेस्को नॉमिनेटेड करचें आनी फायल जाता तितली बेगीन मूव करची म्हणून म्हाका. येस श्री विरेश कोरकर. I stand in support of this resolution moved by honorable MLA Reginald. Speaker sir, तियात्र हो एक गोंयचो कल्चर आनी तुमी पळयता आसतले गोंयभरान तियात्र आमी जावं गांवांनी तियात्र मनयता तशेंच गोंयच्या भायर जावं परदेसान जावं UK आसूं US आसूं जावं अरेबीक कंट्रीज आसूं हांगाय तियात्र हो जो आसा तो परफॉर्म करता. स्पीकर सर हो एक टेलर मेड म्हटल्यार कोंकणी लवर म्हटल्यार जे कोंकणी मोगी आसा हे कोंकणी मोगींचो तियात्र म्हटल्यार आर्ट परफॉर्म करपाचो एक हें आसा. आनी स्पीकर सर आमी पळयता की जो एंटायर डायस्पोरा आसा गोंयचो कोंकणी मोगीचो डायस्पोरा ऑल ओवर द वर्ल्ड हांकां कनेक्ट करपाचो हो जरियो आसा. स्पीकर सर तशेंच आमी पळयता की हो मास म्हटल्यार आमचे जे लोक आसा कम्युनिटी आसा ती कम्युनिटी बिल्ड करपाक तांकां एडुकेट करपाक लागून हो खूब म्हत्वाचो जो प्लॅटफॉर्म ह्या तियात्राचे थ्रू येता. आनी तशेंच जे स्क्रिप्ट ज्यो आसता तो युनीक स्क्रिप्ट आमी पळयता की प्रत्येक वेळा एक डिफरंट टायप्स ऑफ स्क्रिप्ट आनी फास्ट स्क्रिप्ट ह्यो ह्या तियात्राचे हितून मेळटा. सो आमचो सगळ्यांचोच एकूच हें आसा की हो जो मॉडर्न इंडिपेंडंट आर्ट फॉर्म आसा हो फॉर्म आमी फुडें व्हरपाक लागून सगळ्यांनी युनेस्कोचो दर्जो जो आसा ह्या आमच्या तियात्राक दिवन मेळोवन घेवचो आनी हेका एक बरे पैकी जो मुखेलमंत्र्यांनी सांगलेले आसा हेजो प्रोसेस जो आसा तो स्टार्ट केल्लो आसा म्हणून सो हेका दर्जो दिवपाक फुडें सपोर्ट करता. श्री दिगंबर कामत. सर येस हावसाच्या मुखार जे रेजोल्युशन आमचे कलीग अलेक्स लॉरेन्सो हाणें मांडलां ताका सपोर्ट दिवपाक हांव उबो आसा. तियात्र जशें आतां सगळ्यांनी सांगलें इट इज वन ऑफ द ओल्डेस्ट ट्रेडिशनल थिएटर आर्ट ऑफ द स्टेट इन कोंकणी. हांव जेन्ना मुख्यमंत्री आशिल्लो तेन्ना म्हाका एक संदी मेळ्ळी तेन्ना खुबशे तियात्रिस्ट म्हाका येवन मेळ्ळे आनी म्हणपाक लागले तियात्र प्रोटेक्ट करपाक जाय तियात्राचें हें कमी जायत वता आनी त्या वेळाचेर तियात्र एकाडेमी फॉर्मार केली आनी तांकां फॉर्मार करूनच दवरली ना तांकां ऑफीस प्रिमायसीस दिले तांकां स्टाफ दिलो आनी तियात्राक तो मुवमेंट बरो जावचो ह्या उद्देशान केलें. आज तियात्र आनीकय मुखार पावता आनी आतां मुख्यमंत्र्यान सांगलां की ऑलरेडी ही इज मुवींग फॉर इन्क्लुडींग इट इन द युनेस्को दीस रिप्रेझेंटेटिव्ह लिस्ट तें जालें जाल्यार आनीकय ताका बरें मेळटलें. तें मुख्यमंत्र्यान पुढाकार घेवन तें करचें अशें हांव तांकां विनंती करतां. श्री कार्लोस फेरेरा. Honourable Speaker, I rise to support the motion of Alex Lawrence. Theatre आमी जाणात is a culture, reflection of cultural ethos and कोंकणी तेजे पासून उरली आनी आमी पळयलें जाल्यार तियात्र आमचे एक्चुअली इट इज अ ड्रामा थिएटर म्हणटात आमी and in theatre you see good, you see happy, you see historical facts, you see satire and it सगळे reflects in theatre. हांवें पळयलें तें लिस्ट युनेस्कोचे 14 आमचे इंडियाचे आसात लिस्टार आसात आनी एक हांव सांगता केरळाच्या कुडियातम संस्कृत थिएटर म्हण आसा आनी गरबा गुजरात म्हणल्यार आमचे
तियात्र थिंगाय लिस्टार घालपाक प्रॉब्लम नासतलो. फकत एक रिक्वेस्ट करता regional that list, that word is a representative list of the intangible cultural heritage of humanity. Not the intangible word is missing in your resolution. Yes. It should read as representative list of the intangible cultural heritage of humanity. Actually, government of Goa ची जी पॉलिसी आम्ही हेरिटेज पॉलिसी केला पाहिजे तर इंटेजिबल हेरिटेज कल्चर म्हणून ऑलरेडी आमच्या आर्किओलॉजी मिनिस्टर ऑलरेडी घेतला इन्क्लुडेड ऑलरेडी केला. Honorable Alex Sigara and a private member bill ताका सपोर्ट करपाक उठला. Alex Lawrence ताका सपोर्ट करपाक उबा आहा. तियात्रीस जे आहा हे आमचे गोंयानूच न्हू मात आख्ख्या वर्ल्डाक आमची गोंयची आयडेंटिटी हे सांबाळटा. आमचे गोंयकार हूंय आहा तितले कोडे आमचे गोंयकार म्हणून आमकां गोमन येता आनी चड गरज आहा हिका सांबाळपाक. आमचे सांताक्रुजान आमची विलेज आहा कालाफ्रा म्हणून बरें म्हळ्यार कालापूर आमच्या सांताक्रुजाचें नांव कालाफ्रा विलेजीचें आनी कालापूर कित्याक म्हणल्यार ते कला आसलेले लोक आनी आमचे असले कला आसलेले भरपूर लोक आमचे हितून जावन गेले थोडे गेले आनी खुबशे आमचे कला आसलेले बरे बरे तियात्रीस आमच्या कॉन्स्टिट्युन्सीन आहा. आनी तशेंच आमचे ऑनरेबल लेट आमची विक्टोरिया फेर्नांडीस हिंगासर ह्या ऑनरेबल हावजान आमच्या ऑगस्ट हावजान हिंगा भरपूर तेंचे डिमांड घातलेले आहा आनी तांकां जाता तितले फेसिलिटी दिलेली आहा. तसो आमचो नंदकुमार कामती सदांच आमच्यार आसतलो हे करपाक. ताका लागून हांव मागता की तियात्रिस्तांक आमच्या गोंयच्या युनेस्को हेरिटेज इन्स्क्रिप्शन ताका तांकां दिवपाची चड गरज आहा. थँक्यू. श्री निलेश काब्राल. The resolution moved by my colleague, Bob Alex Reginald Lorenzo. बरं आसा तियात्र अकॅडमीचो आंतोनी बार्बोज म्हण आहा आनी तूं लॉरेन्सो म्हणजे दोगूय थिंगाचे कुर्तोरीचेच. सो बरी गोष्ट जातली स्पीकर सर. सीएमान ऑलरेडी मुवमेंट केल्लो आसा आनी एंटनी बार्बोजाक हातीन दिले जाल्यार रेजिनल बाबान मांडलेले प्रस्ताव हो फुडें एंटनी बार्बोज व्हरतलो आनी सीएमाचें आदरण करतलो हे आश्वासन सीएमान दिल्लें आसा. व्हेरी गुड मूव हे आदेश बाबान रेजिनल बाबान केला ते भाशेन. आनी हांव इतलें सांगता की ज्यो फाटल्यान हे जे आसा हे बरोवपाक कला मोगी म्हणून एक बरो लेख गेलो खूब वर्सां पयलीं आनी तो लेख घेवन फुडें जो डॉक्टर काळे आसा तेणें बूक बरयल्लो तेजे हे घेवन ते फुडें व्हरचें अशें विनंती करता. थँक्यू. श्री आंतोनियो वाज. प्रायवेट मेंबर रेजोल्युशन जे आमचे कलिकान एलेक्स लॉरेन्स हांणे हाडलेलें आसा. हांव खरेंच ताका कालच्यान देव बरें करूं म्हणटा कित्याक हांवें ते लास्ट फ्रायडे 25 जुलय हांवें हाडलेलें म्हणून तें म्हजें रेजोल्युशन येवंक ना पूण आयज ताचें आयलां ताका लागून हांवें सपोर्ट करपाक हांव उबो रावलो आसा. हांव सीएमाक कालच्यान देव बरें करूं म्हणटा कित्याक ताणें जे तियात्राक पासून ताणें चिंतलें आनी म्हाका दिसता हें हो युनेस्को जो दर्जो दिवचो आनी ताचें तें मन आसा. हांव कालच्यान ताका देव बरें करूं. श्री उल्हास तुयेकर. सर तियात्र गोंयभर लोक पळयता आनी आमचे चडशे सालसडीन डेली तियात्र आमकां पळोवपाक मेळटाले आनी आजुनूय हे तियात्र हे कलाकारांनी हे खेळ आपलो सांबाळून दवरला आनी आमचे तियात्रीस अकादेमी एक कार्निवलाक सुद्दां गांवांनी खेळ दाखयता आनी ही संस्कृती कला हे दाखयत आसा ती दर्जो ताका युनेस्कोत मेळचो अशें मागता. थँक्यू स्पीकर. येस माजी मुख्यमंत्री तूं उलयता. आमगे बटन चोयना तूं. तुझे बटन वयर आसता. तुझे बटन बरें आसा ते वयर पळयता. येस उलय उलय. तुजो डायरेक्ट तुझे डायरेक्ट आसा तुजो म्हजो आनी सीएम डायरेक्ट म्हळ्यार कितें डायरेक्ट दिना न्हू उलोवपाक. तो म्हजो आनी सीएमाचो डायरेक्ट आसा. कितें स्पीकर सर हें प्रायवेट मेंबर्स रेजोल्युशन सपोर्ट करपाक जे बाब एलेक्स रेजिनाल्डान मांडला तियात्र हें इज जस्ट नॉट अ फॉर्म ऑफ एन एंटरटेनमेंट. आज इट इज अ लिव्हिंग एक ब्रिथींग एक्सप्रेशन आनी गोंयची आयडेंटिटी आनी जायते लोकांले जो एक वॉयस आहा इट हॅज कॅरीड दीस वॉयस ऑफ द पीपल. स्पीकर सर हितून रिफ्लेक्शनूय जाता अबाउट एन्झायटीज एस्पिरेशन आनी ट्रूथ आमची गोंयची सोसायटीची आनी खास करून ह्या हावजा मुखार हांव हाडपाक सोदता की तियात्र आनी रोमी आर इनसेपरेबल. You cannot separate them. Speaker sir, like song and melody, kathar and melody भाषा separate करू जायना. Soul आणि language separate करू जायना. Stage आणि script
हे सेपरेट करून जाता जायना. स्पीकर सर, तियात्राची स्टेज आनीक कितली वर्सां जाली. इट ब्रीथ्स थ्रू रोमी कोंकणी. To advocate for theatre without standing up for Romi today is like supporting the body without its soul. I hope who can understand have understood. आणि कोणाक लागता ते तेमी लावून घेचे. Speaker sir, this is like a paradox. What I say is a paradox. कित्याक those who do not desire to stand before this Goa government to recognize and respect the Konkani language's diversity and richness, but want to stand before UNESCO. This is the paradox. Speaker sir, to recognize the richness that Romi Konkani Tiyat is a form of an Indian cultural expression. Dev bore koru soglyak. Pun, Speaker sir, seriously uletna, UNESCO heritage inscription pade of Theatre of Goa. We can't forget the European roots that it has. It has European roots. Just as the Greek theatre has tremendously influenced Indian stage, Goindswar Theatre too has certain elements. And we can differentiate that. Honorable Speaker, 17th April, जे बाब रिजनलान सांगितलं पाहिजे 1892, लुकासिनो रिबेरो हेणे चिंतूंक नाशिल्लें आसतलें अबाउट दिस फ्युचर फॉर्म. पूण जेन्ना पयलोच एक हिस्टॉरिक तियात्र इटालियन भुरगो जावं तेजे नंतर अलादीन जावं अलीबाबा जावं कार्लोस माग्नो आनी तेजे नंतर ट्रान्सफॉर्मेशन जालें एट द हँड्स ऑफ मार्गांवस जुआंव आगुस्तिनो फेर्नांडीस आनी तेका आमी ही मे बी कॉल्ड द लिबरेटर ऑफ द तियात्र फ्रॉम फॉरेन इन्फ्लुएंस एंड गिविंग एन इंडिपेंडेंट आयडेंटिटी. आज युनेस्को इंस्क्रिप्शन म्हाका दिसता 100 वस्तू I plan to list before the Honorable Chief Minister. Number 1, कि Theatre of Goa ये पढ़े हा is an exclusively Goan form. There is nothing to match for it in Asia. With its with it in the 21st century. Asia देशो theatre पढ़ते ना. दूसरे Theatre of Goa हेचे एक combination जरी तो चले folk elements, ideas, imagery and symbol. And modern stage form in the form of stagecraft, script and music. Tisra Speaker sir, Theatre of Goa has always retained its mass appeal even in today's digital age. Chauthe Speaker sir, Akke Asian Theatre of Goa remains a theatre which is of the masses, for the masses and yes, by the masses. उले भाई important points आहे ना तो उलोपा दी ना तिया ती नाम क्वेश्चन माशे लोक सगळ्यांनी एक एक मिनिट घेतला एक तुका 5 मिनिट तुका आणि चीफ मिनिस्टर आपको 1 मिनिट 5 मिनिट हां सगळ्यांनी 5 मिनिट. स्पीकर सर Theatre of गोंयच पड आहा हे इंटू एक एसेंशियलिटी आहा ऑफ लिबरल सेक्युलर आणि डेमोक्रेटिक फॉर्म ऑफ थिएटर. सगळे जरी चोयल्यार एक बाइंडिंग आमकां युनाइट करता आमकां सिमेंट करता फॉर द मासीस ऑफ गोवा बेस्ड ऑन द सिंपल मेसेज आणि अपील. Theatre Academy of Goa also needs to launch a systematic global movement with aim to ultimate aim to see the granting of the heritage status to Goa. आणि म्हाका दिसता हे रेजोल्यूशन फक्त सिंबॉलिक जावपाक आणि टोकनिझम जावपाक शिरीपण. This should be the start of a sincere and a new thinking with the theatre. And Nimane, let Konkani in Romi and Devanagari bloom in education as well as culture and performing arts. Yes. Thank you so much. Mukhyamantri. Speaker sir. Yes. Director of Art and Culture and Theatre Academy हांच्या वतीन आमी ऑलरेडी प्रपोजल रेडी केला युनेस्को खातीर. इट इज एन इंटेंजिबल कल्चरल हेरिटेज. माझ्या समेस्त बाकीच्या सगळ्या वांगड्यांनी इन्क्लुडिंग द LOP हांच्यांनी तेजेर हायलायट केले. बाब रेजिनाल्ड हांणी हो प्रस्ताव मांडलो आणि पण त्याच्याच पयलीं हो आमी सगळो प्रोसेस सुरवात केला. तांच्यांनी सगळे सांगलेले सगळे फॅक्टर हांव म्हज्या आर्ट एंड कल्चर डिपार्टमेंटाक कन्सिडर करपाक लायता आणि कन्सिडर केल्या उपरांत हांव कंटिन्युअसली फॉलोअपूय करता
रेजिनाल्डानूय बी म्हणजे आर्ट एंड कल्चर अकाडमी आणि तियात्र अकाडमी ह्या दोनाय कडेन तुवेंनी फॉलोअप करचो. तांकां जे इनपुट्स जाय ते इनपुट्स कलेक्ट करपा खातीर, कारण आयचें भाशण खूब बरें आशिल्लें, इन्क्लुडींग तुजें आनी एलओपीचें सुद्दां. इट इज व्हेरी गुड. इट इज सपोर्टिव्ह फॉर द थिएटर. पण वॉट एवर द डॉक्युमेंट रिक्वायर्ड यू कॅन सबमीट दॅट डॉक्युमेंट फॉर दॅट पर्पज. आमी मेळून म्हाका दिसता तियात्रा खातीर हांगासर सबका साथ सबका विकास आहा म्हणल्या उपरांत तियात्रा खातीर युनेस्कोत घालपाक आमचें सरकार जें आसा पळय न्ही सिन्सियरली प्रयत्न करतले हांव इतकें सांगता. आनी बाब रेजिनाल्डाक रिक्वेस्ट करता की ताणें ह्या रेजोल्युशन फाटीं घेवचें ऑन द माय गिवन एश्युरन्स ऑफ येस फाटीं घेता तुमी. In view of the paradox of those who have not supported the Roman script and supported the UNESCO, and the proposals of the proponent, proponent of the paradox, when the government was in full power, they could not do it. I would request the government, the present government, to take upon the responsibility and give it in stipulated time, so that it goes on record that when the full power was there, it was not done, and then when people like us supported us, and we could do it. सांगेल मरे किती ऑफिस बी तुई स्टार्ट करू ना. अरे ते युनेस्को करूना सोड. स्पीकर सर म्हणटा पयलीं ते अशें. येस तुम्ही फाटीं घेतात सर आम्ही घेतात ना अख्खो गव्हर्नमेंट फुल पॉवर असताना जाऊ ना ते आता तू बस आता कित्याक उलोवपाक कांय न्ही हांव एक सक्सेसीव 4 गव्हर्नमेंट आहा आनी हांवें चयलें जाय सांग उलोवपाक जायचं हांवें भायर सांग पूण हिंग उलोवपाक करपाक कोणाय I'm on record. I'm on record. कित्याक रोमन लिपी लागून हांव आख्खे 4 टर्म झगडला. एक पार्टी 4 पार्टी झगडला. 4 टर्म झगडला. आनी मात सांगपाक आवडना. स्पीकर सर हांवें कितें रेकॉर्डाचेर घालपाचें रेकॉर्डाचेर हाडना. ताचे प्रकार सांगता काय तियात्रीस तो हॉल पळय आसा कला रवींद्र भवना तो सुद्दां आर्टिस्ट मिनिस्टर आसतना Alex Lawrence, प्रश्न असो आसा थाराव फाटीं घेवपाक अनुमती दिवची काय कितें. जेका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें, हय. जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें, हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें. थाराव फाटीं घेतलो. येस नेक्स्ट युरी बाब. युरी आले मग अपोजिशन लीडर. येस स्पीकर साहेब हे माय जाला मग काट केला हातोरबाजी केल्या कितें पळयलां तें पयलीं बात स्पीकर साहेब दिस हाऊस युनॅनिमसली रिझॉल्व्स दॅट मुखेलमंत्री बाब तू माझी हमारे काट केले ते दाखवतो कितें मिक्स केला. Yes, resolve that the exemplary work done by some NGOs and social activists working for the empowerment of persons with disabilities, animal welfare, child development, orphans, homeless, street children, old age home, and also in preserving natural assets and environment be acknowledged by a suitable mechanism with which the government may put in place through the Department of Social Welfare. Speaker sir, I had also added the establishment of NGO facilitation and resource centers in 2 districts, identifying unused government buildings, accommodation, community spaces to be provided to registered NGOs involving a transparent criteria. This was what I had added. Yes, Mari Mantri. He has to actually technically, after we speak, you have to give your answer. That is what Sudhin Bab will tell. Sudhin Bab. तुम्ही उलयानी. हय. तू उलयानी. Start. Yes. तो उलोवची पयली. Complete उलोवची. That is how private members resolution has to be. Yes. No, how? No. I just point out certain things which I cannot answer. I have to speak. Yes. Yes. Then you. Speaker sir, yes, for private members resolution घातला ते खूप गरजेचे. आज जे गोंयांत जे चल्ला खास करून the way NGOs, activists are working in the state of Goa we need as legislators need to
highlight this and give them the right due. Speaker sir, jenna munta kide House unanimously resolves that the exemplary work done by some NGOs and social activists working for empowerment of persons with disabilities, child development, animal welfare, orphans, homeless, street children, old age homes, and preserving Goa's natural assets and environment. Ada enka they have to be acknowledged by suitable mechanism which the government may put in place through the Department of Social Welfare. Because ada jenna haंव मागता म्हाका दिसता a resolution needs to recognize, needs to appreciate, acknowledge the exemplary work of NGOs and social activists. Because activists and NGOs have been instruments of change. They have made Goa a better place to live. In their wins and in their successes, Goa and Goans have won. खास करून थोडेशे NGO आणि ऑर्गनायझेशन जावं डिसेबिलिटी राइट्स असोसिएशन ऑफ गोवा, चेतना चॅरिटेबल ट्रस्ट, स्पेशल स्कूल कुर्चोरेम, केशव सेवा साधना बिचोले, लोक विश्वास प्रतिष्ठान पोंडा, मातृछाया पोंडा working with orphans, Al Shaddai Charitable Trust Bodgoa, Sneha Mandir running old age home at Ponda, Sanjeevani providing relief during old age in Ponda, Street Providence je काम करता against hunger and homelessness, Setu Child Development Center, तशेंच संगत गोवा, Wouldn't educating slum children, Mother Teresa charitable जे काम कोताय. Because म्हाका दिसता ह्या हाऊसान तांकां एप्रिशिएट करपाक जाय. ह्या NGOन ज्या पद्धतीन खास करून सोशल एक्टिविस्ट स्पेसिफिकली आज आमचे पर्यावरण राखपाक, आमची संस्कृती राखपाक, आमची परंपरा राखपाक जे पाऊल हे माते खास करून विथ सेविंग आणि एक सस्टेनेबिलिटी कंट्रीब्युशन टुवर्ड्स दी नॅचरल एसेट्स, एनवायरमेंट आणि गोंयची युनिक आयडेंटिटी. हितून जेन्ना उलयतना स्पीकर सर म्हाका तरी खूब खुशालकाय भोगता. एक NGO जो म्हज्या तकलेन येता गोवा फाउंडेशन आणि इट्स मेंटर क्राउड आल्वायज. The struggle is consistent and continuous to protect the land and the environment of Goa. And their advocacy resulted in the establishment of Goa Mineral Ore Permanent Fund, as a disposal data of the state government, which is at the disposal. Speaker sir, contribution is also as ensured, ensure the exploitation of natural assets such as iron ore follow the principle of intergeneration equity. आज हांव एक स्पेशल मेंशन करपाक सोदता ऑनरेबल स्पीकर सर, पद्मश्री नॉर्मा अल्वारिस, एक लॉयर, सोशल वर्कर, एनवायरमेंटल एक्टिविस्ट आणि has been involved in over 100 your boss, माझे boss, over 100 PILs. Yesterday she was minister for NGOs. She has been involved in 100 PILs and has served as an amicus curiae. Speaker sir, जे राजेंद्र बाब केरकर याचं काबराल की नाव गेला तांबडो जातात टोमाटा भाषी, टोमॅटो भाचेराव. Speaker sir, Rajendra Bab Kirkar, a prolific and a studied writer on environmental issues, on Amchi Madai, on the Western Ghats, on social issues. Parag Ravekar, a book called एक writer and एक writer.
आणि ही इज वन हू मेंटेन्स एक बरो कूल असता मुखेलमंत्री सारको आज कूल आहा बरे केस बीस काळे कोण आहा तीन दिसना तो म्हाका खबर ना मनीला वयता दिसता अवॉर्ड घेवपाक इन्फ्लुएन्शियल मनीस तो मातसो हे रेझोल्युशन असं ते म्हाका मार्क केल्ले आसा आणि ही स्पीकिंग समथिंग डिफरंट आय डोंट अंडरस्टँड सेकंड लेट मी फिनिश खंयचे खंयचे मिक्स करता इतले हेरे व्हडले सेशन जाले इतले दीस ताका मेळ्ळे आणि त्या डिपार्टमेंटाचे सगळे उडोवन आयज पावसाळ्याचो कात पळय केलो न्ही हांगा हांवें जाल्यार गोवा फाउंडेशन एनिमल हजबंड्री टीसीपी एनवायरमेंट मायनिंग सगळे म्हाका आन्सर कित्याक करपाक लायता तुम्ही ह्या रेझोल्युशन एक तर त्यांनी स्पेसिफिकली एक तर त्यांनी सोशल वेलफेअर रिलेटेड एनजीओ म्हणून जाय असले ना जाल्यार एनवायरमेंट रिलेटेड एनजीओ म्हणून एनवायरमेंट ना जाल्यार त्यांनी होम डिपार्टमेंटाक तरी मार्क केले असले की बाबा दीज एनजीओ आम्ही चौथीक जेन्ना सांगणी करता पळय न्ही शेवटा अशें आयज विसर्जनाच्या वेळार तूं सांगणी करपाक लागला ते सगळे लिडरां आपली तुमची नांवां घेतली आनी तुमी आपल्या कडेन पत्रक दिल्ली आतां वता वता तुमचे सगळ्याक बरे मोदाचे पट म्हणटा आमी ताका तुझ्या स्पेसिफिक त्या मुद्द्यात बसून घ्या सेनापती काय ना आज 7 गिलोटीन म्हटलं सचे 7 काय ना बुलेटिन काढो ना बुलेटिन करना विचार काय ना दाखय म्हाका तू पेजेर पळय बिझनेसाचेर पळय ना बिझनेसाचेर पळय विकासान दाखय ताका बरे बोस बरे तू पयली पळय किती हा इतलो सारखे जात रे सारको म्हणून म्हटलें तुका आता ते गिलोटीन कंप्लीट करा तुझे स्पीकर हेंक होरजोत एक कोडे आनी होरजोयताय स्पीकर सर खर्जोपाचे बरे आसा सगळे गिलोटीन त्या हेजेर ऑफिशियल हेजेर आसा पळय 7 म्हणून मागीर म्हणटलो आपल्याला सांगूंक ना स्पीकर सर मागीर उलोवंक दिवंक ना म्हणटलो तुमकांच म्हणटलो म्हणून हांवें दाखयला 5 मिनिट तेणे हायला अरे हांवें पावना पावला तो पळय राजेंद्र बाब केरकर ही इज ऑन मेनी ऑफिशियल बोर्ड्स आणि कमिटीज कॉन्ट्रिब्युटिंग इमेन्सली टू दी एनवायरमेंटल कॉज आणि his opinion is that people worship tigers because they are at the apex of the food chain. Ramesh Bab Gaus, a person who espouses to struggle against the superstitions and unscientific tradition. I dista ki खास करून because I would be failing. Now these are people who are protecting Goa. पहिली किती जाय ते सांग किती जाय ते सांग मान्य विरोधी पक्ष नेते तुका सोशल वेलफेअर अधिकारी सांगते बरे किती नाव कित्याक हाडटा नॉट कनेक्टेड टू दिस they are connected शेवटा खाता connected to social welfare social welfare स्पीकर हांव सांगते न्हू अरे टॅक्स माझे सभापती महाशय उदट 25 कोटी रुपया मारली तांकां दवरला आणि हे नाकाशिल्ले रेझोल्युशन जे सगळे अरे बाबा काबार तरी करा मरे 10 मिनिटं दिली 10 मिनिटांनी सोपवलं होते हाऊ लॉंग ही विल कीप ऑन स्पीकिंग स्पेसिफिक सोशल वेलफेअर संदर्भात आता it would be failing if I don't make a mention of Bab Swapnesh Shillekar. I consider his entry into public politics has brought vision. Other speaker sir, आमचो एकलो हा दोतोर बाब कुराडे तू ओळखत तेका तेजे contribution to the society is immense. आज speaker sir, he is completely engrossed in his profession with a spirit of social service, rarely seen in the medical field. Dotor जो आमचो प्रकाश कुराडे, born in Kunkolim, serving the people since 86. Anda, why I line gaili the Katola? This is the line that I had put, which you are not understanding. This is cut. Kator baji kelya. Speaker sir, I wish je recognition of the role and contributions made by these NGOs in the house, and you need to recommend
the establishment of an NGO facilitation and resource center in 2 districts. This comes under you. Identify unused government buildings, accommodation, community spaces to be provided to registered NGOs. आणि हितून एक ट्रान्सपेरन्सी क्रायटेरिया आसपाक जाय. हे तुवें जे हांवें घातलेले ते तुमी कट केला. स्पीकर सर, you need to see a rolling out monetary or non-monetary incentives, recognizing these NGOs' contribution to the state and the economy through a public cause, advocacy, and democratic participation. This is why you didn't understand it, because they cut it. This comes under your thing. So I am not taking all the names of all the NGOs because a lot of them are serving the state and they have to be recognized. Yeah, this is the thing. Chatur team kela. मान्य मंत्री उलय speak for Speaker sir, I stand to support a private member's resolution moved by my colleague LOP Bab Yuri. Speaker sir, सारांश म्हणटा कितें बा विजयागे उतर दे. सारांश लास्ट हे आख्खो सारांश हे आज सेशन कापा जाता. सारांश असो की हे NGO आहा तांकां तुमी प्रामाणीकपणान तेंगेलो दर्जो हक दिवपाचो. Because they are working for the welfare of Goans and Goenkars. Yes, Minister Sampade, our Chief Minister. That is what he is trying to say. Thank you. Shri Vinesh Burkar. Speaker sir, I stand in the support of the resolution moved by Honorable Opposition Leader Yuri Alemo. Speaker sir, main युरी बाबान सांगले की NGOs जे आसा जे NGOs काम बरें करता आनी ज्यांच्यानी सोसायटी बिल्ड करपाक लागून सोसायटी बरी करपाक लागून काम केल्लें आसा इन डिफरंट फील्ड सगळे फिल्डाचे. आतां हितून हे कसले रेजोल्युशन कितें रेजोल्युशन आतां रेजोल्युशन ना जाल्यार ते डिफरंट तुमी हे करूं शकना. पण रेजोल्युशन कितें आसा की कसले NGOs जे आसा ज्यांच्यानी बरें काम केलां सोसायटीक लागून गोंया खातीर आनी गोंयची जी उदरगत करपा खातीर. सो हे लक्षात घेवचें. हांव हांगा उबो रावला हे रेजोल्युशन जे सपोर्ट करता आनी पूर्णपणान सपोर्ट करता. स्पीकर Sri Vanji Vegas. Sir, I stand by in support of the resolution raised by our colleague Bab Yuri Alemo. Because जे बाब युरीन प्रपोज केला ते सारकें. हितून तें नांव प्रपोज केलें एडवोकेट बाय नॉर्मा बाब क्रांत आल्वारीस आमगे बाब राजेंद्र केरकर डॉक्टर कुराडे बाब स्वप्नेश. तुका जाय जाल्यार तूं एक बूक दाखयला तेजें नांव घाल आनी 10 नांव घाल तूं. बट द होल आयडिया इज तुका कोण बरो दिसता आमकां कोण दिसता कम्युनिटी पासत काम करता तू काणकोण सावन कोणागे घालपा जाय तिंगाचोय घाल. प्रत्येक कॉन्स्टिट्युएन्सी जे कोण काम करता बऱ्या पासत काम करता इंच नाव एड कराय. स्ट्रीट प्रोविडन्स चलयता बाब डॉनल्ड. सो हेंक सगळ्यांकू म्हाका दिसता एक हें करून हाडपा जाय आनी सोशल वेलफेरा अंडर तांकां एक्नॉलेज करपाची गरज आसा. येस सिल्वा. स्पीकर सर, आमचे युरी रेजोल्युशन हाडला तेका हांव सपोर्ट करपाक. येस मान्य मंत्री हे तें तूं ती मरे तूं कित्याक दिना आन्सर. स्पीकर सर, आनी तो उलयता ना रे जालें सांग मुद्द्याक उलोवनी कितें उलटा. आदरणीय आमचे LOP आणि एक महत्वाच्या मुद्द्याचेर आमचें लक्ष केंद्रीत केल्लें आसा. रेजोल्युशन समजोवपाक मातशें सुरवातेक खूब कठीण गेलें कारण तातूंत भितर गोवा फावंडेशन आयलें, एनिमल हजबंड्री आयलें, आमचे TCP आयले, इन्वायरमेंट आयले, मायनींग आयले आनी खुबशे आमचे एक्टिविस्ट आसात तांची नांवां आयलीं. हांव घुस्पल्लो की कोणाक कशें म्हजे वटच्यान कितें दिवप. कारण जो प्रश्न आसा की तुजो म्हाका आतां समजलो शेवट कट केले ते मी हांवें बरयलो ते कट केले. पूण ते तातूंत भितर नाका आशिल्ले खूब आसा. कट केले ते बरें आहा पूण तातूंत भितर नॅचरल एसेट्स जावं बाकीचे सगळे एनिमल वेलफेअर हे सगळे म्हाका खंयच्यान लागतले म्हाका कळना. पूण तरी आसतना म्हाका कितें समजलें ताचेर आन्सर तूं उलय तेका लागना बसून घेत तुका लागना जाल्यार तेका उलोवन दी. सभापती महाशय, जे पळय गोंयान भितर बऱ्यो सर्विसीस दितात ते NGOs आसतले, ते इंडिविज्युअल्स आसतले, ज्या लोकांचे अचिव्हमेंट्स जाल्ले आसात, जे लोकांक आदर्श आसात गोंयान भितर, हांचे सगळे सन्मान करपाचे म्हाका दिसता पयले फावटी आमचे आदरणीय मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंतान घेतिल्ले आसा. गोवा स्टेटहूड दिसाक एव्हरी इयर करतात. एव्हरी इयर ज्या हातूंतल्यान तांणी एप्लाय करना आसतना पसून एप्लाय करपाचे आनीक जायते डिपार्टमेंटांनी सोशल वर्कर NGOs हांचे आमी सन्मान करतात, आमचे खातेंय करता. पूण ताचे विशयी तांणी जनरलायज करून सांगिल्लें आसा अशा खुबशा लोकांचे. म्हाका दिसता की गोवा स्टेटहूड डे जो आमचो रवींद्र भवन मडगांव हांगा जाल्लो त्या दिसाक किमान
30-40 असे NGOs आणि इंडिव्हिज्युअल्स हू हॅड कॉन्ट्रिब्युटेड इन द डेव्हलपमेंट अँड प्रॉस्पेरिटी ऑफ गोवा वेर एक्नॉलेज्ड अँड तांकां सन्मानीत केल्लो. म्हाका दिसता आनी एक फावटी हांव अशेंच 11th year of government of India, 11th year of the Modi सरकार, 11th year of मोदी सरकार जेन्ना आमी सेलिब्रेट केला तेन्ना परत एक फावटी 30-40 NGOचे परत एक फावटी मोठो सन्मान केल्लो आसा. आमच्या डिपार्टमेंटाच्यो कांय स्किमी आसात. आता ज्यो आमच्या सोशल वेलफेअरान भितर आमकां लागतात, तुमी आतां स्टेट प्रोविडन्साचोय म्हणून एक उल्लेख केलो, त्याचे बरे काम करता म्हणून आमी ताचो सन्मानय केल्लो आसा. ताका बेस्ट सोशल वर्कर किंवा बाकीचे जे ताका फावो जातात ते ताच्या NGOकय दिल्ले आसात. इंडिव्हिज्युअली दिले ते जालेच, ज्या वेळार तो बरें काम करता ताचे कडेन आमचे बरे हें आसा. तशेंच आमचे स्टेट अवॉर्ड्स जे पर्सन विथ डिसेबिलिटीक आसात ते बेस्ट एम्प्लॉयर, जाचे आपले स्वताचे एक एम्प्लॉयर म्हणून तो आपल्या कामगाराक काम दिता, तांकां आमी करतात बिईंग डिसेबल. बेस्ट NGO इन डिसेबिलिटी कॅटेगरी म्हणजे 50,000चे ताका दितात, 50,000चे बेस्ट NGOकय दितात. बेस्ट PWD एंटरप्रेन्युअर 50,000चो रिवॉर्ड ताकाय दितात, सन्मान करतात. बेस्ट PWD म्हणजे पर्सन विथ डिसेबिलिटी एम्प्लॉईज, ताका 50,000ची. ही 4 अवॉर्डां आमी एका बरोबर दितात. वर्सांतल्यान आमी अशी खुबशीं अवॉर्डां जे पर्सन विथ डिसेबिलिटी आसलेले आनी सोशल वेलफेअर डिपार्टमेंटान भितर तांकां संलग्न आसलेल्या NGOs जे आमचे डेस्टिट्यूट्स जावं बाकीचे सिनियर सिटीजना खातीर काम करतात, अशे कित्येक जाणांचो आनी समाजा भितर बरे वावर करतात तांचे खातीर दितात. आमी ह्या वर्साक परत एक फावटी प्रत्येक तालुक्यांतल्यान एक बेस्ट सोशल वर्कर म्हणून काडटात, ताचोय सन्मान करतात. पूण हे सन्मान आसा तांकां एप्लिकेशन करचें पडटा आनी ताणें एप्लिकेशन केले नंतर आमी हांचो सन्मान करतात. तुवें नांवां घेतल्यात ती खूब बरी नांवां घेतली आसात आनी समाजा भितर तांकां मान प्रतिश्ठा आसून गोंयच्या डेव्हलपमेंटा खातीर तांचें खूब योगदान आसा. निश्चितच कांय प्रमाणात तांणी एप्लाय करपाक जाय, ना जर जायत एप्लाय करनासतना ज्या ज्या कॅटेगरीन भितर ते बसतात ते आमी काम तांकां सन्मानीत करतलेच. आमचे उम्मीद केअर सेंटर, उम्मीद डे केअर सेंटर म्हणून एक स्कीम आसा, त्या स्किमीचे गेल्या त्या वर्साक शाराव लायन्स ट्रस्ट म्हणून आसा, अत्यंत बऱ्या प्रभावीपणान ते काम करतात आनी ताणें फक्त आमच्या जाणट्या खातीर ती स्कीम राबयली ना, त्याच्या व्यतिरिक्त स्वता जावन केले. आमी तांकां सन्मानीत केल्लो आसा. संकल्प से सिद्धी ह्या कार्यक्रमान भितर तांचो सन्मान केल्लो आसा. आमी एक स्कीम काडली आसा होम फॉर पॅलिएटिव्ह केअर, म्हणजेच ज्या हॉस्पिटलांनी जे खुबशे म्हणजे ज्या वेळार हॉस्पिटल तांकां घरा धाडटा की ताचो इम्प्रुवमेंट ना हेल्थान भितर आनी तांकां तुमी बरें वायट जाता ते घरा कडेन व्हरा म्हणून सांगता, तेन्ना आमच्या फॅमिलीचेर एक मोठो आघात जाता की ताका ड्रिप्स कशे लावप, ताका म्हणजे ऑक्सिजन कसो दिवप किंवा बाकीच्यो सगळ्यो गजाली आसतात. त्या खातीरच आमचे एक इन्स्टिट्यूशन्स आसा जे मेडिकल सगळे प्रोफेशनल्स आसात, तांणी एकठांय येवन एक दिलासा पॅलिएटिव्ह केअर सेंटर म्हणून काडले आसा. तांचो पयर आमी सन्मान केलो की बरे तरेन ते कार्य घेतात, ह्या पेशंटाक स्वताक व्हरतात, कुटुंबाचो एकय सदस्य नासतना तांकां बरे केअर घेतात, तांचोय आमी सन्मान केल्लो आसा. आमचे अनेक स्टेट अवॉर्ड फॉर बेस्ट NGO बाकीचे सगळे हे जातात. तुम्ही आता सजेस्ट केल्ले आसा म्हणून दुसरे खंयचे अजून पर्यंत आमी काम केले ना, अशा लोकांकय सन्मान दिवपाचे कार्य आमी निश्चितपणान करूया. तुम्ही जर म्हाका सजेस्ट केले की ह्या कॅटेगरी भितर अजून पर्यंत प्रोत्साहन दिवपा खातीर आनी तांचे कॉन्ट्रिब्युशन अजून पर्यंत उजवाडान आयले ना जर जाय जाल्यार स्कीम करूया आनी तातूंत भितर तांकां सन्मानीत करूया. येस, just one request, as the minister is agreeing, only one request, establishment of this NGO facilitation and resource center in both the districts. You speak to the Honorable Chief Minister, to identify any unused government buildings. There are several now, so just kindly give me a thing on that you will consider it. स्पीकर सर, बरे गजाल आसा. आमकां जर अशे अनयुज्ड बिल्डिंगो आसले जर जायत, म्हजे कडेन खुबशे अशे डेस्टिट्यूट किंवा आमचे दिव्यांगा खातीर काम करपाचे खुबशे NGOs फुडें येतात. फक्त जागा अभावी आमकां तांकां सगळ्यांक एकोमोडेट करपाक मेळना. हांव इतकेंच मागतां की जे NGOs चलयतात तांणी आपलो रिकॉर्ड्स बरोबर दिवचो, ऑडिट टायमार करून घेवचे आनीक ज्यो आमच्यो एलिजिबिलिटी क्रायटेरिया आसात त्यो घेवच्यो. कांय वेळार आमी खंयच्याय थोड्या
जे NGO चलयतात तांचे जाग्याचेर जर गेले आनी तांकां पळयले जर जायत जाल्यार तांचें नांव गांव पत्तो कांयच ना. ते म्हणटात की आमी तांकां स्ट्रिटा वयल्यान हाडल्यात आनी तांचे सरनेमूय कळना, तांचे आधार कार्डूय ना, ते गोंयकार आसात काय भायले आसात हे आमकां कांय कळना. हांव इतकेच ह्या माध्यमांतल्यान सगळ्यांक सांगपाक सोदतां, जे आमचे ग्रांट्स घेतात त्या सगळ्या ग्रांट्स घेवपी NGOनी आपले रिकॉर्ड्स मेंटेन करचे, कारण हाचे जेन्ना ऑडिट जाता तेन्ना जबाबदार आमी आसता सोशल वेलफेअर डिपार्टमेंट, की कोणाचो पत्तो नांव गांव पत्तो कांयच नासतना, तांचे नांवूय कांय वेळार नासतना जर आमी हे ग्रांट्स दिले जर जायत जाल्यार आमकां आन्सर करचे पडटा जेन्ना ऑडिट येता तेन्ना. म्हणून तुमच्या ह्याच प्रस्तावाच्या माध्यमांतल्यान हांव सगळ्यांक सांगपाक सोदतां, आमी दिल्ले फंड्स बरे युटिलायज केले, युटिलायझेशन सर्टिफिकेट टायमार दिवपाच्यो आनीक जर अकाउंट्स बरोबर दिले जर जाय टायमार तुमकां ग्रांट्स मेळटले हे हांव तुमकां सगळ्यांक सांगपाक सोदतां. माननीय आमदार बाबू युवी लेमो तुमी तुमचो थळा फाटी घेता. Since the honorable minister is recognized the role, and I also had asked for involving a transparent criteria, that was part of it, and he has agreed, so I withdraw my. Yes. प्रश्न असो आसा थळा फाटी घेवपाक अनुमती दिवची काय कितें, जेका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें, जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें, हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें, थाराव फाटी घेतला. नेक्स्ट श्री क्रूज सिल्वा. Speaker sir, this House unanimously recommends that a memorial be erected in memory of Dr. Ram Manohar Loya and Dr. Julia Menezes and be named as Dr. Julia Menezes Memorial Loya Chowk, Asolna. It is further recommended that a special annual grant and adequate arrangement to be made available to the Asolna Panchayat and a state level function be held on 18th June every year to celebrate the Goa Revolution Day. वाचले मरे, वाचून जाले. हांव 2 मिनटात सांगता, मागीर उलयात. जाले पण थंय ऑलरेडी आसा. Because मुगे रेजोल्युशन चेंज जालें, हांवें घायलो दुसरें मेमोरियल आहा पूण तें लोया चौक आहा तें डॉक्टर जुलिया मेनेजीस लोया चौक जावप हें नांव एड जावपाक जाय. स्पीकर सर, आमी एवरी इयर 18 जून गोवा रेवोल्युशनरी डे सेलिब्रेट करता आख्खे गोंयांत. पूण एक कितें जालें तें ऑन 18 जून 1946 एक व्हडली मिटींग जाल्ली मारगांव आनी त्या दिसा आख्ख्या गोंयकारांच्या काळजां एक फ्रिडमाचो उज पेडलो आनी वच कोणें घालो ही फ्लेम कोण पेटयल्ली डॉक्टर जुलिया मेनेजीस आनी डॉक्टर राम मनोहर लोया हे दोगांयनी आनी हे जेन्ना पोर्चुगीज जाल्ले तेन्ना त्या टायमाचे व्हडल्यो व्हडल्यो मिटिंग्यो अलावड आसूं न्हय पब्लीक मिटिंग्यो आनी उलोवपाकूय मेळनासलें. त्या टायमार डॉक्टर जुलिया मेनेजीस करेजियस नॅशनलिस्ट आमचो आसोणेचो आनी डॉक्टर राम मनोहर लोया एकठांय जावन एक डिसिजन घेतलें सिवील डिसओबिडियन्स करपाक. स्पीकर सर, डॉक्टर जुलिया मेनेजीस आनी डॉक्टर राम मनोहर लोया हे दोगांय फ्रेंड आसले ते कॉलेजीन स्टुडंट आसतना आनी डॉक्टर राम मनोहर लोया जेन्ना क्वीट इंडिया मुवमेंटाक रावलो तेन्ना तो जेलीन पडलो आनी तो जेलीन तो भायर सरलो म्हणटा ताका रेस्ट जाय म्हण डॉक्टर जुलिया मेनेजीसान ताका आसोलना आपयलो. त्या टायमार तेमी डिसिजन घेतलें डॉक्टर लोया जुनाचे 10 तारखेर 1946 डॉक्टर मेनेजीसाच्या घरांत आयलो आनी त्या दिसा तेमी डिसिजन घेतलें ही एक मारगांव 18 जून 1946 ही व्हडली पब्लीक मिटींग घेवपाक. आनी त्या मिटिंगेक जायतो हजारांनी लोक एकठांय जालो आनी तिंगा लाठीचार्ज तांकां अरेस्टूय केलें आनी अरेस्ट केलें म्हणटा तेन्ना दॅट इज अ डे दॅट गोवाज फ्रिडम मुवमेंट स्टार्ट जाल्लें. सो हांव मागता कितें हांवें एक रेजोल्युशन घाल्लें 3 प्रपोजल आहाय तितून to rename the memorial at Loya Chowk, Asolna. The memorial and the site at Asolna at Loya Chowk will be officially renamed as Dr. Julia Menezes Memorial Loya Chowk, Asolna. This new name will be explicitly include Dr. Julia Menezes' name alongside Dr. Loya, thereby giving due credit to the Goan freedom fighter who hosted Dr. Loya, symbolizing their friendship and joint struggle of the two leaders. By renaming the site of Dr. Julia Menezes Memorial, we enshrine Dr. Menezes' legacy in the very fabric of the location. Speaker sir, एक दूसरा proposal annual state level function on 18 June at Asolna. The resolution called upon the government of Goa to institute a state level commemorative function every year on June 18, celebrated the Goa Revolution Day, to be held at the Dr. Julia Menezes Memorial
Loya Chowk at Asolna. This would be an official ceremony of tribute on site, integrated into the state annual calendar of state function. Such a function will ensure that Asolna becomes a focal point of a Revolutionary Day celebration alongside Margaon and Panjim, where functions are traditionally held. Speaker sir, the third proposal are the special annual grant for memorial upkeep and development. To address the long neglect and maintenance issue at Loya Chowk, the resolution proposes that the government provide a dedicated annual grant to the Asolna Village Panchayat for upkeep the beautification and development of Dr. Julia Meneges Memorial and its surrounding area. Speaker sir, तीन म्हणजे proposal आहे resolution ना. So हांव मागता सगळे आमचे honorable MLA लागीं आमकां ह्या resolution support करचें म्हणून. Let it be on the record in this proceeding of the 8th Assembly session on this day that we choose to honor our history and inspire our future. In doing so, we fulfill our duty to those who came before us and to those who will come after us. Let the story of Julia Meneges and Dr. Ram Mohan Loya be retold from Asolna to every corner of Goa so that their legacy never fades. Yes, Sri Vijay sir. Speaker sir, हे आमचे कलीग बाब क्रुजान जे रेजोल्यूशन मूव केला ते सपोर्ट करपाक हांव उबो रावला. स्पीकर सर, तो सांगूंक सोदता की डॉक्टर राम मनोहर लोहियान जी क्रांतीची सुरवात केल्ली गोंयान, जे आमी सुशेगाद गोंयकारांक जागयलेले 18 जून 1946 ते जो मेमोरियल आसा जो मुखेलमंत्र्यान दाखयलो तो मेमोरियलाक रिनेम करचें म्हणून ताणें म्हणल्यार डॉक्टर जुलिया मिनेझीस राम मनोहर लोहिया मेमोरियल. तो तुका जाय जाल्यार तूं परतोय कर. तो सांगूंक सोदता तें इतलें की डॉक्टर जुलिया मिनेझ म्हणटा तो एक खरो गोंयकार, जो एक नॅशनलिस्ट, एक रॅशनलिस्ट, जो बर्लिनाक शिकिल्लो आनी जाचो रोल एक सेंट्रल आहा आमचे गोंयचे इतिहासान आनी गोंय मुक्ती टोटल मुवमेंटान. तो याद करून दवरपाक आनी ते फ्युचर जनरेशनान तकलेन उरपाक आनीक डॉक्टर जुलिया मिनेझाक एक इक्वल ऑनर. डॉक्टर राम मनोहर लोहिया म्हणटा तो खंयचो, तो उत्तर प्रदेशाचो. तो एक व्हडलो लिडर, थोर नेता. आमी लोहिया मैदान केल्लें आहा, पूण जुलिया मिनेझाक विसरचें न्ही म्हणून ताणें हें रेजोल्यूशन हाडिल्लें आहा. हांव ताका सपोर्ट करता आनी हांव मागता सरकारा कडेन की सरकारान जें कितें केलां तें एक फक्त दिसा खातीर आजून पावना. तो म्हणटा ते भशेन तो एक एन्युअल ट्रेडिशन कशें आसूंक जाय, भुरग्यांक हाडूंक जाय, हिस्टोरियनाक हाडूंक जाय, आर्टिस्टांक हाडूंक जाय, सिटिजनाक हाडूंक जाय. बेजिकली आमचे मुक्ती म्हणल्यार कितें, लोहियाचो रोल आनी डॉक्टर जुलिया मिनेझाचो रोल कितें आशिल्लो हो आसपाक जाय आनी आमी कशी फुडें दिशा घेतले हें डिसायड जावपा खातीर असोळणें हें जावचें आनी ताचे खातीर हांव ताका सपोर्ट करतां. Revenge Vegas. Sir, I am here to support the private member resolution raised by our colleague Engineer Cruz Silva. Speaker sir, जे भाशेन दोतोर राम मनोहर लोहियाक जो दर्जो दिल्लो हा तेच भाशेन दोतोर जुलिया मिनेझीस हाकाय सिमिलर दर्जो दिवचो आनी जे भाशेन ताका मान दिवपा जायो एक मेमोरियल लोहिया चौक आसोलना बांदून हो दर्जो ताका दिवचो. गोवा रेव्होल्युशन डे सेलिब्रेट करून एक दिसाचो प्रोग्राम करून म्हाका सदां हें सोबना. आमी गोंयकार आनी आमगेली जी हिस्ट्री आहा ती आमगे भुरग्यांक सालसेतीक बोगून आनी असोळणे लोकांक तेज भाशेन आमगे शेजऱ्या लोकांक सगळ्यांक खोटो जाल्यार हो तेगेलो डिमांड तुमी पुरा करचो आनी हें करपाक हांव ताका हे रेजोल्युशनाक सपोर्ट करता. Vinesh Borkar. Speaker sir, I stand in the support of the resolution moved by Cruz Silva. Speaker sir, जो सिंपल रेजोल्युशन आसा तो म्हणजे डॉक्टर जुलिया मिनेझीस जो स्वातंत्र्य सैनीक आनी त्याच्या हेजेर जो प्रोग्राम जो स्टेट लेवल प्रोग्राम करचो ही मागणी आमच्या क्रूज बाबान केल्ली आसा. तशेंच 18 जून ह्या दिसा हो प्रोग्राम आसचो रेव्होल्युशन डे ह्या दिसा आनी एक बरो दर्जो आनी जो तेणें मागला की जो लोहिया चौका भशेन ताका डॉक्टर जुलिया मिनेझीसाचो चौक करचो म्हणून. सो ही मागणी तेजी एक्सेप्ट करून म्हाका दिसता सरकारान सगळे आमदार सगळे एकटे जावन हे पास करचें. थँक्यू. श्री दिगंबर कामत. म्हजो कलीग बाब क्रूज सिल्वा हाणें जें रेजोल्युशन हाडलां त्या रेजोल्युशनाचेर उलोवपाक हांव उबो आसा. डॉक्टर जुलियान मिनेझीस हो एक थोर नॅशनलिस्ट सामको आनी इट इज अ फॅक्ट
that Ram Manohar Lohiya had come to his house. ताच्या घरा कडेन तो रेस्ट घेवपाक म्हणून आयलो. जेन्ना ताका कळ्ळें की गोंयांत वातावरण थंड आसा, गोंयांत अजुनूय लोक त्या पद्दतीन येवपाक जाय आशिल्ले, भायर तशें येना, तेन्ना एक मिटींग लोहिया मैदानाचेर जाली त्या वेळाचेर, त्या मैदानाचेर. आनी जातूंतल्यान ताणें स्वातंत्र्याची कीट पेटयली. अशें म्हणटात की त्या दिसा ताणें जय हिंद हो एक नारो आख्ख्या मडगांवकार आनी गोंयकारांक दिलो. जातूंतल्यान गोंयचें स्वातंत्र्य मुखार जालें आनी तातूंत तेन्नाच्यान ती सुरवात जाली. तातूंत डॉक्टर जुलियन मिनेझिसाचोय रोल बरो आशिल्लो, कारण ताणें ताका आपोवन हाडलो, ताच्या घरा कडेन तो राविलो, तो ताका घेवन मडगांव आयलो. ताचें म्हणणें की मेमोरियल आसा तें रिनेम करचें. आय थिंक दॅट कूड बी थॉट ऑफ. येस, ताचेर विचार करपाक. एटर्नी डिकोस्टा. I rise to support the private members' resolution moved by colleague Cruz Silva. Speaker sir, म्हाका दिसता हें सारकें म्हत्वाचें, कित्याक आमी जायते फावटी पुर्तुगेजांचेर उलयताय, बट हे दोन मनशांनी जे आतां बाब दिगंबरान सांगलें आमी थंड आशिल्ले, हे दोग जाणांनी दोतोर राम हे लोहिया आनी दोतोर जुलियो मिनेझिस हेमी कीट पेटयली गोंयकारां मदें. आनीक म्हाका दिसता आज आमी जेन्ना उलयताय जायते तेच्या पयलीं एक रेजुलेशन उलयला बाब सुभाष उलयला पुर्तुगेज हें तें सगलें, बट हेंकां भायर धाडपा हे दोग मनशांनी पयलीं कीट हें केली. सो टू रिनेम दिस शोक आय थिंक सो आय सपोर्ट इन फेवर ऑफ दिस प्रायवेट मेंबर्स रेजुलेशन. निलेश काब्रा. माय कलीग श्री क्रूज सिल्वा. स्पीकर सर खूब जाण उलयला, हांव एकूच मिनट उलयतां. आनी जशें तेणी सांगलां की तेन्ना खुबशे गोंयकार जे साश्टी भागान लिबरेशन सपोर्ट करपाक फुडें सरलेले, पूण खंय तरी तेंची नांवां फुडें वचना. आनी अशेंच हे आमचे जशें तेणें सांगलां की फुडें फुडें नांव येवपाक जाय आनी हे लोकांची नांव उरपाक जाय. डॉक्टर जुलियो मिनेझिसूय व्हेरी इम्पॉर्टंट फिगर तेन्ना, जो तेणें चीट आमचें एक इग्निशन दिलें. आनी म्हाका दिसता जें नांव तेणें सजेस्ट केलां म्हाका कांय रॉंग दिसना आनी ऑनरेबल सीएमान तें कन्सिडर करचें. अशेंच न्ही बाकीचे कडेन खूब जे आसतले तेंकाय ते करून दिवचे. स्पीकर थँक्यू. कार्लोस फेरेरा. Honourable Speaker, I only stand in support of the resolution. I know we don't have much time. Yes, sir. I won't repeat, but just to support the resolution. Speaker sir, I rise to speak in support of this private members resolution moved by Cruz Silva. He legacy anik tenka respetan Dr. Ram Manohar Lohiya and Dr. Julião Menezes anik tengeli to institutionalize a memory खास करून जे बाब क्रूजान सांगला एक डेडिकेटेड मेमोरियल एट लोहिया चौक आसोलना. दिस इज रुटेड इन हिस्टॉरिकल सिग्निफिकन्स. तशेंच गोंयचे लिबरेशन मुवमेंट हाक जेन्ना आमी रेकॉग्निशन दिता, आसोलना होल्ड्स अ सिंबॉलिक वेट. एक वेट आसता आसोलना म्हणटा गांवांत. इट इज अ हिस्टॉरिकल विलेज आनीक बीइंग द सायट ऑफ द defining movement in Goa's anti-colonial struggle, Eltonan सांगिल्ले ते भाशेन. आता जे proposal to allocate एक special annual grant and organize a state level function on every 18 June is meaningful. जे बाब दिगंबर कामतान सांगला. आणि म्हाका दिसता आमी अवेरनेसय क्रिएट करपाक जाय युथा मध्ये, कम्युनिटी मध्ये अबाउट दिस ट्रू स्पिरिट ऑफ गोवा रेव्होल्युशन डे. आणि आमचे स्पिरिट कितें स्पीकर सर गोवा रेव्होल्युशन डेचे आमचे भावपण राखपाक आमचे सगळे कम्युनिटी मध्ये हे म्हाका दिसता आमचे एक गोंयकारपण आणि इट इज असर्शन ऑफ फ्रीडम अँड सिव्हिल लिबर्टीज आणि इट इज अ वॉइस अगेन्स्ट जे डिक्टेटोरियल टेंडन्सीज बोथ डिक्लेअर्ड आणि अनडिक्लेअर्ड एमर्जन्सी. इट इज गार्डिंग द फ्रीडम ऑफ आवर स्पीच अँड एक्सप्रेशन. आणि म्हाका दिसता हे रेझोल्युशन लेट द ट्रू स्पिरिट in us be reflected on the inscriptions and in this commemoration. Thank you, sir. Yes. Time was what? Yes. Under Rule 16, I would like to move the motion to extend the duration of the sitting of the House by 2 hours. Motion is before the House. The motion is that the duration of the sitting of the House extended by 2 hours. Those in favor motion may say aye. Aye. Those against may say no. Ayes have it. Ayes have it. The motion is adopted. The duration of the sitting of the House extended by 2 hours. Yes. Speaker sir, Goa Revolution Day is celebrated on the 18th June every year, which marks the anniversary of the historic protest that took place on the 18th June 1946 at Lohiya Maidan, Margaon, against the Portuguese colonial government's
processive policies. The state function is organized at the government at 3 places. 18 June on the Azad Maidan Panji, Lohia Maidan Madgaon, Kranti Maidan Fonda. The tribute is paid to all the freedom fighters who were involved in the struggle of Goa's liberation. Contribution of the freedom fighters recognized by laying the wreath at Azad Maidan Panji, Lohia Maidan, Margaon and Kranti Maidan Fonda. There are the several freedom fighters across the Goa who were involved in the liberation movement. Dr. Julio Menezes, Mohan Randre, Purushottam Kakodkar, Vishwanath Narayan Lavande, Lakshmikant Prabhu Bhemre, Pundalik Gaitonde, Peter Alvarez and many more. Already the tribute is paid to all of them for the every year at 3 places. In addition to the 3 state functions which are currently celebrated at the 18th June, the separate state function is kept at the Lohia Chowk, Asolna. Then there may be the demand from the families of the other freedom fighters to start a similar state function at their respective villages. Further, it is informed that it is already existing the memorial of the Lohia Chowk at the Asolna market. My government will always continue to pay the respect for all freedom fighters from the Goa and continue to celebrate the Goa Revolution Day, 18 June, day at 3 different places. तुम्ही जो डिमांड आशिल्लो पळय न्ही ताजेर फुडें वचून हांव एकूच मुद्दाम सांगता. खरें म्हणजे थंयसर जो आमचो लोहिया चौक आसा असोळना आनी ते तशें पळोवंक वता जाल्यार शेबी कंडिशनान आसा. ताजेर मेमोरियल आहा ताजेर वयर नांव सुद्दां डॉक्टर जुलियो मिनेजीस पयलीं आनी डॉक्टर राम मनोहर लोहिया द हिरोज ऑफ 1846 हे दुसरेंच नांव आसा, दुसरें आहा. आनी लोहिया चौक तसो पूर्णता आसा, बट ह्या चौकाक जर नांव दिवपाचें आसत आमकां अलॉंग विथ द डॉक्टर मिनेजीस, डॉक्टर जुलियो मिनेजीस विथ डॉक्टर लोहिया हाजें जर कंबायन दिवपाचें आसत जाल्यार दिवपाक जाता, कांयच हरकत ना. ते आमी एडॉप्ट करूं येता आनी एडॉप्ट करून ते लोकल बॉडीनी दिवपाचें आसता. आमी एडॉप्ट करून लोकल बॉडीक धाडटा आनी तेंच्यांनी तें नांव जें आसा थंय दिवचें. तें एकदां आमी PWDच्या वतीन जाय जाल्यार एकदां रिपेर बीन ते कंप्लिटली करून पेंटींग करून घेता, बट तेजो मेंटेन करपाक जाय पळय टायम टू टायम हे पंचायतीन करपाचें, कारण त्या पंचायतीन पडटा. एकूच मिनीट. इवन दो तांकां जर कशें सांगता हांव स्टेट लेवल फंक्शन जर करून गेला, आतां आमी गार्ड ऑफ ऑनर हांव चीफ मिनिस्टर जाल्या उपरांत म्हणजे राण्यांचें बंड आमच्या पर्यान सुरू केलो, आमी पिंटोज बंड पणजेंतलो सुरू केलो 13 डिसेंबर आनी आमी कुंकळीचो उठाव जो 15 जुलैक जाता. हे 3 हांगासर आमी गार्ड ऑफ ऑनर हे दिवपाक, कारण भुरग्यांचे इतिहास जाता. हे जर आमी बाकी सगळे कडेन जर करपाक केलें न्ही जाल्यार खूब कडेन फंक्शनाक मागीर ते पावाय ना एकदां. त्या ती म्हाजें म्हणणें आसा पंचायतीन एवरी टायम 18 जुनाचें फंक्शन थंयसर करपाक कांयच हरकत ना, बाकीच्या भुरग्यांक बीन आपोवन. आनी हे रेजोल्युशन जें आसा हांगासर आमी कन्सिडरींग युअर ऑल सगळ्यांचो व्ह्यूज लक्षांत घेवन आमी एडॉप्ट करपाक जाता. तुम्ही ठराव फाटी घेवचो, ते एडॉप्ट करचे आनी कन्सर्न पंचायतीक बरोवचें की जें नांव आहा पळय तुका जाय तें रिनोवेट थंयसर हांव एकदां आमचें, बट फुडें मेंटेन दवरप हें गरजेचें आहा. ते मेंटेन उरतलो आसत न्ही जाल्यार लोकल बॉडीची काळजी घेवपाक. अंडर युअर हेरिटेज पॉलिसी यू कॅन कीप इट. इट इज नॉट कमिंग अंडर हेरिटेज पॉलिसी. परत सांगता, इट इज नॉट कमिंग. लास्ट टाइम सेव्हरल स्ट्रक्चर्स इट इज नॉट अ हेरिटेज स्ट्रक्चर. समजून घे तू. येस assurance दी ते नाव चेंज जातो म्हणून कॅन बी कन्सिडर्ड न्हू. assurance दी नाव चेंज जाता आनी पंचायत फंड अलॉट कर, सेपरेट फंड अलॉट करता फंक्शन. स्पीकर सर तेका हांगा इतकें सांगू शकता की ते नाव बदलपाचो ठराव हांगासर आमी पास करता. ओके, तो ठराव पंचायतीक धाडचो आनी जे ताका चेंज करपाचो हांव फंड सांगना, पंचायत मरे पंचायत लागता, पंचायतीक धाडटा. हांव PWD कडल्यान एकदां ते कंप्लिटली रिनोवेट करून घेवपाक लायता. तेजो जाय जाल्यार बोर्ड बदलपाचो बी सगळें आमीच करून दिता, बट पंचायत आनी तूं मेळोन तें फंक्शन करपाचें. पण फंड दितलो एवरी इयर. अरे एवरी इयर तसो फंड दिना कडेन ना, वन टायम तूं वता म्हण न्हू, एवरी इयर फंड दितलो. स्पीकर सर तेका साठी सांगलें एवरी इयर फंक्शन पंचायतीन करपाचें, मेंटेन पंचायतीन दवरपाचें. आतां आमी एकदां पेंट बीन करप सगळें करून लिफ्ट करून ते बरें पेंट करून दिता अशें म्हणणें. येस येस प्रश्न विड्रॉ कर. येस विड्रॉ करतात. प्रश्न असो आसा ठराव फाटी घेवपाक अनुमती दिवची काय कितें? जेका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें, हय. जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान जालें, हय म्हणटाचें म्हणणें मान जालें, ठराव फाटी घेतलो. येस. आता आमी आजच्या दिसाच्यो अनुदानीत मागणी एकत्रितपणान घेवया. कायदो आणि पर्यावरण मंत्र्यान मागण्यो क्रमांक 1, 3, 4, 10, 24, 28, 65 आणि 67 सभागृह मंचो. माननीय मुख्यमंत्री. On the recommendation of the Honorable Governor, I would like to move the demand number 1, 3, 4, 10, 24, 28, 62 and 67. Yes. जिल्हा वळेरी क्रमाणे 12 A, B, C, D, E, F
मध्ये संबंधित मागण्या सर्वश्री युरिया रेमाव, विजय सरदेसाई, विरेश बोरकर, क्रूज सिल्वा, वेंजी वेगस, एल्टन डिकोस्टा, कार्लोस फेरेरा आणि आपले कबात सुजमांजो. श्री I would like to move cut motions listed against my name in the circulated list number 12. Yes, Vijay Sardesai. Then I would like to move the cut motions listed against my name in today's order. Rivenji Vegas. Speaker sir, I love to move the cut motions listed against my name. Shri Carlos Ferreira. Honourable Speaker, I would like to move the cut motion listed against my name in circulated list number 12F. Yes, Shri Viresh Cruz Silva. Speaker sir, I would like to move the cut motion listed against my name in the circulated list number 12C. Shri Viresh Burkar. Speaker sir, I would like to move the cut motions listed against my name in the circulated list number 12B. Elton Costa. Speaker, sir, I would like to move the cut motions listed against my name in the circulated list number 12E. 7 पर्यंत आमकां सोपोवपाक जाय म्हणजे कितलो वेळ आमकां स्पीकर सर खरें म्हणजे लेजिस्लेचराचेर एक्चुअली तेच्यांनी कट मोशन मूव करपाक जायना लेजिस्लेचराचेरूय बी केल्या तुम्ही लेजिस्लेचराचेर कट मोशन मूव करूंक शकना कित्याक हेच्या हुन उलयले आमी लेजिस्लेचरान ना केन्ना मागीर ते तुगे सिस्टम सारको चलना सिस्टम सॉफ्टवेअर स्पीकर सर परत एकदा सांगता फॉलो द रूल तुम्ही स्पीकराकडे तुमगेल्या उलोवपा दिनाक आमी स्पीकर सर 6:45 पर्यंत सोंपय जाल्यार म्हाका 15 मिनटां मेळटली आनी हांवें कितूक टायम उलोवप हांवें उलोवप ना हांवें नो रे तू 10 मिनटां उलय फोन कर न्हू आमी कितू टायम कितू 2 मिनिटं उलोवप आमी 1 मिनिट उलयतले ते 1 मिनिट उलयतले आयक म्हजे आमचे उलयतले पळय न्ही मॅक्झिमम 2-2 मिनटांक उलयतले सोंपला विषय तू हांव 6:45 सोंपय 15 मिनटां उलयता I rise to support my cut motion and oppose the demand. I rise to support my cut motion and oppose the demand. In respect of demand number 67 and environment number 24, I'm going very fast. No proper checks on waste disposal by casinos. आमकां complaint येताले ते casino आता ते waste दोऱ्यान उडयतात म्हूण. Yes. Herald, a newspaper. How to get this out? Lock करून घ्या. Please give this to speaker. Yes. Herald newspaper has given on 8th of June 2025, I'm showing this. It shows that Mandovi River choked by untreated waste from casinos and restaurants. Now this is a report which says that Mandovi River, lifeline of Goa's ecology, economy and culture, is facing severe pollution from unchecked urbanization, poor waste management and industrial discharge. Key sources of contamination include untreated sewage from homes, restaurants and casinos operating in the river. And this is on a study by CSIR National NIO. Now, Honorable Speaker, it mentions also that biodiversity has taken a hit with freshwater fish species declining by 25% over the past 50 years. Public health is also at stake with recurring cases of cholera, typhoid and mosquito-borne diseases reported along the river banks. Foul odor and gas emissions from decaying waste contribute to respiratory problems in the nearby communities. So I think the government needs to wake up and do something quickly on this. Statistics of customers in a floating casino. The captain of port certifies the capacity of a boat. And what normally is done, if it's 399, which means 399 passengers only people are allowed on the boat, they are allowing 384 passengers and 15 crew, which is 399. But then how does additional staff, the gaming staff and everybody of the casino is supposed to be part of the thing? Therefore, if the captain of ports has no control over the entry, so how do you know whether there is regulation and control so as to get proper input of the money which is due and payable, and also safety of the people who are in the vessel? I think the captain of ports needs to strengthen and streamline, because simply giving permission and saying capacity and not knowing how many are entering, how many are exiting, and the boat sinks, will have a problem for everyone. As far as the demand number 4, this is District Court South, there are vacancies in South Goa courts. Margao, 1 civil judge junior division has been suspended and terminated, and out of 4, 3 are functional, 1 out of 4. And C, D, E, F and G, junior division, out of 5
only one is functional, one is on medical leave, and 3 are vacant. In the district court, 2 fast-track courts which are set up, both are non-functional because there's no judge. And amongst the district judges, DJ3 is not appointed. I'm told North Goa there are already appointments being made, so there's no problem over it. As far as the administrative tribunal is concerned, there's a need to provide a website to get case status on the board, and also to know what is the going on case, to get judgments, orders and all online. And the tribunal building in Panjim is in an old building in the market. There's no lift, people have to climb up, and it's not user friendly and not accessible. And the last, I'm talking about demand number 24, environment. The treatment which is going on of the waste, which is being treated at Kamar Kazan, they're not allowing tankers to come there, and it's only going to be connected to the houses. And last is on noise pollution. Despite High Court orders, they are not being implemented. Even a rogue policeman who was transferred from Anjuna police station remained in Anjuna police station, and he has now been transferred back in Anjuna police station. I think action needs to be taken in this regard. And finally, I ask, what is the effective mechanism which the government has to ensure that this noise pollution problem which is facing, High Court took cognizance, High Court gave directions, the collector gave directions, but still people complain day in and out. And I think the government, if it's serious, it can stop it. If the government doesn't want, I believe then somebody is hand in glove and taking benefit out of it. I'm obliged. For the demands listed for the day. Regarding demand number 24, environment. Speaker sir, CRZ Act came into force in 1991. Every amendment which took place, the fishermen were told that their structures would be protected. CZMP Plan 2019 should get notified. आमचे ट्रेडिशनल इनहॅबिटंट्स आहात, आमचे गोंयकार रावतात, आमचे नुस्तेकार भाव रावतात, नुस्तेकार भावाची घोरां आहात थंयसर, आमचे पाडाई सगळे आमच्या कोस्टल बेल्टाचेर रावतात. अजूनय CZMP Plan 2019 is not getting notified. I would request the Honorable CM and the Minister for Environment to please expedite this so that कितले ह्या दिसांनी हायकोर्टाची ऑर्डरी येतात आणि आमच्या लोकांची घरां मोडत वयतात. Please look into this and get this notified as soon as possible, so that all of the houses of our traditional inhabitants get regularized. हे जे bill आम्ही हाडला regarding regularization of unauthorized houses, तिसरूय आमच्या नुस्तेकार भावाची घरां तिसर त्या बिलान घालची, जी 28 फेब्रुवारी 2014 ची पहिली हा पळय तांकां हे सेक्युरिटी दिवचे म्हणून आमचे मागणी. I also request for the resurvey and documentation of fishermen houses in Shioli constituency. Some houses are left for doing that survey. Please consider I have already sent the note. And I have a strong objection. एक आमचे ब्राह्मण हॉस्टेल टेम्पल हा ताज्या आंगणान साकून आमच्या हॉस्टेलान ताज्या means from the property of that temple, CRZ has given permission for 2 temporary structures. Our committee has a strong objection. Our panchayat has already rejected. Please look into it. I request, under Captain of Ports, I request the Minister to please do the dredging of sandbar near the mouth of the Shapora River as soon as possible. Thank you, Speaker, sir. I rise to support today's demands listed in the order. Speaker sir, आयच्या डिमांडाचेर उलयतना पयलो पोर्ट्साचेर उलयता. पोर्ट्स म्हाका दिसता हो इम्पॉर्टंट सब्जेक्ट आसलो आदल्या काळांसून, जेन्ना आमचे रोड सारके नासले. पोर्ट्स वर प्लेइंग अ व्हेरी इम्पॉर्टंट रोल. धाकटुली होडी घेवन ते आल्दोनासून पणजे पावताले, आमचे शिकेरेसून पणजे येवप, ओल्ड गोवा वचप सारके शिकेरेसून थिंगा वयताले, आमच्या शिवोलेसून वयताले, मांद्रेसून वयताले, म्हणजे बोटीन. आनी आतां सद्याक कितें जाल्लें आहा, रोड कंजेस्टेड जाल्ले आहा. आनी हे धाकटुले जे धोके म्हणटाले आमी,
धाकटुले धोके आसले पळय ते निग्लेक्टेड जाल्ले गव्हर्मेंटान सर्वे करपाची गरज आहा आनी हे धाकटुले पोर्ट्स मिनी पोर्ट्स म्हणटात आमी धोके हे सारखे करपाक जाय आनी तेचे उपरांत आमचे बाब सुभाषाक दिवंक जाय ते रो फेरी कितें म्हणटा ते धाकट्यो हाडपाच्यो आनी घालपाच्यो हे डिकंजेस्ट जातले सगळे रोड्स लोक परतून वचपाक लागतले इवन ट्युरिस्ट विल स्टार्ट गोईंग इन दीस स्मॉल बोट्स फ्रॉम वन डिस्टन्स टू द अदर डिस्टन्स स्पीकर सर पोर्ट्स एडमिनिस्ट्रेशनाचेर उलयतना इतलें सांगूंक सोदता हांव की जे एक्झिस्टींग ट्रेडिशनल आमचे वॉटर स्पोर्ट्स ऑपरेटर्स आहा तांकां एवरी इयर जे रिन्युअल आसता लायसन्स आनी तांकां एक स्पॉट्स मार्क केल्ले आहा तेंच्यांनी म्हाका दिसता ट्युरिजम डिपार्टमेंटा कडेन कोऑर्डिनेशन करून हे बूथ घालपाची गरज आहा म्हणजे हो डिपार्टमेंट येता लायसन दिता काबार ते आनी कांय पळयना the boats which are running on that particular booth whether they are passed तेंचे लायसन हा तेंचे आमचे इन्शुरन्स हा ते बोट रायडरा कडेन ते लायसन्स हा हो ना बिकॉज फायनली जेन्ना ट्युरिस्ट वयता भितर हे धाकटुले बोटीचेर वॉटर स्पोर्ट्स बोट जी आसता वेदर इट इज स्पीड बोट आसूं 10 सीटर आसूं 20 सीटर आसूं 8 सीटर आसूं जेन्ना ट्युरिस्ट वयता तांकां सेफ्टी इज व्हेरी इम्पॉर्टंट सेफ्टी मेजर्स हॅज टू बी टेकन बाय द आनी हे जे ऑफिसर आहा चड करून आमच्या पणजे ऑफिसानूच बसून आसता ते तेंचे आनीक स्टाफ खूब आहा तेणी वचोन हे चॅक करपाक जाय पिरियडिकल चॅक्स असो इन्सिडंट जालो आमचो कलांगुटान जालो आनी खंय जालो खूब एरियांनी जाले आनी तशें लायफ शूड नॉट बी लॉस्ट बिकॉज ऑफ नोबडी चॅकिंग ऑन द बीच स्पीकर सर एनवायरमेंटाचेर उलयता एनवायरमेंटाचेर उलयता आसतना हांव इतलें सांगूंक सोदता की ट्रेडिशनल इनहॅबिटंट्स ऑफ द कोस्ट म्हणजे कितें म्हणजे आमचे ट्रेडिशनल फिशरमॅन आसूं टॉरी टॅपर आसूं बाकीचे आनी कितकेशेच लोक वेगवेगळे लोक ह्या आमच्या दर्या देगेक रावता आनी तुमच्या एरियान रावता स्पीकर सर आनी कितकेशेच हिंगा आमदार आहा जे कोस्टल बेल्टाचे तेंचे सगळेचे हितून रावता आनी तेंची घरां जी आहली आदी 1971 प्लॅनार आहली आनी तेजे उपरांत तेंच्यांनी मातशी व्हडली बांदली तांकां खबर नासलें ट्रेडिशनल फिशरमॅन ते तांकां खबर ना ग्राउंड+1 बांदीत जाल्यार घर परमिशन घेवचें पडटालें म्हणून तेणी बांदली जाल्यार तांकां आतां वेगवेगळे टायमार तांकां 1991 CRZ नोटिफिकेशन येयलें 1986 वर द गायडलायन्स ऑफ CRZ 1991 द CRZ रेग्युलेशन येयलें तेजे उपरांत अमेंडमेंट्स येयले कितकेशेच आनी एवरी अमेंडमेंट देर इज अ प्रोटेक्शन फॉर द ट्रेडिशनल इनहॅबिटंट्स ऑफ द कोस्ट प्रोटेक्शन बरयल्लें आहा पूण खंय तरी आमी फाटीं उरलेले आहा आमचो डिपार्टमेंट फाटीं उरलेलो आहा की तेंची घरां जेन्ना ते रेग्युलरायझेशनाक घालता ती त्या टायमार जेन्ना बांदताले तेन्ना 33% FARचे वयर बांदले तेंच्यांनी जो रूल कितें म्हणटा दॅट देअर हाऊस शूड बी 33% पूण तेन्ना जेणी बांदली ती 80 FAR जाली कोणाची 70 FAR जाली कोणाची 90 FAR जाली पूण ती आतां कितें मोडटले आमी जेन्ना कोण तरी कंप्लेन करता नोटीस धाडले उपरांत CRZ जेन्ना येता आनी मेजरमेंट करता ते म्हणटा घर तुजें इज 80 स्क्वेअर मिटर्स यू आर ओनली परमिसेबल टू बिल्ड 33 यू आर अ ट्रेडिशनल फिशरमॅन यू कॅन ओनली बिल्ड 33 बट दॅट इज रॉंग स्पीकर सर तेंच्यांनी ऑलरेडी घरां बांदली आतां कितें मोडपाचें आहा आनी सेंट्रल गव्हर्मेंट म्हणटा दे आर प्रोटेक्टेड सेंट्रल गव्हर्मेंट म्हणटा टू बी दे आर प्रोटेक्टेड बट खंय तरी आमचे वाटेनसून आमी फाटीं उरता आनी जेन्ना कंप्लेन येता तेन्ना CRZ म्हणटा डिमॉलिश एनजीटीन धांवचें पडटा एनजीटीन कितले पयशे स्पीकर सर एडवोकेटाक 5 लाख पयले दिवचे पडटा जस्ट टू फायल द केस इन CRZ and get a stay since he is a traditional fisherman तेजे कडेन सर्टिफिकेट आहा एनजीटी रिमांड्स द केस बॅक पूण डिसिजन जायना स्पीकर सर डिसिजन जायना CZMP 2011 येवपाक आमकां 10 वर्सां लागलीं आमचो बाब निलेश काब्राल वर्क ओवरबोर्ड तेजे कितकेच जाणांनी तेका क्रिटिसायज केलो पूण ताणें हाडलो CZMP 2011 आदी जेन्ना हायटायड लायन मार्क करताले 2 मिनटांनी सोंपयता हो इम्पॉर्टंट इश्यू आहा हायटायड लायन मार्क करताले तेन्ना इमॅजिनरी लायन आहली 2011 आमकां कळोन येयलें की वेदर वी आर इन CRZ ऑर नो आमी 500 मिटरां भायर आहा काय भितर आहा 200 मिटरां भायर आहा भितर आहा आतां 2019 नोटिफिकेशन येवपाचें ते कितकेशेच रिवर सायडीक जे लोक रावता रिवर
तांकां 50 मिटर जावपाचें आहा एज पर 2019 नोटिफिकेशन. ते आयज पासून CZMP 2019 येयना. आमी सांगलेले केन्ना येता म्हणून इन द इयर 2022 म्हणजे पयलीं सांगलेले 2020 येता, मागीर 21 जालो, 22 येता म्हणून सांगले. न्यू गव्हर्नमेंट येयलो तेणे आमचे सीएमान स्टार्टिंगूच सांगलेले आमकां बाय 22 एंड CZMP 2019 विल कम. अजूनही पासून येवंक ना स्पीकरजी. People will get relief, especially those staying on the river side, especially all those houses, fishermen villages are being marked केल्ले आहा ते प्लॅनाचेर. आतां न्यू प्लॅन करता पळय तेजेर बरी एक्सरसाइज केल्ली आहा, बरी व्हडली एक्सरसाइज केल्ली आहा. पूण फायनली हो प्लॅन जेन्ना नोटिफाय जातलो तेन्नाच आमचे लोकल ट्रेडिशनल इनहॅबिटंट्स आमच्या कांबारजुआचे पासून सगळे जे रिवराक रावता भितर रावता तांकां सगळ्यांक बेनिफीट मेळटले. नाजाल्यार लोक शेजारी कंप्लेन करीत आहा तेणे कितें एक्स्ट्रा कितें बांदलें जाल्यार कंप्लेन. स्पीकर सर, हांव मागता की हो ट्रेडिशनल इनहॅबिटंट्स ऑफ द कोस्ट हे जे आहा हे इमिडिएटली सेटल जावपाची गरज आहा. एकूच हांव एड करूंक सोदता जे आमचे लॉन जे आहा जे सब रेजिस्ट्रार जे आहा आनी सब रेजिस्ट्रार आमचो म्हापसा जो आहा इज इन व्हेरी बॅड एंड डिलॅपिडेटेड कंडिशन. आनी डिलॅपिडेटेड कंडिशन म्हणजे इतले बॅड आहा की थिंगासोर सगळीं जाणां जेन्ना काजार जावपाक येता ती बरी मेकअप करून येता, मेकअप करून वयर पावता आनी बसता म्हणसर थिंगा AC ना काय ना, घामान सारकी आख्खो मेकअप देंवता तेंचो. ते म्हाका दिसता तेजेर एक सीएमान एकूच मिनटान सोपयतात तेजेर एक सीएमान डिसिजन घेवचें. थिंगा एअर कंडिशन करचें आमचें म्हापसाचें ऑफिस व्हेरी इम्पॉर्टंट आहा एअर कंडिशन करपाक आनी ते शिफ्टूय करपाची गरज आहा. आनी हे शिफ्ट करिना जाल्यार आमकां त्रास आहा. स्पीकर सर, द हायेस्ट रेव्हेन्यू जनरेटिंग ऑफिस म्हणजे हांव कितें म्हणूंक सोदता स्पीकर सर, एकूच मिनटान सोपयता 300 crores पर मंथ जे ऑफिस हाडटा त्या ऑफिसान चलोन वचपाक जाय. थर्ड फ्लोराचेर चलोन लिफ्ट चलोना आनी कोण तरी लिफ्टीन वचत जाल्यार शिरकोता भायर बरयल्ले आहा लिफ्ट इज नॉट इन प्रॉपर कंडिशन. म्हणजे हांव कितें सांगूंक सोदता 300 crores पर मंथ गव्हर्नमेंट ट्रेजरीन येता आनी वी आर निग्लेक्टिंग इट. वी आर नॉट रेडी टू रिपेअर द लिफ्ट ऑर द ऑफिस. वी आर नॉट रेडी टू शिफ्ट इट. हांव आयज एश्युरन्स सोदता गव्हर्नमेंटा कडल्यान की दीस ऑफिस विल बी शिफ्टेड ऑन टॉप प्रायोरिटी. द अदर डे एकूच मिनटान सोपयता द अदर डे आमचो तरुण भारताचो संपादक म्हणजे द एडिटर इन चीफ वेंट ओवर देर आनी तो गेल्लो सब रेजिस्ट्रारान सायन करपाक एक सेल्डीड तेजी व्हडली सेल्डीड हाडली. पूण कितें जालें स्पीकर सर, तो घामाघूम जालो भितर. इतलो लोक more than 150 people in a small office over there and he could not even stand and breathe properly. असले परिस्थिती जाली आहा स्पीकर सर. हांव मागता की हे बेगीतल्या बेगीन हे सारखे करचे और इमिडिएटली ट्रान्सफर करून नया ऑफिसान व्हरचे. थँक्यू स्पीकर. एक मिनटान ऑनरेबल मेंबर्स मातशे काबार करा. 15 मिनटां उरल्यात. I stand to support demand and oppose third motion. Demand number 4, District and Session Court, South Goa. The newly constructed court complex at Marga is designed to accommodate 16 courtrooms, but only 9 parking spaces have been shown in the sanction plan, essentially 1 per courtroom. But apart from judicial officer, the premises will be frequented daily by court staff, advocates, litigants, and police personnel will also require parking space. In this new court complex, there is no basement parking provision has been made, despite it being a ground plus 4 storage structure. The government should consider traffic implications of such a shortfall of parking space, especially given that the complex is located at the convergence of 4 major roads likely to cause serious congestions and inconvenience. Government should identify additional land or plan for a dedicated parking facility such as multi-level parking or use of SGPD space to address the expected burden. The government should resolve the parking inadequacies and only then proceed toward operationalizing the full code functioning from the said premises. Thank you. To support the demand and oppose the cut motions. हांव 2-3 सब्जेक्ट्स उलयता स्पीकर सर. केपें सब रजिस्टर ऑफिस आहा ताका एक्चुअली शिफ्ट करून रेनोवेट करपाचें आसलें. परिस्थिती सब रजिस्टराचें ऑफिस बरें ना. ऑनरेबल मिनिस्टराक आनी चीफ मिनिस्टर रिक्वेस्ट करता बेगिना करून घेवचें. दुसरी गोष्ट स्पीकर सर, आज एडमिनिस्ट्रेटिव्ह ट्रिब्युनलान इतल्यो केसीस पेंडींग आसा. हांव नको कित्याक तेणी रेग्युलर एडमिनिस्ट्रेटिव्ह ट्रिब्युनलाचो जज ओपन करूना.
आज नार्वेकर असताना ह्यो सगळ्यो केसी काबार जातल्यो स्पीकर सर. आज मल्टिपल केसी कितल्योच ते पेंडींग आसा. दोन्ही जे ट्रिब्युनलाचो जज आणि असिस्टंट जज जो आसा हो भरपाक जाय. हांव मातशें सीएम कडेन रिक्वेस्ट करता, ऑनरेबल मिनिस्टराक रिक्वेस्ट करता तो बेगिना बेगीन करून घेवचे. आज स्पोर्ट्स जशें मायकल बाबान सांगलें आमचे पोरणे पयलीं डॉग्स हे ते सगळे आसतले. हे आसता तेन्ना ह्यो सगळ्यो गोश्ट्यो करता तेन्ना पयलींचे वाफर म्हूण काम करताले, वेगळे वेगळे मिनी पोर्ट्स म्हणटाले. आमचे मतदारसंघ अशे वाफर म्हूण खामावाडो डॉक पोरनो डॉक रेट्स पॅकीन खूब कितलेच वर्सां जालीं. तशेंच हांव मागता मिनिस्टर कडेन रिपेर करून ते आर्कोलॉजिकल सायटी कडेन दिवचे मेंटेन करपाक. हे डॉकाची हिस्ट्री खूब आसा स्पीकर सर. आनी म्हाका दिसता सुभाष बाबा विचारले खामोल डॉग आर्कोलॉजीन विचारले जाल्यार ती हिस्ट्री काडून मेवता. सो ही असले जे आसा हे सांबाळून दवरपाचें काम आमकां करूंक पडटलें. जशें आतां सुभाष बाबा फोर्ट बोट सगळे आमकां सांबाळून दवरपाक करता तशें डॉग जे आसा जे मच बिफोर जशें म्हणजे 3rd सेंचुरींतल्या 4th सेंचुरी जेन्ना बारीक बोटी येताल्यो ते येताल्यो तेन्नाच्यान ते चालू आसा हिस्ट्री आसा स्पीकर सर. सो हे सांबाळून दवरचें. आज फुडें वता तेन्ना म्हाका दिसता आमी लॉचे उलयता तेन्ना खुबश्यो पेंडींग केसीस उरता आनी एक कमिटी केल्ली हायकोर्टान ती मॉनिटर करपाक. तेजेर खंय तरी एडमिनिस्ट्रेशनान लक्ष घालपाक जाय ह्यो केसी काबार करपाक. आज लिटिगेशन इतली वाडलेली आसा, केसी इतले वाडलेले आसा की खंय तरी त्यो जज जे आसा इतले पोस्ट वेकंट आसा ते भरून ती लिटिगेशन काबार करपाक जाय. लोक वयता आनी ताका फक्त डेटी मेवता स्पीकर सर. आनी हे म्हाका दिसता हें काम ऑनरेबल मिनिस्टरान आनी ऑनरेबल सीएमान हायकोर्टाचे जे आमचे जज आसा तांचे उलोवन हे बेगिना बेगीन सोल्युशन काडपाक जाय. काल एक डिबेट जाली की मडगांव म्हापशेचो कोर्ट शिफ्ट करपाचें ना ते पार्किंग जायना स्पीकर सर. आनी जायना तेन्ना ह्यो गोश्टी एकूच मिनट स्पीकर सर ह्यो गोश्टी लक्षांत दवरपाक जाय आनी बेगिना बेगीन शिफ्ट करपाक जाय. चड टायम घेना स्पीकर सर. परतून एकदां हांवें जें सांगलां ते ऑनरेबल मिनिस्टर लक्षांत घालचें आनी सकाळीं हांवें मुद्दो मांडला तो परतून रिपीट करनासतना तेजेर सोक्स करून ताका लॉजिकली ते कितें करपाक जाय ते करून घेवपाक जाय आनी जिताक तशेंच हेल्प करपाक. आज जशी फायली सायन मारता तशेंच फुडें लॉ मिनिस्टराक हेल्प करचें अशी विनंती करता आनी देव बरें करूं स्पीकर सर. Speaker sir, I rise to oppose the demands and support my cut motion. Speaker sir, पयली सुवातेर जेन्ना एनवायरमेंटाचे उलयताय हांवें गोवा डामन एंड ड्यू इरिगेशन अमेंडमेंट बिल 2025 प्रपोज केल्लें आहा. दिस इज टू in order to notify all the coastal creeks. सगळ्यो क्रिक्यो आख्या गोंया ह्यो सगळ्यो पॉल्युटेड जाल्ल्यो आहाय आनी तांकां जर तर एक मॅनेजमेंट फंड हाडटलो जाल्यार हें बिल हाडपाची गरज आहा. हें वेट करून हाडचें. द गोवा रिस्ट्रिक्शन ऑन ट्रांसफर ऑफ एग्रीकल्चरल लँड अमेंडमेंट बिल 2025 हेंय हांवें प्रपोज केल्लें आहा ताकी डेफिनेशन ऑफ एग्रीकल्चरल लँड जे आहा तेचे आनी मातशें मॉडिफाय करून आमगे जी जमीन आज जी उजार जाता आनी एनवायरमेंटल डिस्ट्रक्शन जाता तें एवॉयड करपाक. स्पीकर सर आमी सदांच सांगलोलें आहा GCZMA आनी गोवा बायोडायवर्सिटी जी आहा तेंकडे आजून पुसान सँड ड्यून्स रिस्टोर करपाचो फूल फ्लेज स्टेटा कडेन प्लॅन ना आनी ताका लागून कोणें सँड ड्यून डिस्ट्रॉय केलें जाल्यार कितकोन रिस्टोर करपाचें आजून कोणाक खबर ना. खजान लँड्साचेर आमकां एक तार्यार घालपाची पॉलिसी हाडपाची गरज आहा. कित्याक स्ट्रॉंगली आज खजान लँड जे आहा वायलेशन जायत आहा. मॅनग्रोव्जाची आमी उलयताय म्हळ्यार मॅनग्रोव्ज आज शेतां येयत आहाय आनी हे सेंट्रला कडेन उलोवन की मॅनग्रोव्ज जे शेतां येताय ते कितकोन काडपा जाय कातोरपा जायना मॅनग्रोव्ज हेजे एक कितें जाल्यार नियाळ करून हाडपाची गरज आहा. रिवर सालाचेर जेन्ना आमी सगळे उलयताय रिवर साल पॉल्युटेड जायत आहा प्लगिंग करपाक कितकोन ते तुमकडे आजून पुसान हाडपा जायना. बिकॉज सर लास्टली जेन्ना उलयता तेन्ना consolidated comprehensive environmental assessment of IDCs to evaluate the cumulative pollution load from multiple industries हे करपाची गरज आहा. कित्याक इंडस्ट्रीज पोल्युशन करीत आहा आनी ह्या पोल्युशनाचेर एनवायरमेंट पेडे जायत आहा. एस्टॅब्लिश अ कॉमन एफ्लुएंट ट्रीटमेंट प्लांट्स इन इंडस्ट्रियल एस्टेट कित्याक इंडस्ट्रियल एस्टेट एफ्लुएंट डिपॉझिट करीत आहा आनी ग्राउंड वॉटर हेजेर कंटॅमिनेट जायत आहा. स्पीकर सर म्हाका दिसता लास्ट म्हणटा तें एजी जो आमगेलो हो एजी आमकां जाय ते भाशेन स्टेटाक रिप्रेझेंट कोना आनी आमी भायले आदोगादांक घेवन जाय त्यो केसीस लडटाय आनी तेजे जाय ते पयशे आमी मोडलेले आहाय. हे म्हाका दिसता हेज्या मुखार बंद जावपा जाय आनी हें सांगून स्पीकर सर आय वूड लायक टू फिनिश अप. Sir, I stand to support my cut motion and oppose the demands. Speaker, sir, environment.
जेन्ना आमी एनवायरमेंट घेता तेन्ना स्पीकर सर आमी पळयता की गोंयान जो एनवायरमेंट आसा जो नाशाडी चालूच आसा आनी कितल्योश्यो कंप्लेन ज्यो आमी घातलेल्यो आसा स्पीकर सर आमच्या सानाद्रे मतदारसंघात एक तशीच हांवें कंप्लेन घातलेली ती म्हणजे इनलिगल कन्स्ट्रक्शन ऑफ कॉन्क्रीट वॉल इन सर्वे नंबर 12/1 and 99/2 ऑफ बांबोलीम विलेज हो ग्रँड हायट ताचो जो हे आसलो थंय केल्लो स्पीकर सर आनी तेंच्यांनी वायलेशन केल्लें CRZ वायलेशन 2011 CRZ 3 एरिया लागता स्पीकर सर आनी हांगा आमी पळयलें की इंटरटायडल जो एन्क्रोचमेंट जाल्लो आसा जो एन्क्रोचमेंट जाला आनी जो एक्झिस्टींग जी ट्रेडिशनल एक्सेस आसा पाथवे फॉर फिशरमॅन्स तो पासून थंय डिस्ट्रॉय जाला एंटायर ब्रिज जो आसा तो पिड्ड्यार जाल्लो आसा स्पीकर सर थंय जो विंडो पेन हॉस्टेल्स जे आसा जो ब्रिडींग एरिया आसा ते आसा स्पीकर सर आनी तांकां प्रोटेक्शन जे आसा ते एंडेंजर्ड हॉस्टेल्सचे तांकां प्रोटेक्शन शेड्यूल 4 ऑफ वायल्ड लायफ प्रोटेक्शन एक्ट हेच्या अंतर्गत स्पीकर सर आसा तशेंच स्पीकर सर लॉस ऑफ बीच क्रॅब्स थंय बीच क्रॅब्सूय आसा त्यो बीच क्रॅब्साक लागून जो सँड पायपर्स जे बर्ड्स येताले ते पासून येवपाक कमी जाल्ले आसा स्पीकर सर हांगा अशें जालें की GCZMAन तांकां एक परमिशन ग्रांट केल्ली पयलू कन्स्ट्रक्ट करपाक लागून पण स्पीकर सर GCZMAन खंय म्हाका एलिक्यू रिप्लाय आयला तितून GCZMAन खंय थंय स्टेबिलिटी रिपोर्ट जावन तो शोरलायन जो रिपोर्ट आसा तो खंयच घेवंक ना सो एलिक्यू रिप्लायन क्लियर जाला कन्सिडरिंग ऑल द कॉन्सेप्ट ग्रांटेड परमिशन डेटेड 23/9/2021 फॉर द प्रोजेक्ट प्रोपोनंट म्हटल्यार प्रोजेक्ट प्रोपोनंटान कितें दिला तोच परमिशन ग्रांट केला पण आमी जाल्लेले सायट स्पेसिफीक शोरलायन मॅनेजमेंट प्लॅन आसा काय ना स्पीकर सर ते म्हणटा आसा पण कितें आसा ते आमकां दिवंक ना स्पीकर सर हितून कळटा की हो जो डिपार्टमेंट आसा हांकां मात्तूय पडलेलो ना स्पीकर सर तशेंच आतां पळयता आमी की सायट इन्स्पेक्शन केल्लें ते म्हणटा पयलू केल्लें पण जेन्ना कन्स्ट्रक्ट केला तेन्ना सायट इन्स्पेक्शन मात्तूय करूं ना सो हितून स्पीकर सर क्लियर कट कळटा हांगा करप्शन इनवॉल्व आसा स्पीकर सर तशेंच जेन्ना रिकन्स्ट्रक्शन मागता ही कन्स्ट्रक्शन ते कॉन्क्रीट वॉल रिकन्स्ट्रक्शन मागता तेन्ना परमिशन जी आसा ती परत दिवपाची आसता पण हांगा रिकन्स्ट्रक्शन तेंच्यांनी मागोवंक ना कारण फ्रेश परमिशनूय दिवंक ना मात तेंच्यांनी कॉन्क्रीट जी वॉल आसा ती कन्स्ट्रक्ट केली स्पीकर सर जेन्ना आमी पळयता की ह्या एंटायर स्ट्रेचाक जो EIA परमिशन घेयनासतना ग्रांट घेयनासतना हे परमिशन ग्रांट केल्लें आसा स्पीकर सर आमी कंप्लेन घातली हांव कंप्लेन जी आसा ती टेबल करता हांवें कंप्लेन घातली तेजे नंतर जो एनवायरमेंट डिपार्टमेंट GCZMA आसा GCZMA थंय येयले आनी स्पीकर सर हांवें क्लियर कट सांगलें की NGTची ऑर्डर आसा कारण कितें आसा NGT आनी जो CRZ नोटिफिकेशना प्रमाणे कॉन्क्रीट स्ट्रक्चर जो हार्ड स्ट्रक्चर जो आसा ताका परमिशन दिवंक शकना सो स्पीकर सर म्हाका इतलें विचारपाचें आसा जेन्ना असो हें जाता आनी आमची हियरिंगूय जाली आनी मदींच डिक्लेर स्टॉप वर्क ऑर्डर तोय काडलो स्पीकर सर स्टॉप वर्क ऑर्डर काडल्या नंतर आमची हियरिंग जाली मात ह्या डिपार्टमेंट जे GCZMA आसा GCZMAन परत स्पीकर सर जो हियरिंग जावन तांकां पावर्स आसा आपणाले पावर ता स्पीकर सर हांव मातसो 5 मिनटां दिवं स्पीकर सर आपणाले ना स्पीकर म्हाका एक मुद्दम विचारपाक तेंचे पावर ना हांव एकूच टॉपीक घेतला एकूच टॉपीक काबराक कितें जाता स्पीकर सर जेन्ना GCZMA म्हणटा हायलायट करता हे करप्शन आसा स्पीकर सर जेन्ना GCZMA म्हणटा आमचे कडेन पावर ना म्हणटा ते रिविजीट करपाक लागून नाल्यार मिनिस्टरान तांकां पावर दिवचो रिविजीट करपाक कित्याक जेन्ना NGTचे हांव टेबल करता कंप्लेन टेबल करता NGTचे डायरेक्शन आसा हार्ड स्ट्रक्चर घेवपाक जायना म्हणून आनी खंयच्या आदाराचेर ताका परमिशन दिला तुमी व्हडले जो हॉटेल लॉबी आसा बिल्डर लॉबी आसा हांकां प्लस पॉयंट दिता आमचे कंप्लेन कितलेशे कंप्लेन आमी घातलेल्यो स्पीकर सर ताका पडलेले ना स्पीकर सर मातसो राव आमी हो जो रिवोट केला म्हाका मिनिस्टरान एश्युरन्स जाय की हेजेर एक्शन जातलो स्पीकर सर तशेंच आनी एक वर्ल्ड वायड रिजॉर्ट म्हणटा ते आमच्या मतदारसंघात बांबोली ह्या गांवांत हाडलो आनी त्या गांवांनी सेम जालें स्पीकर सर आमकां कंप्लेन घालची पडली आनी कितलोसो रिजॉर्ट जो आसा जो कन्स्ट्रक्शन विथआउट एनवायरमेंट क्लियरन्स हांगा काम चालू जालें आमकां रस्त्यार व्हरचें पडलें आमकां परत इन्स्पेक्शन करचें पडलें आनी तेन्ना तेजेर स्टॉप वर्क ऑर्डर हाडली स्पीकर सर राव एकूच मिनट स्पीकर सर तशेंच ताका स्पीकर सर हांव मागता की हेजी जी लायसनिंग कितें केल्ली आसा ती लो करची स्पीकर सर तशेंच स्पीकर सर बजराचो येदो व्हडलो उजो पेटलेलो बजरात तेन्ना बजर कंपनीक उजो पेटलो तेन्ना कितलोसो प्रमाणात लोकांक त्रास जालो स्पीकर सर तांकां अजून पर्यंत कांयच कंपन्सेशन मेळना आनी अजून पर्यंत रिपोर्ट मेळना आनी ते बजर कंपनी आसा ताका परत परमिशन गावल्या कशी गावल्या स्पीकर सर तशेंच जो किंग्स मेन्शन म्हणून हांगा आसा कांदोळे आसा थंय स्पीकर सर सर्वे 112/19 हांगा CRZ आसा विथआउट कन्स्ट्रक्शन चालू स्पीकर सर एक आमची मेरशे आमची एक मुस्लिम आमची पॉयंट तुम्ही इतलो टाइम काडून जालें कितें स्पीकर सर स्पीकर सर
प्रायव्हेट मेंबर एक एक मेर्शेचे मुस्लिम लोकांक तशेंच सादापुरीच्या मुस्लिम लोकांक तशेंच बांबोलीचे मुस्लिम लोक तशीच गोवावेलचे सिरीगांवचे सावथ आंध्रेचे हे मुस्लिम लोक सगळे साथीनेच तिगासवर मुस्लिम कम्युनिटीन पास एक होता कितें जालें हे बायलेक जेन्ना पळय तिका येयली आमच्या क्रेमिट हे करपाक पुरोवपाक तेन्ना कमिटीन ताका परमिशन दिलें पुरय म्हणून आनी जेन्ना बुराक मारला ती तेतून घातली फुटान भितर तेन्ना म्युनिसिपॅलिटीचे दोग जाण येयले आनी म्हणाले माती घालनाका म्हणून आतां कितले वेळूच तांकां अशें धरलें आनी हे कितें जाला स्पिकर सर अशें जावपाक ना एक बायल मोत्ता तेजी फॅमिली दुकान आसता आनी तेन्ना हो हे प्रॉब्लेम जाता अशें जालें ताका लागून मागीर म्युनिसिपॅलिटी फोन मारलो म्हाजें काम करचें हे मातशें पळोवचें थँक्यू स्पिकर सर चड व्हडलें उलोवंक वचना हांव जाणा हें गिलोटीन आहा 7 वरांचेर मुखेलमंत्री ताचे पयलीं उलोवंक जाय स्पिकर सर लॉ इन ज्युडिशियरी म्हणटा तो आमचो लोकशाहीचो फाटीचो कणो पळोवंक गेलो जाल्यार फाटीचो कणो फ्रॅक्चर जाल्लो आहा स्पिकर सर कसो तो पळय साउथ गोवान 10 बेंचीस वेकंट आहा नॉर्थ गोवान 9 एक जज मॅटर्निटी लिव्हार आहा 15,285 सिव्हिल आनी क्रिमिनल केसीस पेंडिंग आहा out of which 4,787 are more than 7 years old. Fast track courts म्हणते काय ना ते जजूच पोस्टेड ना स्पीकर सर एडमिनिस्ट्रेटिव्ह ट्रिब्युनलाक वाइस प्रेसिडेंट ना 3,986 पेंडिंग इन्व्हेंटरी केसेस आहा out of which 671 more than 5 years old आहा हायब्रिड व्हिडिओ कॉन्फरन्सिंग सिस्टम ई फायलिंग ई पेमेंट म्हणते सगळे अनइम्प्लिमेंटेड आहा स्पीकर सर गव्हर्नमेंट आपल्या सायडीन येतकर केसी विड्रॉ करता आमचेर बी ज्यो केसी मरून गेले ते मधून उरता तशेंच आमचे पासपोर्ट मागीर हे जाता मुखेलमंत्र्यान दाखोवचें की आपुणूय आपल्या काळीज बी आहा म्हणून बिकॉज सर रेव्हेन्यू सब रजिस्ट्रार ऑफिस रेव्हेन्यू इज कलेक्टेड बट सर्विसीस कोलॅप्स कशें ते पळय फ्रिक्वेंट सर्वर क्रॅशीस टेक्निकल ग्लिचेस स्लो डावन ऑफ द NGDRS सिस्टम इतल्याच न्ही लीगल डॉक्युमेंट रजिस्टर्ड सेल डीड सब रजिस्ट्रारच्या ऑफिसांतल्यान ना जाल्ल्यो आहा म्हापश्या जाल्यार 3 सेल डीड की हे टायम्स ऑफ इंडियाचेर आयिल्ले आहा स्पीकर सर एनवायरमेंट म्हणते इज बेसिकली लिडरलेस ह्या दिसांनी कशें डेप्युटी डायरेक्टर टेक्निकल वेकंट आहा 2 असिस्टंट डायरेक्टर 3 असिस्टंट इंजिनियर 2 सायंटिफिक ऑफिसर 1 एनवायरमेंट ऑफिसर 6 सर्वेयर स्पीकर सर मुर्मुगांव ड्रेजिंग कोणे ग्रीन सिग्नल दिलो एनवायरमेंटल डिस्ट्रक्शन करपाक CRZ क्लिअरन्स दिला मुर्मुगांव पोर्ट ऑथॉरिटीक आउटर चॅनल 14.4 मिटरांतल्यान 19.8 मीटर जातलो इनर चॅनल 14.1 मिटरांतल्यान 19.5 जातलो म्हळ्यार दिस इज एन एक्सटेंशन ऑफ 3.5 किलोमीटर्स डायरेक्टली इट विल एफेक्ट द वास्को बीच इकोसिस्टम हे तुझे जातले स्पीकर सर आता गोवा पोल्युशन कंट्रोल बोर्ड असो दिसता की दिस इज अ बोर्ड दॅट हायड्स पोल्युशन कशें ते पळय 2023 पोल्युशन कंट्रोल बोर्डान ऑनलायन एफ्लुएंट मॉनिटरिंग सिस्टम म्हणतो हे केलो STP आनी ETP पूण 2024 मेयान एज पर द मिनिट्स ऑफ द बोर्ड डिसिजन हे रिवर्स केले मॉनिटरिंग ऑफ युनिट्स अबव 100 KLD आणि एक्सक्लुडिंग 50 KLD कॅपॅसिटी ओरिजिनली इन्क्लुडेड म्हळ्यार कितें हे जे कितें दाखोवपाचें आशिल्लें तें लिपोवंक लागलें स्पीकर सर वॉज दिस डन टू ensure less transparency ata department is pushing for GIS mapping to identify river pollution speaker sir GIS cannot detect pollution sources it can only tag them once they are identified tender floated is of 20 lakhs speaker sir ata noise pollution चे सकाळी आम्ही डिस्कस केला noise pollution चे तुमचे वयले इंजिन तुमचे आयकना पण मुखेलमंत्र्यान जो अनाउन्समेंट केला 12 मेरेन आपण 1 मेरेन आपण अलाव करतो म्हणते हांव वेलकम करता स्पीकर सर एअर क्वालिटी मॉनिटर 11 कोटी 30 लाखाचो प्रोजेक्ट लॉन्च केल्लो 2023 टू इन्स्टॉल एम्बियंट एअर मॉनिटर्स अक्रॉस 39 लोकेशन्स bids were invited from environmental labs speaker sir आता the plan stands cancelled आणि 34 monitors have been installed along iron ore transport routes and only 8 in urban areas speaker sir हांव मुखेलमंत्र्याकडे रिक्वेस्ट करता पोल्युशन कंट्रोल बोर्डाचो एक हे वेळ ना घालचो नाजाल्यार सादे परमिशन घेवपाक सालिगांव येवचें पडटा साश्टीकारांक काणकोणकारांक एक आधार जावपाक मेळना पयलीं आशिल्लें तें आनी एक स्पीकर सर एक सूरज पेंडसे म्हणून आहा जो एक पुलीस ऑफिसर आशिल्लो पुलीस कॉन्स्टेबल आशिल्लो ही वॉज अरेस्टेड इन जुलै 2022 फॉर इम्पर्सनेशन
महेश गांवकार जालो तो SP आसलो पळय ताजें नांव सांगून तो आपूण जावन पयशे बी कलेक्ट करूंक लागलो ताका तुमी धरलो ही जॉईन्ड इन 2013 डिसमिस्ड इन 2017 एक मिनिट 4 मिनिट जाता हांगा आतां तो कन्सेंट टू ऑपरेट करपाक लोकांक फोन करता पयशे घेता आनीक वगीच एक हें धाडटा पर्सनल अकाउंट आनी फॉल्ट पोल्युशन कंट्रोल बोर्डाची कन्सेंट लेटरां धाडटा ही काणकोणा म्हजे फ्रेंडाक जाल्लें हांव स्पीकर सर म्हाका दिसता एक जोगळेकाराक खबर आसतालें कोण तो पूण हे प्रिवेलंट ना भरपूर जायत आहा हो इश्यू काणकोणा म्हजे फ्रेंडाक टोपी पडल्या पयर ताका 75,000 घाल्या स्पीकर सर CRZ वायलेशन्स आतां GCZ आमी म्हणटा वॉचडॉग पूण आतां जाला मातसो एक रबर स्टॅम्प कसो आतां स्पीकर सर बिटवीन 2010 and 2024 23.7 kilometers of Goa's coastline in Perde 41 to 46% म्हणजे 18.3 kilometers in Salcete 18 to 38% म्हणजे 21.1 kilometers Bardes 19 to 25% म्हणजे 22.2 kilometers this coastline is just disappearing स्पीकर सर म्हळ्यार कोस्टलायन ना जावपाक लागले आनी वी आर टॉकिंग अबाउट कोस्ट आतां हें सगळें तूं जर बेल बिल मारता हांव हांचे चिंतता हांगा आमचे म्हऱ्यान पळय थ्रोड ऑन द स्पीकर टेबल ऑफ द हावस म्हणटा पळय तांकां बरें पॉकेट अलावन्स म्हूण आसता आमकां हांगा अलावन्स मेळटा तांकां 80 रुपयाच मेळटा हे 2016च्यान चेंज करूंक ना तांचे मातशें चिंता स्पीकराक तूं सांग वचून भितर मागीर स्पीकर मंत्री जावपाचो हांव आयकलां पूण आतां तांचे बी चिंता तांचे ते 80 रुपया आहा तांचे ते अलावन्स वाडया देव बरें करूं एक संकल्प 1 मिनिट तो मागीर 8 तारखे उलोवपाक मेळपा ना तेका न्हू 8 तारखे आहा बाबा तुगेलें बरपड I rise to support the demand. Speaking on demand number 24. Speaker sir, आयज हांगा हे हावसान खूब जाणांनी डिस्कशन केलें आनी हांव मुद्दाम हे पोल्युशनाच्या बाबतींत उलोवपाक सोदता कित्याक हो सगळ्यात इम्पॉर्टंट इश्यू म्हणटा तो म्हाज्या कॉन्स्टिट्युएन्सीक लागता आमच्या मुर्मुगांवान लागता कित्याक जे पोर्ट थंयसर आसा MPSO थंयसर आमचे JSW आनी अडानी ऑपरेट करता आयज गेली 25 वर्सां जाली थंयसर कोल्ड हँडलिंग जाता आनी आमी ना म्हणना ते डस्ट पोल्युशनाचो इश्यू आसलेलो बट केन्नाच खंयचेच पयलीं कोणेन तो इनिशिएटीव घेवना हांव आमचे ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर डॉक्टर प्रमोद सावंताच्या काळजांसून हांव धन्यवाद म्हणटा कित्याक जे प्रिकॉशन स्टेप्स घेतलेले आसा हे कोणानूच आयज पर्यंत मुर्मुगांव पोर्टान घेतलेले ना तेंच्यांनी स्वता JSW कडेन मिटींग घेवन जो डोम आयज थंयसर बांदलेलो आसा ते डोमाक लागून आयज पोल्युशन ऑलमोस्ट मोर दॅन 50% पोल्युशन आयज कमी जाल्लेलें आसा हो 200 कोटी रुपया मोडून आयज JSW नो डोम बांदलेलो आसा त्याच प्रमाणे जो आमकां थंयसर फ्लायओव्हर दिल्लो आसा नॅशनल हायवे जो लूप येता जालो जो आमचो डायरेक्ट MPN 9 नंबर बटान वयता त्या बिल्डिंगाक लागून आयज आख्ख्यो ज्यो ट्रक जे म्हज्या कॉन्स्टिट्युएन्सीसून वयताले ते आवटेन वयपाक लागले आसा सो डस्ट पोल्युशन म्हणटा तो टोटली कट जाल्लो आसा आनी खूब तेजो 50% आतां अडानीन थंयसर विंडशील्ड घालपाची तयारी केल्ली आसा जेच्या कारणान जो डस्ट येतालो तोय आयज कमी जावपाचो लागलेलो आसा सो हांव गव्हर्मेंटाचे धन्यवाद म्हणटा लास्ट काबार करचे पयलीं सर तुमी ज्या हिसपान प्रॉमीस केलेलो जो अडानी 5.2 मिलियन टन्स हे करता आनी जिंदाल 5.5 मिलियन हे दोन करतात ते कॅपिंग तशेंच रावचे तांकां इन्क्रीज करपाक दिवचे न्हू म्हणून धन्यवाद ते रिकॉर्ड जाता तुगेलें हात बी डॅश करून कोत्तो सगळें दिसती पडटा स्पीकर सर आय रायज टू स्पीक ऑन द कट मोशन एंड ओपोज द डिमांड्स आज कितले डिमांड आसले मुखेलमंत्री सारको गोल्डन क्राउन पास कोण हांगा प्लॅटिनियम जुबली करपाक सोदिता पास जालो तो पोनास पोर्टफोलियो इम्पॉर्टंट म्हणटा सारको ते भाशेन स्पीकर सर एनवायरमेंटाची उलयतना आतां बाब काबरालाल म्हणलें बरो डोम बांदिल्लो हो बाब संकल्पान JSW तो डोम न्हू बाबा तो कोडशा बोम तो बॉम्ब बरे बॉम्ब तो स्पीकर सर आज म्हाका दिसता खूब गरजेचे डिमांड्स आहाय आनीक एनवायरमेंटाची उलयतना ज्या पद्दतीन हो पोर्टफोलियो ज्या पद्दतीन द रिमार्क्स एंड इफ यू लुक खास करून विथ identified 30 noise pollution hotspots by this particular department, the Coastal Belt State. And as part of this mitigation strategy, the agencies were asked, one Envirotech, I think Bab Cabral called this as a fraud in the morning, ki Kalangod, Baga, Ashwe, Arambol, noise levels were significantly high. Anjuna, Miramar also needs to be included. Aaj
एक ज्या पद्धतीन थिंगा साऊंड पार्टी पड जाते इन द क्लब्स आफ्टर 10 PM, we need to decide after how much should be the decibel. As Speaker sir, it is evident from the amount of complaints by the Goa State Pollution Control Board regarding these clubs. Crumbling beach environment, आज गोयच्या बीचीचेर waste, untreated sewage discharge, commercial littering, tourist hotspots जावं कलांगूट, बागा, पालोलें, कोलवा, वागातोर. According to Goa State Pollution Control Board's 24-25 report, beaches including Miramar, Morji, Arambol and others have recorded fecal coliform levels ranging from 500 to 1100 mpn per 100 ml. Speaker sir, this is far exceeding the Central Pollution Control Board safety threshold of 100 mpn. Inga Speaker sir, range from 500 to 1100. Biochemical oxygen demand level has also surfaced the safe limits. Intun dakhweta ki high organic pollution from untreated sewage and human waste. A separate study, Speaker, has revealed that 11 out of 20 beaches that were monitored are unsafe for recreational use due to sewage contamination. Honorable, Visantu 11 is not safe. Your report of Goa State Pollution Control Board Santa. आज water body contamination in rivers and wetland, Mandovi, Zuari, Sal, Mapsa, Kumbarjo are showing alarming signs of eutrophication, chemical contamination, illegal fluent discharge from industrial and hospitality units. Goa State Pollution Control Board in its 24-25 annual report has flagged that these rivers are unfit even for fishing or recreational use. This is as per your report. Speaker sir, due to unregulated discharge from commercial establishments, industries, poorly treated sewage from urban settlements, encroachments and debris choking these wetlands and violating CRZ norms. Speaker sir, ani ek study WRD in Keli, 67 out of 112 lakes, ponds and temple tanks were polluted, including ecologically significant sites like Nanda Lake, Karamboli Lake, Bonwal Lake. Yes, sogle pollution zala. Speaker sir, Kolwa Creek, adjacent to the world famous Kolwa beach, has become a flashpoint. Venzi Kadida, Kaich Kelna Dumitanantar. Speaker sir, despite the presence of this treatment plant, untreated water continues to flow. Speaker sir, clean-up drives like hotspot. Baga, Paudale, Mandovi, Zuari, under joint supervision of GSPCB, WRD and local bodies, a strict implementation enforcement CRZ आज जे सकाळ काढले एकदम important because CZMP wrote to revenue department that this is a doubtful structure based on which their license was cancelled. So whether more permissions have been given based on this fake structures that had been added, हे तेजे लक्ष घालपाक जाय. Because आज जे CRZ notification violator आहे, including commercial establishments, hospitality units, industry units, खास करून जे रिस्टोरेशन जावपाक जाय, जे एनक्रोचमेंट जाता, जे डिसिल्टिंग जाता, हेजेर म्हाका दिसता ह्या सरकाराचे लक्ष ना, खात्याचे लक्ष ना. स्पीकर CRZ वायोलेशन जरी तर चयल्यार हे इम्पॉर्टंट फिगर, चीफ मिनिस्टर, 50% of the CRZ violations in India, 974 cases out of reported 1878 come from Goa. This is the report. Despite existence of CZMP 2011, CRZ notification 2011, your enforcement remains weak. There is no enforcement. Violations are rampant across beaches, riversides, ecological sensitive areas. Speaker sir, आज जरी तो riverside that opens in Margao passes to Benaulim, Navelim, Varka, Orlim, Chinchinim, Asolna. Yes, Sogle jori to because they are all just everything is all the sewage is drained today in the Arabian Sea. You need to protect it. आम्ही एक बिल हाडले साल रिवर बेसिन हे तुवें ताबडतोब लॉ डिपार्टमेंटाक घातले. हे कित्याक घातले? आमी हिंगा कितें एक फायनान्शियल हें आसना कसलेंच तुगे लॉ डिपार्टमेंटा बॅटिंगाक कित्याक धाडले. स्पीकर सर, म्हाका दिसता द मेन ऑब्जेक्टीव 5 मिनटां तूं शक्तिमान मरे तूं सगळें घेवन आयकूंक बसावले. स्पीकर सर, आतां जरी तर चयल्यार एक खास करून एनवायरमेंटाचेर उलयता आमी हिंगा बाब जोगलेकर आहा हिंगा तुगेले मनीस आहाय ज्या पद्दतीन कुंकोळच्या गांवांत आतां हे तिसरे ओरोस उलयता आनी हांवूय सांगून थकलो तुका भाऊजीय सांगून थकलो
हे तू सारखे जाग्यार घातलो घालपाना 2-3 वस्तू आहाय हे जे तुका एक नोट केला हांवें एक हें केलें की यू नीड टू मेक एम्बियंट एअर क्वालिटी मॉनिटरिंग इन दिस कुंकोलीम IDC, ground water monitoring in and around Kunkolim IDC, installation of online stack monitoring for steel units, untreated utilization of treated water ते पोटे नुस्त्या घाण जाता हे तू जाग्यार घातलो, odor control monitoring system, एक continuous ambient air quality monitoring system on note to गेला हे तू बेगिना बेगीन करपा जाय कित्याक स्पीकर आज म्हाका दिसता the way the environment department is functioning, खास करून Honorable Chief Minister, the way today in MPT, in MPA, norms have been floated. I will not go into details. I think you have given us an assurance. I don't know what is going to happen with the एकू डिपार्टमेंट उलयला स्पीकर सर म्हाका दिसता ज्या पद्दतीन district courts are functioning of south and north, immediate you need to intervene. जे तुवें जजेस केडर मग तांकां 3780 एलोकेशन केला पण हुंय नवी म्हाका दिसता जे CBI कोर्ट आहाय जे फास्ट ट्रॅक कोर्ट आहाय दे आर सफरिंग टुडे. दे नीड टू लुक, यू नीड टू लुक इनटू दॅट. जे पार्किंग फॅसिलिटीज इज ऑल्सो अनदर मेन प्रॉब्लम. बिकॉज आज म्हाका दिसता मुखेलमंत्री सांगपाक जाय की सेक्रेटरिएटात आमी ओरोसभर उलयले की जे तुमगेली एक टॅक्टीक आसता जे पट बरे क्वेश्चन येले न्हू खास करून 1A to be put the transfer कोता. It is a bad precedence. Speaker sir, I would like to mention, I am not blaming the secretary legislature, but it is your department. Several of your ministers जे under transfer करपा जाय मु जे क्वेश्चन ट्रान्सफर करपा जाय मु त्या पद्धतीन ते ट्रान्सफर करून दुसऱ्या डिपार्टमेंटान धाडटा. दिस इज नॉट फेअर. जे पोर्ट्साचे जे पट जाता जे MPA तुझे तुगेले उलयता स्पीकर सर एक मिनिटान खबर कर 9 मिनटां आमकां हांव 7 मिनटां उलयला. आता एक जे पोर्ट्सा जे पट चलता खास करून मुर्मुगांव पोर्ट अथॉरिटी इज अ स्टेट विदिन अ स्टेट. ही तेंगेली दादागिरी वाडल्या हे मातशें लक्ष घाल. तुकाय पोटा संकल्पाक संकल्प ना हिंगा हेजेर मातशें जे पोल्युशन जाता ज्या पद्दतीन आज पोल्युशन म्हणटा यू हॅव टू गिव अस एन आन्सर. एक आन्सर म्हाका जाय कुंकोडेचेर, एक आन्सर जे वेदर आज टुरिस्ट इज सेफ वचपाक थिंगा पळोवपाक. स्पीकर सर, आज हांव लेजिस्लेचर सेक्रेटरी डिस्ट्रिक्ट सेशन कोर्ट आनी नोटरी एनवायरमेंट एडमिनिस्ट्रेटिव्ह लॉ पोर्ट ह्या डिमांडाचेर उलोवपा खातीर उबो आसा. म्हजे कलिग्स ह्या सगळ्यांनी वेगवेगळे डिमांड्स आमच्या मुखार मांडले, वेगवेगळ्यो गजाली तेच्यांनी सजेस्ट केल्यो. तितूंतल्यान एक चड गजाली इन डिटेल न वता आमी म्हापसात रजिस्ट्रेशन ऑफिस एका नवीन प्रिमायसीस जाता तितके बेगीन घेवपा जाता तेजी गरज आसा एक्चुअली. त्याच बरोबर बाकीचे पेडणे आनी सत्तरी हांगासरूय बी जाता तितके बेगीन घेतले आनी इन्क्रिजींग नंबर ऑफ द सब रजिस्ट्रार and better infrastructure facilities at the sub registrar office. Okay, mutation by the sub registrar has streamlined करता documentation कारण it is a revenue generating office आणि मोठ्या प्रमाणात revenue generation आमकां हातांतल्यान वता. ऑनलायन मॅरेज रजिस्ट्रेशन पोर्टल्स ऑलरेडी आमचो वर्किंग आसा. त्या खातीर हांव हे परत एकदां हातूंतल्यान फुडें चड न वता लॉ डिपार्टमेंटाचेर बरेच जाण झाले 74 एडिशनल पोस्ट ऑफ द जुडिशियल ऑफिसर एक आमी एडमिनिस्ट्रेटिव्ह एप्रुवल दिला. उरलेले जाता तितके बेगीन एप्रुवल दिवन ते पोर्ट जे आहा ते पोस्ट भरता आनी सगळे कोर्ट जे आहा ते फंक्शनल जातले. स्पीकर सर थंयसर शॉर्टेज 74 एडिशनल पोस्टा खातीर दिल्ले आसा आमी. स्पीकर सर CCTV कॉन्फरन्स बाकीच्या सगळ्या खातीर ऑलमोस्ट 31 कोटी रुपया सँक्शन केला. म्हाका दिसता बाकीचे सगळे हे जाग्यार पडटले. ते डिपार्टमेंटाक ऑलरेडी गव्हर्मेंट ऑफ इंडिया कडल्यान आमकां 14 कोटी रुपया मेळ्ळे. तातूंतल्यान ह्यो सगळ्यो गजाली ज्यो आसा पळय न्ही त्यो फायनलायज जातल्यो. कन्स्ट्रक्शन ऑफ द न्यू सिव्हिल एंड क्रिमिनल कोर्ट बिल्डिंग एट मारगांव ही ह्या फावटी आमी कंप्लीट करपाची आसा. रिफर्बिशमेंट ऑफ द कॉम्प्लेक्स कोर्ट कॉम्प्लेक्स एट बिचोलीम तोय बी आमी जाता तितके बेगीन जाग्यार उडयता. स्पीकर सर, फंड्स फॉर द जुडिशियल इन्फ्रास्ट्रक्चर हांवें सांगला तितून वताना म्हणजे एक्झिस्टींग जज 60 आसा, वेकंट पोस्ट 19 आहा, न्यूली अपॉइंटेड 12 आसा आनी रिक्रुटमेंट प्रोसेस इज अंडर वे 4 आनी एडमिनिस्ट्रेटिव्ह एप्रुवल 74 म्हणजे उपरांत ते जातले. इश्यू ऑफ द हाय पेंडन्सी लोअर कोर्ट एडमिनिस्ट्रेटिव्ह ट्रिब्युनल स्ट्रेंथन केला आमी. IT इन्फ्रास्ट्रक्चर रजिस्ट्रेशन डिपार्टमेंटात बाकीचे कडेन दिता. स्पीकर सर हांव येता आसता कॅप्टन ऑफ पोर्ट हेजेर रिडेवलपमेंट ऑफ द मरीटायम स्कूल एट बिट्टोना आमी रिडेवलप केले. न्यू टर्मिनल बिल्डिंग ऑफ द कॅप्टन ऑफ पोर्टची बिल्डिंग कंप्लीट जाता. तितून आमी जाता तितके बेगीन इनॉग्रेट करतले.
ड्रेजिंग एंड डिसिल्टिंग ऑफ द माउथ ऑफ द रिवर ऑफ द शापोरा ते जाता तितले बेगीन करता आमकां ऑलमोस्ट म्हणजे आमी जाका म्हणटा की एक्वा मोबिलिटी फ्युएल स्टेशन्स आमी चालू केला स्टेट मरीटायम वॉटरवेज ट्रान्सपोर्टेशन कमिटी आमी ऑलरेडी फॉर्म केला कोस्टल शिपिंग प्रमोशन सेल एक्टिवेट केला आणि रूटिंग द हायटेन्शन लायन अगेन्स्ट कुंभारजुआ कॅनल ती काडटा स्पीकर सर एनवायरमेंटाचेर उलयता आसतना आमी zonal master plan for the eco-sensitive zone आम्ही रेडी केला पब्लिकेशन ऑफ द स्टेट ऑफ द आर्ट एन्व्हायरमेंट रिपोर्ट आम्ही ऑलरेडी सबमिट केला रिपोर्टाचेर मातशें लक्ष घाल इतले पाड घातला बिकॉज सर आता आम्ही रिसेंटली इट इज विदिन द लिमिट तुका जाय जाल्यार नवीन रिपोर्ट लिमिट दे देमसेल्फ हैव गिवन द रिपोर्ट न्यू रिपोर्ट आता त्याच्या उपरांत काढला चेंज जालो ते नवीन रिपोर्ट काढला हाली परत तो तुका दिता तुका तो ओके कित केले एनवायरमेंट डिपार्टमेंटान तें करपाक खाजन लँड मॅनेजमेंट प्लॅन आम्ही ऑलरेडी केला कोस्टल झोन मॅनेजमेंट प्लॅन ऑथॉरिटी आमची फॉर्म आसा ती व्यवस्थितरित्या काम करता CZMP जे पॉट आतां एक कंस्ट्रक्शन वॉज गिवन आफ्टरवर्ड वन कलांगूट ते चेक करते भाशेन लीगल स्ट्रक्चर्स घायले जाल्यार टोटल नेस्टिंग प्लॅन आसतलो कॉम्प्रेहेन्सिव नेस्टिंग प्लॅन आसतलो स्पीकर सर CZMP 2011 हो फायनलायज जालो 2019 करपा खातीर आमकां परमिशन दिली इट इज अ ग्रेट रिलीफ फॉर द कोस्टल बँक कारण तांकां निदान म्हणजे 100 विदिन द रेंज ऑफ द 100 मिटर्स तांची जी स्ट्रक्चर्स तांकां रेग्युलरायज करपा खातीर पयले फावटी आमच्या कोस्टल झोन मॅनेजमेंट प्लॅनाकडल्यान एप्रुवल मेळ्ळी त्या 11चो प्लॅन जावन आमकां 2019चो प्लॅन करपा खातीर एप्रुवल दिवप दॅट इट सेल्फ इज अ अचिवमेंट आमचे डिपार्टमेंट कंटिन्युअसली मॉनिटर करता आणि ते बी आमी जाता तितके बेगीन कंप्लीट करतले आतां CZMP 2019 जाल्या उपरांत म्हणजे आपलो विदिन द 50 मिटर्स कोस्टल एरिया आपले सॉरी इन अर्बन एरियात हाचो फायदो जो आसा हो मॅक्झिमम लोकांक मेळटलो म्हणजे ते आपल्या बाकीची सगळी कन्स्ट्रक्शन आमकां टुरिजम डेव्हलपमेंटा खातीर ह्यो सगळ्यो गजाली ज्यो आसा त्यो करतले शोर लायन चेंज आमी रिवायज्ड बीच कॅरिंग कॅपेसिटी NCSM ची स्टडी करता गोवा कोस्टल एन्व्हायरमेंट मॅनेजमेंट सोसायटी ऑलरेडी आमी फॉर्म केल्या आमी डेपॉझिट रिफंड स्कीम ही इम्प्लिमेंट करता सो इन फ्युचर अशा पद्दतीचे हे जे आहा पळय ग्लास बॉटल एल्युमिनियम हे सगळे कन्सिडर करतले एन्व्हायरमेंट जी सिस्टम डिपार्टमेंटान सगळी जाग्यार उडयल्ली आसा ओके बिल्डींग फॉर नॅशनल वर्कशॉप फॉर द कोस्टल गोवा पोल्युशन कंट्रोल बोर्ड तुझे कुंकळेचो जो आहा पळय न्ही ह्या फावटी काडटा डिसेंबरांत करता 3 पुसा जाला डिसेंबरांत करता 100% ऑक्टोबरा म्हणून ते हेझर्डस डिसेंबर जाले बाकीची सगळी तयारी लास्ट वीक ऑक्टोबरा म्हणले हेझर्डस पावस सोंपोंक जाय मदींच पावस पडत जाल्यार प्रॉब्लेम पावस कोट तुका आयुष्मानू कितको डिसेंबरा येतो तो मातशे एक दुसरे नोट मूव केला पावस सोमारा फुडें करता सोमारा कोता पावस सोमारा फुडें रे सोमारा न्हू रे गोवा स्टेट बायोडायव्हर्सिटी बोर्ड गोवा स्टेट बायोडायव्हर्सिटी बोर्ड स्पीकर खूप बरें काम करता वेगवेगळ्या पद्धतीचे गोवन प्रोजेक्ट हे आमचे स्टार्ट करता आणि वेगवेगळे कडेन आमी गोवा स्टेट वेटलँड ऑथॉरिटी ही आमी 12 जाग्याचेर आमी वेटलँड ऑथॉरिटी जी ती फायनल 25 नोटिफाईड वॉटर बॉडीज गोवा वेटलँड ऑथॉरिटीच्या अंडर केल्या गोवा स्टेट क्लायमेट चेंज सेल ऑलरेडी आमी सेपरेटली मॉनिटर करपाचें काम हे आमच्या डिपार्टमेंटाच्या मार्फत स्पीकर सर सुरू आसा तांच्यांनी जे विशेष करून विशय मांडलेले हे सगळ्या ऑलमोस्ट म्हाका दिसता COP जालो मिनिस्ट्री ऑफ एनवायरमेंट त्याचे लेटर जे अप्रूव्ड CZMP 2011 ऑलरेडी आमकां गव्हर्मेंट ऑफ इंडिया कडल्यान 2011 चे अप्रूव्ड लेटर मेळ्ळे सो दॅट आमी 2019 ज्याने इट इज विथ करेक्टेड करून धाडिल्ले पळय न्ही तेज्या सयत मेळ्ळा सो दॅट इट इज अन बरी गजाल गोंयच्या खातीर ओके बाप विरेश बोरकारान जो विशय काडलेलो पळय न्ही ताजेर ऑलरेडी तुज्या जस्ट म्हायती खातीर तुजे नवीन रिपोर्ट जो आहा पळय न्ही तो दिला तुका जाय जाल्यार हांव दिता तो तूं विशय जो काडलेलो तेजेर ओके तो विषय ऑलरेडी फायनल केला ऑर्डर इज पास बाय द GCZMA in 2011 and completely received in 2025 and after which is an implementation of the order तुका जाय जाल्यार ती ऑर्डर दिवपाक लायता स्पीकर सर हांव करता सेपरेटली एक लेटर म्हाका दी हांव पळयता स्पीकर सर GCZMA is actively conducting the hearing ओके ट्वाइस अ वीक आणि त्याच्याने आतापर्यंत आपल्याकडे असलेले 200 केसीस ज्यो आहा पळय न्ही ह्यो 200 केसीस डिस्पोज केल्ल्यो आसा स्पीकर सर म्हाका दिसता थोड्याशा टायमान सुद्दां बाकीच्या सगळ्या जाणांनी आयचे जे डिमांड्स मांडपाचे आमी ओके ग्राउंड वॉटर क्वालिटी फॉर द मॅटर कंट्रिब्युशन अराउंड द कुकलिम
रिपोर्ट ऑलरेडी रेडी केला. तुका जाय जाल्यार मागीर एकदा ताजी एक कॉपी जी आहा पयली ही ताका दिवपाक लाय. सो स्पेशली यू गो थ्रू द कॉपी. ओके स्पीकर सर, आमी आयचे डिमांड जे आसा पळय स्पेशली विथ द लॉ, पोर्ट आनी एनवायरमेंट हाजे डिमांडाचेर उत्तर हांवें दिता आसतना हांव ताका तांच्यांनी जे प्रश्न वेगवेगळे मांडल्या ताजे डेफिनेटली आमी लॉ डिपार्टमेंटाची वेगवेगळी सजेशन्स जी आसा ती तांची आयकल्या. तितून मेजर प्रमाणात बदल करता. एनवायरमेंट डिपार्टमेंटाच्या बाबतीत सरकार सिरियस आसा कारण फाटल्या एनवायरमेंट डिपार्टमेंटाच्या क्वेशनाच्या वेळार एनवायरमेंट डिपार्टमेंटान आमी कितलें काम करता हें तांकां सगळें दाखयलां आनी तेज्या रिपोर्ट आनी बुकलेट्स ह्यो तांकां सर्कुलेटीव करपाक लायल्या. आनी आयज खरें म्हटल्यार आयज हे डिमांड आसतना आमी वायल्ड गोवा हे बूक जे तांकां पळय दिलें न्ही दॅट इज वन अचिवमेंट कारण इट इज अ फोर्थ ऑफ द बर्ड आमी तुमकां दिल्या. थँक्यू स्पीकर. बंद कर पत्र क्रमांक 12A, B, C, D, E, F आशिल्ल्यो मागण्यो क्रमांक 1, 3, 4, 10, 24, 28, 62 आनी 67 वयल्यो कपात सुचोवण्यो सभाघराच्या मतदानाक घालता. जेका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें, जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें. ना म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें, ना म्हणटनाचें म्हणणें मान्य जालें. कपात सुचोवण्यो नामंजूर जाल्यो. आतां वळे प्रमाणे आजच्या दिसाच्यो मागण्यो क्रमांक 1, 3, 4, 10, 24, 28, 62 आनी 67 सभाघराच्या मतदानाक घालता. जेका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें, हय. जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें, हय म्हणटनाचें म्हणणें मान्य जालें. मागण्यो क्रमांक 1, 3, 4, 10, 24, 28, 62 आनी 67 मंजूर जाल्यो. 2025-26 वर्सा खातीर अनुदानीत अर्थसंकल्प संबंदीत गोंय विनियोग क्रमांक 3 विधेयक 2025 मांडपाक विचारांत घेवपाक आनी मंजूर करपा खातीर द गोवा एप्रोप्रिएशन बील 3 बील नंबर 2025 आतां मुख्यमंत्र्यांक गोवा विनियोग क्रमांक 3 विधेयक 2025 सभाघरांत दाखल करून घेवपाचो प्रस्ताव मांडचो. Sir, I request to move for leave to introduce the Goa Appropriation Number 3 Bill 2025. प्रश्न असो आसा विधेयक मांडपाक अनुमती दिवची काय कितें. जेका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें, हय. जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें, हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें. विधेयक मांडपाक अनुमती दिल्या. विधेयक मांडचें. Sir, I request to introduce the Goa Appropriation Number 3 Bill 2025. गोवा विनियोग क्रमांक 3 विधेयक 2025 सभाघरांत मांडला. मुख्यमंत्री विधेयक विचारांत घेवपाचो प्रस्ताव मांडचो. माननीय मुख्यमंत्री प्रस्ताव मांडचो तुम्ही. Sir, I request to move that Goa Appropriation Number 3 Bill to be taken into consideration. प्रश्न असो आसा विधेयक विचारांत घेवचें काय कितें. जेका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें, हय. जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें, हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें. विधेयक विचारांत घेवपाचो प्रस्ताव मान्य जाला. आतां हांव विधेयक कलमवार सभाघरांत सादर करता. विधेयकाक दुरुस्ती नात. प्रश्न असो आसा कलम 2 आनी 3 परिशिष्ट उलयता कन्सिडरेशन उलोवणी. येस उलय. बील आमकां आतां दिलां. सगळें पळयलें जाल्यार तशें आमी सगळे डिमांड आयकतकर हांव तें वचून मेरेन ती माटोळी कशी ती दिसत ना. माटोळीचो इशू जो आमकां काडचो पडलो तें चिप्साचें पाकिटूच दिसता आनी तातले तातून तुमी सगळ्यांनी एक जावन काल आमची गांवकारी वचून न्हिदळली. गांवकारी म्हणटे आमचे सामके प्राचीन गोंयकारपणाचो प्राचीन पयलो फावंडेशन ते वचून तुमी काल नश्ट केलें स्पीकर सर. आनी ताजे खातीर हें जर सगळें पळयलें आनी मुख्यमंत्री इतले पोर्टफोलिओ घेवन बरे भशेन चलता तातूंत मुख्यमंत्र्याची एक 3 उतरां बरोबर लव स्टोरी आसा अशी दिसता. ही 3 उतरां खंयची. एक म्हणटा तें नॉमिनेशन, दुसरें म्हणटा तें पोस्ट फॅक्टो एप्रुवल आनी तिसरें म्हणटा तें एक्सटेंशन. स्पीकर सर, जेन्ना बाब मनोहर पर्रीकर भायर पडलो आनी मुखेलमंत्री बाब प्रमोद सावंत नॉमिनेट जालो तेन्ना तो बाय नॉमिनेशन आशिल्लो म्हणटकर बाय नॉमिनेशन जालें तेन्ना ते सारकें हांकां भितर सगळो एप्रुवल नाशिल्लो ताका. सो इट वॉज अ पोस्ट फॅक्टो एप्रुवल. सो ती लव स्टोरी तशी चालू आहा ती आतां सगळी आमकां कॅबिनेट मिटींग पयलें पोस्ट फॅक्टो एप्रुवल आनी तें एक्सटेंशन ताका 2022 मेळ्ळें आनी हे 8 जाण जेन्ना गेले आतां सारको सॉलिड जाल्लो आहा. आतां 45 पोर्टफोलिओ कमी आहा. आज गोविंद गावडेक हे काडून तो कसो संभाजी जालो तो उदय आमी पळयलो. सो सगळी सर्जरी बिर्जरी बरी करून तो आतां आसा. आतां स्पीकर सर अशें आहा की हें सगळें बजेट जावन आमी कितले गोंयकारांक
न्याय दिवंक पावतले. स्पीकर सर, आमी कितल्या लोकांचेर अन्यायाचे विरुद्ध उलोवन तांकां न्याय आमी कितल्याक मेळोवंक पावतले. हांव ते दिसा सांगपाक विसरलो. एक जर्नलिस्ट आहा सांग्यान तो म्हजे म्हणान आयिल्लो अमित नाईक म्हणून, ताजेर केसी घालतात. स्पीकर सर, तो थंय पुलिसे म्हणान बशिल्लो आसतना ताजेर केस फायल जाल्ली आहा की तो आनी खंय तरी आहा म्हणून. एक SP म्हणान बसला, दुसरो SP ताजेर केस घालता. स्पीकर सर, गोयचे रिक्रुटमेंट सोसायटीचे आहा, ही गोवा रिक्रुटमेंट सोसायटी म्हणून तांकां 2 म्हयन्याक हे मेळूंक ना, कितें सॅलरीज मेळूंक ना. अश्यो बारीक बारीक लोकांच्यो भरपूर इश्यूज आहा स्पीकर सर. सो हे एप्रोप्रिएशन आमी घेतात, हे व्हडले बजेट जेन्ना आमी पास करतात तेन्ना आमी एक मुखेलमंत्र्या कडेन हांव मागतात आनी एश्युरन्सां सामकी फ्री दिल्ली आहा हे खेपे. ही एश्युरन्सां सगळे आमी वर्बॅटीम रिकॉर्ड घेतले. आमी एश्युरन्स कमिटीन हे खेपे रिपोर्ट साजरो केला, म्हणून काब्रालान सांगला ते भशेन ते डिपार्टमेंट कांय एश्युरन्सां फॉलोअप करीत नात. सो आतां अकाउंटेबिलिटी ऑफ गव्हर्नन्स हे गरजेचें. हे अकाउंटेबिलिटी खातीर मुखेलमंत्र्यान फोकस करचो आनी कितें तरी नवें दाखोवचें हे आमचो ताजो आग्रह आहा. आनी हे ही लव स्टोरी जी आहा पळय 3 उतरांची, ती मातशी कमी करची. ती केल्यार मागीर एडमिनिस्ट्रेशन मातशें रुळार येतलें. थँक्यू स्पीकर. श्री वेंजी वेगस. स्पीकर सर, हे एप्रोप्रिएशनाचेर हांव उलयता आसतना स्पीकर सर, आतां सगळे पार्टी एवरी इयर आमी पयशे एप्रोप्रिएशनाक मागताय आनी सद्दां एश्युरन्स घेताय, डिमांड घेताय. पूण स्पीकर सर, आतां दिवाळी पावतली आनी दिवाळे पयलीं गणेश आहा 27 सगळ्या रस्त्यार होंडपळ आहाय स्पीकर सर. कितलेशे तुमी चोयलो आहाय, वयत थिंगसर सगळ्यांक गेले कॉन्स्टिट्युएन्सी होंडपळ आहाय स्पीकर सर. लायटी बिलां ऑलरेडी म्हारग आहाय स्पीकर सर. कंटिन्यूस इलेक्ट्रिसिटी ना आनी स्मार्ट मिटर घालपाचे ऑलरेडी तुमचे प्रयत्न आहा. सो हेजेर म्हाका सद्या स्पीकर सर इलेक्ट्रिसिटीचेर जे आमी उलयलाय, जे डिमांड्स आमी घायलाय की लोकांक 24 वरां इलेक्ट्रिसिटी दियाय. तुमगे रेट आहा ती तुमी उणी कांय करपा नाय. 24 वर लोकांक इलेक्ट्रिसिटी दिवपाची. उदका तुमी सांगलो आहा स्पीकर सर की तुमी 4 वर दितले म्हणून. जात जाल्यार 4 आहाय ती मुखार 2 घालाय आनी 24 वर उदक दिवपाचे प्रयत्न कराय स्पीकर सर हे फाटी, ताकी ती 4 आहाय ती 24 जावपाक. स्पीकर सर, वुमन सेफ्टी, बायलांक कितकोन त्रास जाताय ते आमी सगळ्यांनी चोयलो आहाय, आमी जायते हिंग उलयलो आहाय. आतां हे एप्रोप्रिएशन बिलाचेर तुमी एक रेजोल्युशन स्मुथींग घालाय की बायलांगे सेफ्टी इज पॅरामाउंट. आनी पयलीं जाय जाल्यार तुमगे 33 कॉन्स्टिट्युएन्सी जाय ते बायलांगे सेफ्टी पॅरामाउंट कराय. थिंग कितें अत्याचार जावचो न्हू म्हणून बायलांचेर हेजे एक तुमी एक व्हायट पेपर मागीर आमकां दियाय स्पीकर सर. हेल्थाचेर तुमी म्हाका सद्दां पयशे चड घालपाक सोदनाय स्पीकर सर. ताका लागून साऊथ गोवा डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलाचे आमी सगळे उलयलाय. आतां हेजेर तुमी म्हाका सद्दां फोकस करचो. जात जाल्यार हे वरस काबार जावचे पयलें थिंग येवन ते अपग्रेड करचें. एड्युकेशनाचेर आमी सगळे उलयलो आहाय. आमी विचारलो आहा तुम कडेन, आमकां 100 कोटी तुमी दित म्हणलो आहाय. ते 100 कोट्यांतले एड्युकेशन इन्स्टिट्यूट आनी आमगेले देवळां रिलिजियस इन्स्टिट्यूट्साचेर आमच्यांनी थोडे भर पयशे डेव्हलपमेंटाचे घालपा जाता जाल्यार हेजेर तुमी आमकां म्हायती फायनल करपा जाय स्पीकर सर. थँक्यू स्पीकर. येस, गिरीश बोरकर. स्पीकर सर, आज आमी एप्रोप्रिएशन बिलाचेर उलयता आसतना आमी पळयलें की सरकार कसो इन्फ्लेटेड बजेट दाखयता, अनरियलिस्टीक बजेट दाखयता, हें आमी दाखोवन दिलें. स्पीकर सर, दर वर्सा 30% सुमार बजेट अनस्पेंड उरता, हेंवूय आमी दाखोवन दिलें. स्पीकर सर, लास्ट जो लेटेस्ट CAG रिपोर्ट आसा 2023-24 ह्या रिपोर्टान क्लियर कट सांगला की जो टोटल बजेट आसलो तो 28,555 crores आनी तो एक्सपेंडिचर जाला तो 22,182 crores आनी सेविंग आसा ती स्पीकर सर 6,372 crores. स्पीकर सर, आमी पळयलें की जो सप्लिमेंटरी डिमांड्स आसा ते अनयुटिलायज उरता. अराउंड 1,177 crores अनयुटिलायज उरलेले आसा. स्पीकर सर, एवरेज सेविंग आमी पळयता वर्साची, जो गेल्या त्या वर्सा जाली ते पळयले जाल्यार जो PWD आसा तो 908 crores सेव करता. GMC 714 crores सेव करता. म्युनिसिपालिटी 271 crores सेव करता. WRD 371 सेव करता. इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंट 2024 crores जो आसा तो सेव करता. स्पीकर सर, हे बजेट सेशनात आमी दाखयलें की गोंयकार कोण तो आनी गोंयकार कोण हे मुखेलमंत्र्यान आपणाच्या तोंडानूच सांगलें. स्पीकर सर, ह्या कशें हे बजेट कॉर्पोरेशन जी आसा आमची कॉर्पोरेशन कशी बंद पडपाची हितून पावल्ली आसा, कितलीशी कॉर्पोरेशनाक सारके जो प्रोसिजर आसा तो प्रोसिजर फॉलो करिना, नॉन कंप्लायन्स आसा, हे आमी सगळे दाखोवन दिले. स्पीकर सर, ह्या सेशनान आमी अनएम्प्लॉयमेंट आयज गोंयान कितलो प्रमाणान वाडलेलो आसा हे आमी दाखोवन दिल्ले.
स्पीकर सर, भायल्यांचे इश्यू जे भायले गोंयान येवन इन्फ्लक्स जो वाडलेलो आसा आनी तेका लागून कितलीशी समस्या गोंयात घडटा ते आमी दाखोवन दिले. स्पीकर सर, तशेंच आमी ट्रायबलांचे इश्यू, ट्रायबल रिलेटेड कितलेशे इश्यूज आमी ह्या सभागृहान केले, तशेंच ओबीसी रिलेटेड इश्यू ह्या सभागृहान आमी मांडले. स्पीकर सर, तशेंच जो सरकार आपणाची खुबशी तत्वां सांगता की आमी अंत्योदय, सर्वोदय, ग्रामोदय हे कशें फेल जाल्ले आसा आनी कशें चलना ते एक्सपोज केले. स्पीकर सर, आमी ह्या सभागृहान मेडिकल स्कॅम जे गोंयान चल्ला ते आमी दाखोवन दिले. स्पीकर सर, तशेंच आमी TCP क्लियरन्सीस ज्यो कश्यो दिता विदाउट वचून सायट विजीट करिनासतना, पळयनासतना आनी गोंयचे निसंधान कशें करता हे आमी दाखोवन दिले. स्पीकर सर, गोंयान आमी पळयता की व्हडले व्हडले मेगा प्रोजेक्ट येत आसा आनी मेगा प्रोजेक्टा लागून गोंयचे कितलेशे दोंगर, शेतां, भाटां ही काबार जाता आनी तेका लागून आमी उलोवन ओपोज केले की बाबा हे मेगा प्रोजेक्ट आमकां नाका म्हणून. तेजे डेफिनेशन जे आसा ते ह्या सभागृहान मांडचे म्हणून, बट ते अजून पर्यंत मांडलेले ना. स्पीकर सर, तशेंच आमी दाखोवन दिले की पंचायत राज एक्टाच्या अंडर कितलेशे लुपोल्स जे आसा त्या प्रमाणे गोंयान जे खुबश्यो घडणुक्यो घडटा तेजे बाबतींत आमी जी एमेंडमेंटां घातली मात ती एमेंडमेंटां ह्या सभागृहान मान्य करूंक ना. तेही आमी दाखोवन दिले की हे कशें चल्लां आनी कशी हे मेगा प्रोजेक्ट जावं कॅरिंग कॅपेसिटी कशी वाडटा तेही आमी दाखोवन दिले. स्पीकर सर, ह्या सेशनान आमी पळयलें की अशी बिलां हाडटा ती बिलां गोंयकारां खातीर न्हू, ती भायल्या खातीर आसा. आयज गांवकारी सिस्टम जी आसा ती गांवकारी सिस्टम सायडीक मारून आपली ओन सिस्टम हाडपाक सोदता आनी गोंयकारांक बेनिफीट मेळपासून तो बेनिफीट जो आसा तो भायल्यांक दिवपाक सोदता हे आमी दाखोवन दिले. स्पीकर सर, हितून आमकां इतलेंच कळटा की हो जो सरकार आसा जो सरकारान गोंयकारांक सपोर्ट करपाक जाय आसलो, गोंयकारांक न्याय मेळोवन दिवपाक जाय आसलो, तो न्याय मेळोवन दिवंक ना. सो स्पीकर सर, आमी म्हणटा की हो जो माटोळी म्हणटा ही माटोळी बेश्टी नांवापुरती उरलेली आसा. माटोळेचे जे दोंगर आसा हे दोंगर आयज काबार जाता आनी फुडें आमकां माटोळी मेळटली जी खरी माटोळी आसा ती नॅचरल माटोळी आसा ती मेळटली काय ना हेही क्वेश्चन मार्क आमी घालून वयता. स्पीकर सर, जेन्ना अप्रोप्रिएशन बिलाचे उलयतना आज आमी जेन्ना ह्या सेशनाक उलयले, वी हॅव सीन विथ युअर बजेटरी फिगर्स दॅट 25 to 30% actual amount spent rather than whatever is projected in your budgetary figures. And because म्हाका दिसता the honorable chief minister needs to make an exercise. एक हिंगा ह्या हावजाक एक प्रथा आहा. प्रथा कितें आहा? honorable chief minister, I have seen with highest regards to the chair of the chief minister, when in the past chief minister उठप म्हळ्यार selectively उठता. तूं सदां उठतालो ह्या सेशन भर. I remember Pratap Singh Rani, for instance, he would make sure that the minister studies and comes. But every time you are standing and answering, this itself shows how serious things are. Speaker sir, हे जरी तर चोयल्यार म्हाका हे खास करून educationant the way NEP policy today was tried to be implemented, and khas karun the deficiencies today in the school infrastructure, funds for retaining of teachers, infrastructure of colleges, both general and technical. Ukel Mandrin jet contract basis round the clock basis teachers, this needs to stop. If you have funds, provide for this, because je tribal bhavanache jo म्हाका दिसता एक मुद्दो for so many years, put it towards a logical end. Because regards to health, there is a financial crisis. If you look what happened yesterday in South Goa district, we are just talking here. People are reporting, people are on stretchers, on wheelchairs. Anik आज ज्या पद्धतीन referral hospital झालेले आसा, people's health, it is a democratic right. आज हे हेल्था तरी फॅसिलिटी सारखी लोकांक मेळपाक जाय. हेल्थ फॅसिलिटी आज सारकी जायना. All the UHCs, PHCs, CHCs today are not functioning. We have said that there is a committee that will be formed. When will you put this? Konmoda Nursing College. See, don't take out the anger on South Goa. It looks like from all your figures, South Goa, you all are not focusing. And it is absolutely shortage of doctors, shortage of nurses, shortage of equipment. We spoke in length on the health department. And changes. Today there is an article saying that liver transplant shortages, kidney transplant shortages on the newspaper. There is a headline. Liver transplant motte tum kori nahi. You take it to another state. But these are things people afford, because you are ending up paying about 35 lakhs for one liver transplant. So health motte loka tu ya poile hi suvidha kon diupak jay.
जे PWDचे उलयतना एक्सिडंट हो एक मुद्दो टुडे द वे you also accepting that accidents are happening in the state of Goa and हे accident bond जावपाक daily लोक मरता and this was not happening before. If you look at the trend, it's just increasing, 27% increase in pedestrian deaths. So somewhere we are failing the people of the state. Khas karun, whether the engineering is wrong, whether there are black spots or what, PWD needs to go look into it. We cannot compromise on the quality of work, but at the same time we are playing with the lives of the people. Aaj, Speaker sir, Home and Police Department. Let's face the reality. Creating awareness is not the reason for crimes or reporting. The reality is murders are increasing, rapes are increasing. ज्या पद्धतीन आज rapes of young भुरगीं, senior citizen, crimes, ज्या पद्धतीन robberies वाडटा, people are not scared because prevention they are जे तुगेले तुवें सांगला तुगे फिगर वाडला मग जेलीचेर आमी उलयले आमी बारीकशे थिंगा you think that we have not gone, we have studied it. As legislators, as part of the opposition, today it is our role to highlight this issue. But the government should make sure that whatever we speak, I agree to my colleagues, this should be documented. The Chief Secretary should take note of this. And everything, whatever we are speaking, should be brought to your notice, to the department's notice. What we are seeing is we are speaking the same subject for 2.5 years. At least something should come back to us, ki baba or report getla, or report zala, a report zala. We need that because we are coming with people's aspirations. It is our right today, because the way, if you look, drugs vatta, iskolan vatta, college in vatta, it is a fact. Let's face it. Take it as a challenge. जे पद्धतीन आज म्हाका दिसता स्पीकर साहेब खूब climate changes जाता, environment is being damaged, rivers are being polluted, sea is not safe. If you look at the sports department, so many people, sports department, so many people need to get, football associations need to get the fund. What medals we won during the national games, when we went for another national game, we hardly won anything. So where are we heading? I feel that the Chief Minister needs to understand with regards to civil aviation, when we talk about airports, whether it is in our hand. Every time we say, when we come here, we say Dabulim should, it is our wish as a challenge to you. I come in from that background, I understand the fact. I am not simply speaking for the sake of it. For dual airports, how will you make a business model? Start on working, what will be the implication of this effect should percolate of tourism. Tourism, footfall, FRRO, you said your numbers of international tourists were 237,000 if I am not wrong. But look at it. Honorable Tourism Minister said about 4.5 lakhs. But he gave a figure of 237,000. And you all don't give us figures from 23 onwards. You all say you all don't have figures, but it was in FRRO. Last एकाय आम्ही हो मुद्दो मांडलेलो त्या पद्धतीन आज हिल कटिंग जाता 1000 complaints. There has to be a deterrent. People are not scared. Day in, day out, hill cutting zata. We do not want a Wayanai type of a situation. Whether Goa's carrying capacity today, you have taken it on the beaches. Take a model village. Take one constituency for a start. See how we can protect these things. Things happening within Old Goa and the periphery. These are things that we discuss because unemployment आज ज्या पद्धतीन वाढता, unemployment म्हणता तो is a very, very serious issue. And this serious issue, the Honorable, with due respect to the Labour Minister, it is not his duty alone. It is everyone's, all your ministers' duty to make sure that these figures are put out. आता election येतली जिल्हा परिषदाची त्या वेळा मुख्यमंत्री म्हणटलो 10,000 job. I'll put it on record. As per staff selection today, you have about 2,400 odd jobs. As per the reply. After 2 months, this figure will go to 10 to 15,000. See, we are here to come to legislate. Let us, Magadista Speaker sir, understand first that the people today, if you look at the crisis, it is a financial crisis with regards to what the state's figures today are. Chief Minister says he is within his budget. He is within the FRBM limits.
बट स्पीकर सर हे हांव सदांच म्हणटा दोतोराक की हे एक दुयेंस हे एक रोग हे रोग बंद करपाचे प्रयत्न कर इन्कम तूं म्हणटालो मायनिंग केन्ना सुरवात जातली जेन्ना सुरवात जातली ऑक्शन सुरवात जातली ऑन द टेक्निकल बीड इट वॉज क्लास सो दीज थिंग्स should start, the revenue should start. Excise department, आमी उलोयले ज्या पद्धतीन today, yesterday another truck or something was caught in another state. As we are speaking here, it is believed that there is one corridor. I don't know whether it is a secret corridor in Bicholi, in Latambarshe, that day in, day out, whether this has been used, whether the check post today, as we are speaking here, after 15 days of debating, Honorable Speaker, we are unable to come to a conclusion on taxi. And as we speak last night, I see Venzi in the police station at 12:30 early in the morning, giving a bite, trying to pacify the crowd. Ki ek Michael sanglale Uber bhunta during the lunch break. But they na laglo. But you see these Uber people roaming. So what is happening? Where are we heading today in the agriculture sector? In the agriculture sector, Speaker sir, ज्या पद्धतीन हे इव्हेंट्स पड जाता, पोस्ट फॅक्टो इव्हेंट्स. आता in information and publicity, a page for example, please look into this, 5 रुपया 10 पैसे एक प्रिंटिंग करपाक A4 size. हे कितें स्पीकर सर आमी कितें USA आहाय 5 रुपया 10 पैसे एक पेज प्रिंट करपाक लिमिट आसता लिमिट. Everyone knows there should be a calendar of events. The tourism minister promises there would be a calendar of events. Jenna to example, when you made a statement because about a certain Rath Yatra in the state of Goa, with due respect, आमी जेन्ना तुवें announcement केले एक पण आदी पण थिंगाय post facto केले. No problem, but post facto should be not the thumb rule. It should be like an emergency. But everything today is post facto. Everything they are just giving out when the departments themselves today, Speaker sir, are not equipped. सगळे हे इव्हेंट प्लॅन रहता है उनके एक कोटेशन देता है कोटेशन में पोस्ट फैक्टो जाता. So I think we can see clear cut. This is where the chief minister needs to prove us wrong. We are speaking on facts. We are speaking on say figures on the way people are dying, figures on transport, figures in the home department. This Goa was never known to be like this. It is increasing. Why it is increasing? मोदे my मुखेलमंत्री statement केलो गोया urban excel आहे. बट म्हाकाय दिसले गोया अर्बन एक्सेल आहे. हांवें प्रश्न घातले कितले गोंयांत अर्बन एक्सेल आहे का म्हळे 0. हेजेर तेणें उलयला बाय मोदे एक दिसा 43 crore कोकेन थायलँडच्यान येयला म्हणून हांवें प्रश्न घातलो पुलीस डिपार्टमेंट इज अनअवेर. आतां तुवें काय थायलँड खंय गेले ना सो तूं थायलँडच्या किंगान फोन मान सांगिल्लें की थायलँडच्यान येयला म्हणून कितको कळ्ळें तुका वॉट इज द एनर्जी ऑफ युअर सिक्रेट ऑफ युअर एनर्जी नॉट बूस्ट. तो सकाळी मातशें हॉर्लिक्स घेवन येता बट कित्याक स्पीकर सर उलोवपा म्हळ्यार जायत उलोवपा जाता म्हज्यान हे कोर उलोवपा जाता थिंगा 15 दीस उलयला ना जाय जाल्यार आनी उलोवपा जाता. WRT डिपार्टमेंटान अबाउट ऑनरेबल मिनिस्टर स्पोक अबाउट म्हादय आनी टुडे वी कॅनॉट जस्ट डिपेंड ऑन द कोर्ट्स. वी कॅनॉट डिपेंड टुडे हायरिंग ओनली लीगल ब्रेन्स, स्पेंडिंग crores of rupees of public money, challenging public decisions that what is in the interest. Today, the reason why Goa today to an extent is NGOs, activists are going to the court challenging and is not standing the law. आज तुम्ही जी बिल हाडटाय, अमेंडमेंट घाताय, तुम्ही घाताय, सारखे जे स्टडीज आयना स्पीकर सर, स्टडी जावपाची गरज आसा. कालच्या दिसाक बिल गायले पोते अमेंडमेंट, आजय बिल गायला आंको अमेंडमेंट. आणि we cannot play with our education system. If you look, the Goa University ranking must have increased. ये increase झाला, neck increase ranking झाला, but चोयल्यार स्टँडर्ड ही पावला सगळे कोणू बी नाही हिंगा क्रिमिदोर बी ना, मर्डरर बी ना, रेपिस्ट बी ना, कित्याक बी नाही. कित्याक ते खबर आहा पुलिसी ते एकठांय जाताय सारखे चार्जशीट फायल जायनाय. Prosecution that is 19.8% in the state of Goa. It was one of the worst in the country. So what are we heading towards? We need a firm assurance from the Chief Minister as I end कि जे आमी पड उलयता it is in the interest of the state that they have to take due diligence करून
आमकां हेजेर म्हाका दिसता एक अश्युरन्स दिवपाक जाय की जे उलयले सिरियसली जे 15 दीस ऑपोजिशनाचे उलयले तुमगेले उलयले दॅट मिन्स समवेर दी अदर द सिस्टम इज फेलिंग आनी हाव जे रेव्हेन्यू लिकेज जाता हे लिकेज शूड बी स्टॉप्ड मेन मुद्दे जे आमी पॉवर डिपार्टमेंटान घातले आज पॉवर डिपार्टमेंटान जे रिकवरी करपाक जाय ह्या विधानसभेन जेन्ना आमी उलयता स्पीकर सर ह्या विधानसभेचे इलेक्ट्रीक बिल कोट्यांनी पेंडींग आसा इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंट इट सेल्फ तो इतलो हात उठला हातान इतलो मत तूं कितें बरें प्रॉब्लेम ना कित सारकें बुरकाचें तुवें ओपू स्पीकर सर ये चोयल्यार म्हाका दिसता आज we need a word from the Honorable Chief Minister that whatever is discussed here has to be assured, whatever has been assured, he might have a different say on it, or the ministers might have a different say, but whatever we have spoken, that needs to go forward, that needs to basically make sure कि जे गोय आमचे माणकुले गोय जे आख्खे देशभर जगभर ज्या पद्धतीन we were known to be a safe state, a green state, and हे मुखेलमंत्रीचो कायदो जाता राखपाक आनी I have no personal differences, but we are speaking in the interest of the state. It is our role as opposition to play it, and it is the role of the Chief Minister and the ministers to make sure that whatever we have spoken here, you please ask your officers. Chief Secretary has to send his people. Everything, whatever we spoken here needs to be recorded, sent to the Chief Minister's office or the Minister's office, and make sure that this goes forward. Thank you, Speaker, sir. Speaker, sir. एप्रोप्रिएशन बिल नंबर 3 उलयता आसतना म्हज्या सहकाऱ्यांनी वेगवेगळ्यो गजाली सांगल्यो स्पीकर सर हय परतूय सांगतलो हांव ही माटोळी चवथीची माटोळी आनी ज्या माटोळीक ऑलरेडी म्हणजे वेगवेगळ्या पद्दतीची फळां आनी फुलां आमी लायतात आनी त्याच पद्दतीन हे बजेट फोकस करता टुरिजम इन्फ्रास्ट्रक्चर डेव्हलपमेंटाचेर ग्रीन एनर्जी हे ग्रीन बजेट फोकस करता स्पीकर सर फोकस करता आमी पब्लीक ट्रान्सपोर्ट क्लीन गोवा ग्रीन गोवा आनी 100% लिटरसी स्वयंपूर्ण गोवा आणि फास्टर डिलिव्हरी ऑफ द पब्लीक सर्विसीस हे आमच्या बजेटाचे फोकस पॉयंट आसा आणि मुद्दाम जर तुम्ही काढून पळयचे आसत जाल्यार आमी घेतलेल्यो सगळ्यो पॉलिसीज आमी घेतलेले ह्या 15 दिसाच्या भितरले डिसिजन्स आमी जे म्हटलें फास्टेस्ट डिलिव्हरी ऑफ द पब्लीक सर्विसीस तुम्ही मुद्दामून काढून पळयात फाटल्या हे बजेट सेशन चालू असताना सुद्धा वेगवेगळे डिसिजन्स घेतली हांव येता तेजेर मागीर उलयता आसतना पण हांव मुद्दामून बजेटाच्या फिगरांचेर एकदा वयता 28,163 कोटीचे रेव्हेन्यू बजेट रेव्हेन्यू एक्सपेंडिचराक 20,299 रुपया आमी स्पेंड करता आणि कॅपिटल एक्सपेंडिचरचे 7,863 कोटी रुपया स्पीकर आमी खर्च करता रेव्हेन्यू सरप्लस बजेट आशिल्लो 2,403 आणि फिजिकल डेफिसीट आशिल्ले आमचे 2,826 crores of rupees and which is then around 2.5% of the GSTP is well within the permissible limit. त्यांनी सांगला त्या प्रमाणे लिमिटेडूच आमी आसा पयले फावटी जेंडर स्टेटमेंटूय बी ह्या बजेटाचो दिलो जो 17.4 एलोकेशन ऑफ द टोटल बजेट हाजेर आशिल्लें स्पीकर सर हाजे आमी मेजर अचिवमेंट हांव मोठ्या प्रमाणात हाजेर सांगचो ना बट युनिफायड पेन्शन स्कीम आमी स्टाफा खातीर 50% ही आमी फॅमिली पेन्शन परत लागू केली गोवा राम निवास आमी बांदले गोवा ह्युमन रिसोर्स डेव्हलपमेंट कॉर्पोरेशन हे कॉर्पोरेशन आमी स्ट्रीमलायन करता आसतना म्हणजे जे डेली वेजीसचेर काम करताले खंय तरी भुरगे तांकां तेजेर मागीर येता गोवा ह्युमन रिसोर्सान पयले फावटीचे भुरगे काम करपाक लागला तांकां आमी 2 वर्सां कंप्लीट जाल्या उपरांत 3% to 6% एन्युअली इन्क्रिमेंटूय दितले तांकां बोनसूय दितले आनी तांकां वी आर इन्क्रिमेंट फॉर द एम्पॅनल स्टाफ हाजेरूय आमी सगळे जाण काम करीत आसा स्पीकर सर मुख्यमंत्री कौशल्य स्किमीच्या अंतर्गत वेगवेगळे स्किलिंग रिस्किलिंग अपस्किलिंग तो जर सांगतालो आमी फक्त उलयना तर हे काम करून दाखयता म्हणून तर ITआतले आमचे वेगवेगळे कोर्सीस आमी सुरू करपाक शकले स्पीकर सर आमी बालरथचे बसीस ह्यो चेंज करपाचे म्हटल्यार स्टेप वायज आमी त्योय चेंज करतले स्पीकर सर स्वयंरोजगार सुरू करपा खातीर ADCन आमी ADIचे सेंटर आमी सुरवात केला ताच्या सेंटरान अजूनही सांगता हांव ADCतल्या वचून स्वयंरोजगाराचे मेळे तुमच्या मतदारसंघात लायात गव्हर्मेंट रेडी आसा फ्रॉम द 2% to the 8% रेट ऑफ इंटरेस्टान लोन एज वेरियस बिझनेसा खातीर स्पीकर सर दिता 100 कोटी रुपया त्यांच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन स्पेंड करपा खातीर आमी म्हटलें ताजो एप्रिशिएट कोण करपाना किंवा ताका तेज्या खातीर सरकाराक धन्यवाद म्हणपाची येना स्पीकर सर 100 कोटी रुपया
हाज्या पयलीं अशा पद्दतीचो बजेट कोणीच मानूंक नासलो. प्रत्येकाक एलोकेट केल्ले आसा की 100 कोटी रुपया आपल्या मतदारसंघातलो इन्फ्रास्ट्रक्चर कशा पद्दतीन डेव्हलप करूं शकता. इके आमी विजनरी 40 कॉन्स्टिट्युन्सीचे जेका लागून आमी म्हणटा की स्वयंपूर्ण गोंय डेव्हलप करता आसतना ओवरऑल डेव्हलपमेंट ऑफ द गोवा हो आमच्या नुसार खूब म्हत्वाचो आसा. आनी म्हणून तर रोड इन्फ्रास्ट्रक्चर वॉटर इन्फ्रास्ट्रक्चर आसतलें किंवा एनवायरमेंट आनी हाजी काळजी घेवपा खातीर सुद्दां म्हणजे सिवरेज CO लायन आसतल्यो किंवा सिवरेज STPs आसतले हे सगळे करपा खातीर आमचें सरकार सातत्यात काम करीत आसा. स्पीकर सर, हय 20 वर्सां पेक्षा चड पेंडींग आशिल्लो प्रश्न आमचे म्युनिसिपालिटीचे वर्कर्स तांचो प्रश्न आमी ह्या हातूंतल्यान सुटावो करपाक घेतलो. वीच इज अ मेजर डिसिजन टेकन बाय माय गव्हर्मेंट. गेली कितलीशींच वर्सां ताका टेम्पररी स्टेटस दिवपाचो काम आमचे फॉरेस्टात काम करताले भुरगे आसतले हे खूब तेंप जालो. स्पीकर सर, ते केन्ना तरी आपल्याक टेम्पररी स्टेटस मेळटलो काय कितें ते डेली वेजीसचे 300 रुपयांनी 400 रुपयांनी सुरवात केल्लो ते काम. स्पीकर सर, आमच्याच सरकारान घेतले. स्पीकर सर, हे गोंयकारां खातीरच घेतलेले. 17 लाख गोंयकार आमच्या ह्या 17 लाख गोंयकारां खातीर आमी काम करता आसतना ईच एंड एवरी प्रत्येकाचो आमी सातत्यात आमकां सगळ्यांचो मोग आसा विजय. त्या खातीर सांगता आमकां मोग प्रत्येक गोंयकाराचो आसा आनी प्रत्येक गोंयकाराचो मोग आसा म्हणून हय आमी काम करता आसतना अंत्योदय, ग्रामोदय आनी सर्वोदय हे सातत्यात म्हणटा. आमी समाजांतल्या शेवटच्या मनशा पर्यंत पावता म्हणून म्युनिसिपालिटी वर्करा पर्यंत आमी पावलो. जो गोंयकारा खातीर काम करता ताच्या घरा पर्यंत आमी पावले आनी ताच्या खातीर ताका काम करता. आणि हे सगळें काम करता आसतना आमी हय अंत्योदय म्हणटा आसतना आमी ग्रामोदय म्हणटा की त्या गांवांतल्या ग्रामपंचायतीन आमचो स्वयंपूर्ण मित्र जो काम करता तो स्वयंपूर्ण मित्र त्या पुराय ओवरऑल गांवची डेव्हलपमेंटा खातीर. स्पीकर सर, हाज्या पयलीं खंयचो स्वयंपूर्ण मित्र केन्नाच ग्रामपंचायतीन वचून बसनाशिल्लो. जो ग्रामपंचायतीन वचून त्या गांवच्या विकासाचो विचार करता, थंयच्या इन्फ्रास्ट्रक्चराचो विचार करता, थंयच्या ह्युमन रिसोर्साचो विचार करता, ताका हँड होल्डिंग जेका दिवपाचें म्हणटा त्या पंचायतीन की अशा बऱ्या पद्दतीचें काम तो करता. आनी म्हणून तर आमी सर्वोदय सर्वांगीण गोंयचो विकास करता आसतना स्वयंपूर्ण गोंय क्रिएट करपा खातीर सातत्यात आमचें डिपार्टमेंट काम करीत आसा. स्पीकर सर, टुरिजमाच्या बाबतींत हे डबल इंजिनचें सरकार ज्या डबल स्पिडीन आमकां मदत दीत आसा. जावं तो छत्रपती शिवाजी महाराजाचो फोर्ट आसतलो किंवा आमचो टावन स्क्वेअर आसतलो किंवा तुजे युनिटी मॉल आसतलो, अशे वेरियस स्वदेश दर्शन स्कीम आसतली, अशा पद्दतीचे वेरियस प्रोजेक्ट्स जे आसा हे आमच्या सरकारान डबल इंजिन सरकारा खातीर मेळ्ळा. नो डावट म्हणजे आमी नॅशनल कनेक्टिविटी जी आसा ती पेडण्या पासून काणकोण पर्यंत ही नॅशनल कनेक्टिविटी जुवारीचेर बांदलेलो दुसरो पूल हांव तितून वचना. बट हे जे पॉसिबल जालें आसत जाल्यार स्पीकर सर हे आमच्याच हे डबल इंजिन सरकारा खातीर पॉसिबल जालें. स्पीकर सर, म्हणून म्हणटा आमी हय आमी पब्लीक प्रायवेट पार्टनरशिपचे डेव्हलपमेंट करपा खातीर वेरियस प्रोजेक्ट हे स्टेटीत डेव्हलप जातले. म्हाका खात्री आसा फुडल्या 2 वर्सांक आमी अशा पद्दतीचे वेरियस प्रोजेक्ट जे डेव्हलपमेंट करपा खातीर घेतल्या आनी ते अस्तित्वात येतले हाजी आमकां खात्री आसा. स्पीकर सर, हेल्थाच्या बाबतींत आमी तितकेच सिरियस आसा. साऊथ गोवाचें हॉस्पिटल आतांय सांगला ऑलरेडी जे हेल्थ मिनिस्टरांनी ताका इन्स्ट्रक्शन्स दिल्या काल हांवें सांगल्याच्या उपरांत की उरलेले आमी साऊथ गोवा हॉस्पिटलान जे आसा पळय न्हू उरलेले जावपाक लायले. सर हांवें ताका ऑलरेडी सांगलें की आमी साऊथ गोवाच्या हॉस्पिटला खातीर आमी ऑलरेडी इन्स्ट्रक्शन्स दिला की तेंच्यांनी वयलो फ्लोर जो आहा तो बेड आनी बाकीचे घालून इतकेच न्ही जवळपास 2 फ्लोर. ओके स्पीकर सर, आमी जवळपास 110 काय 112 डॉक्टर्स ऑलरेडी आमी कॉन्ट्रॅक्ट बेसिसचेर घेता टील द फिलिंग ऑफ द पोस्ट. म्हणजे भितर सर्जन आयलो, तुका ऑर्थोपेडीक आयलो, सगळे आयले जे तुजे मडगांवाय आसतले आनी इवन जो कुडचड्यारूय आसतले ते ऑलरेडी घेतला आनी चिकाले हॉस्पिटलान आसतले, फोंडे हॉस्पिटलान आसतले. ते आमी ऑलरेडी कॉन्ट्रॅक्टाचेर घेता. तुमी सांगा आनी तेजी पयली पे स्केल कमी आसता म्हणून येयनासलो. ना वी हॅव इन्क्रीज द पे स्केल सो दॅट तेंच्यांनी बाकी प्रायवेटली जॉइन जावं येता. पे स्केल ताका दिल्या उपरांत ताका एन्युअली इन्क्रिमेंट जो आसा पळय न्ही हो तितूंतल्यान दितलो. त्या खातीर हेल्थाच्या बाबतींत आमी सिरियस आहा आनी 108 एम्ब्युलन्सीस जे आहा त्यो आमी खरेदी करता. इवन दो ऑनलायन म्हणजे टेलिमेडिसिनचो कन्सेप्ट जो आसा पळय न्ही हो आमी अस्तित्वात हाडटा जेणे करून GMCच्या वयलो लोड कमी जावचो. टेलिमेडिसिन प्रकल्प एकदां जर सुरू जालो जाल्यार ताचो खूब मोठ्या प्रमाणात फायदो जो आसा हो सगळ्या लोकांक ताचो मेळटलो हाजी म्हाका खात्री आहा. स्पीकर सर, आमी टॅक्स हॉलिडे इंडस्ट्री खातीर ऑर्गनायझेशन दिला. दोज आर रेडी टू इन्वेस्ट more than 500 crores of rupees in our peripheral on our interior talukas ते आमी करपाक तयार आसा. स्पीकर सर, आमच्या IDC म्हणजे वर्किंग वुमेन हॉस्टेल आसतले बाकीचे सगळे. स्पीकर सर, अशाच पद्दतीचो जी गोवा सॉलिड वेस्ट मॅनेजमेंटच्या वतीन आमी सगळ्या तरेची वेस्ट जाग्यार उडयता आसतना जावं ती म्युनिसिपल वेस्ट आसतली, बायोमेडिकल वेस्ट आसतली, केमिकल वेस्ट आसतली, इंडस्ट्रियल वेस्ट आसतली, हे सगळे जाग्यार उडयता आसतना आमी इवन दो आतां स्क्रॅप यार्ड जे आसा पळय हाज्याय खातीर
फायनलायज स्पीकर सर आमी जाता तितके बेगीन करता. पंचायत डिपार्टमेंटात आमच्या ऑनलायन सर्विसीस सुरू करपा खातीर ऑलरेडी इनिशिएटिव्ह घेतला. त्यांचे सगळे टॅक्स पेमेंट आसतले किंवा त्यांची अटेंडन्स पासून बाकीचे सगळे हे आमी जे आसा पळय न्हू हे पंचायतींतल्यान एक स्ट्रीमलायन सर्विसीस लोकांक दिवपाचें काम आमचें सरकार करतलें. स्पीकर सर आमी एग्रीकल्चर अमृतकाल पॉलिसी लोकां समोर मांडली आनी एग्रीकल्चर अमृतकाल पॉलिसी मांडटा आसतना की आमी अमृतकाला कडेन वचपी गोंयाक स्वयंपूर्ण करपी गोंय विकसीत भारताच्या बरोबर विकसीत गोंय करपा खातीर ICR आसतलो किंवा आमचे NIO आसतले हाज्या बरोबर खाजन प्लॅन डेव्हलपमेंट करपा खातीर आसतले किंवा खाजन रिवायवल करपा खातीर आसतले तुजो मिठागार करपा खातीर आसतले अशा पद्दतीचे वेगवेगळे प्रकल्प हातात घेवपाचे ह्या बजेटात आमी ताका प्रोविजन केला आनी येता त्या दिसांनी आमकां ते दिसतले. स्पीकर सर अपेडाचो सेंटर जो आसा पळय न्ही जेका गोंयांत डेव्हलप करपाचें ऑलरेडी डिसिजन जाला आनी तेय बी आमी निश्चित रित्या हांगासर गोंयांत डेव्हलप करपाक शकतले. स्पीकर सर परवा इंटरनॅशनल पॉपल फेस्टिवल हांगासर सेलिब्रेट करता आसतना दिव्यांग लोकां खातीर प्रधानमंत्री दिव्यांशू केंद्र आसूनी किंवा स्पायनल रिहॅब सेंटर आसूनी जे फाटल्या वर्साच्या कार्यकाळात पयलेच फावटी गोंयांत सुरू जावपाक शकले. इट इज अ अचिवमेंट ऑफ द गव्हर्मेंट. अदरवायज इतक्या मोठ्या प्रमाणात अशा पद्दतीची फेसिलिटीज गोंयांत केन्ना अवेलेबल नाशिल्ली ही खरी अचिवमेंट आसा. स्पीकर सर आमी एकदां ही बारीक गजाल न्ही स्पीकर सर ती लोकांक दिसतना कारण प्रधानमंत्री दिव्यांशू केंद्र हे थोड्या जाणांनी अजून वचून पळोवंक ना आनी स्पायनल रिहॅब सेंटरूय बी तांच्यांनी अजून वचून पळोवंक ना आसतलें कारण हांव परत सांगता हांवें जे फाटले फावटी सांगिल्लें जे म्हापसांतले चली जेचो स्पायनल कॉर्ड डॅमेज जाल्लो जे चेन्नई वताले ट्रिटमेंटाक म्हाका पयरच्या फंक्शनाक परत मेळ्ळे ते हांवें ताका तेन्ना परत दितालें. कोण ते वर्ल्ड चॅस चॅम्पियनशिपाक ते एंकरींग करपाक आयिल्ले ते सेम चली हांवें ते सांगलें ना म्हणल्यार आपूण आतां हांगाच ट्रिटमेंट घेता म्हणपाक लागले. शी इज फ्रॉम म्हापसा म्हणजे एक्सिडेंट जाल्लो तेन्ना ताचो कंप्लिटली स्पायनल कॉर्ड डॅमेज जाल्लो आनी शी इज गोईंग एवरी म्हयन्याक 2 फावटी चेन्नई वताले. नाव शी इज टेकिंग द ट्रिटमेंट इन अवर स्पायनल रिहॅब सेंटर. ह्यो फेसिलिटीज ज्यो आसा पळय स्पीकर सर ह्यो आमी हांगा करपाक शकले. नो डावट कॅन्सरच्या बाबतींत सगळ्यांनी जे म्हटलं आमी मेडिकल आमची आमी रिवायव करता जेणे करून मेडिक्लेम जी आसा पळय तांकां इजिली मेळपाक जाय हाज्या खातीर स्पीकर सर कन्सिडर कोत म्हणून तांगे इनक्रीज इन पेमेंट एवरी मंथ स्पीकर सर त्यो करता. स्पीकर सर आमच्या वेरियस म्हणजे होम डिपार्टमेंटाच्या बाबतींतूय आमी वेरियस नवे रिफॉर्म्स आनी हे ते स्पीकर सर हाडल्या. म्हाका खास करून म्हणजे आमी एमनेस्टी स्कीम इन अवर कॉपरेटिव्ह सोसायटीच्या मार्फत ऑलरेडी प्रोसेस केल्या. वन टाइम सेटलमेंट स्कीम इन द वेट लिगसी जे डिस्प्युटेड विषय जे आहा स्पीकर सर ते ह्या आमच्या टेन्युअरात आमी खूप मोठ्या प्रमाणात रिजॉल्व करपाक घेतल्या म्हणून म्हाका दिसता ह्या फावटीचे एप्रोप्रिएशन बील हे सांगता आसतना प्रत्येका खातीर प्रोविजन जे आसा हातूंतल्यान केल्ले आनी प्रत्येक प्रोविजन जी गजाल आमी ठरयल्या स्पीकर सर एक्शन टेकन रिपोर्ट हांवें दिवपा खातीर सुरवात केल्या. त्या खातीर ह्याय बजेटाचो एक्शन टेकन रिपोर्ट जो आसा पळय न्ही हो तांकां मेळटलो आनी ताज्या उपरांत तेंच्यांनी उलोवचें. हांव खास करून सांगता की फाटले फावटीचो जो आसा पळय न्ही 95% एक्शन टेकन रिपोर्ट जो आसा पळय न्ही हो आमी तुमकां दिल्लो आनी ताकाच लागून स्पीकर सर तुमकां रिक्वेस्ट करता की हे एप्रोप्रिएशन बील जे आसा ते तुमी पास करचें हे तुमकां सांगता म्हजी 2 उतरां तुपयता स्पीकर. आता विधेयकात कलमवार सभागृहात सादर करता. विधेयकात दृश्यना प्रश्न असो आसा कलम 2 कलम 3 परिशिष्ट कलम 1 अधिनियम सूत्र आणि प्रतीक मथळ्याचो विधेयकाचो भाग जावचो काय कितें जेका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें हय जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें. कलम 2 कलम 3 परिशिष्ट कलम 1 अधिनियम सूत्र प्रतीक आणि प्रतीक मथळ्याचो विधेयकाचो भाग जाला. मुख्यमंत्री आता विधेयक मानून घेवपाचो प्रस्ताव म्हणचो. Speaker sir, I request to move that Goa appropriation bill be passed. प्रश्न असा विधेयक मानून घेवचें जेका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें. गोंय विनियोग क्रमांक 3 विधेयक 2025 मंजूर जालां. 2025-26 वर्सां खातीरचे अनुदानीत पुरवणी मागण्यो पयलो बॅच सादरीकरण भासाभास आनी मतदान 2025-26 वर्सां खातीर अनुदानीत पुरवणी बॅच मुख्यमंत्री मांडच्यो. Sir, on the recommendation of Honorable Governor, I present the supplementary demand for the grant for the year 25-26 first batch. Yes. आता आमी 2025-26 वर्सां खातीर अनुदानीत पुरवणी मागण्यो पयलो बॅच घेवया. मुख्यमंत्री आता हांव 2025-26 वर्सां खातीर अनुदानीत पुरवणी मागण्यो पयलो बॅच सभागृहाच्या मतदाना खातीर घालता. जेका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें हय
ताका मान्य ताणें ना म्हणचें प्रश्न आसा सभागृहांत सादर केल्ल्यो 2025-26 वर्सा खातीर अनुदानीत पुरवणी मागण्यो पयलो बॅच मंजूर करपाचें काय कितें जेका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें हय जेका मान्य ताणें ना म्हणचें हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें 2025-26 वर्सा खातीर अनुदानीत पुरवणी मागण्यो पयलो बॅच मंजूर जाल्यात 2025-26 वर्सा खातीर अनुदानीत पुरवणी मागण्यांच्या संबंधात पयलो बॅच गोंय विनियोग क्रमांक 4 विधेयक 2025 मांडपाक विचारून घेवपा खातीर मंजूर करपा खातीर द प्रोप्रिएशन बील 4 बील 2025 आता मुख्यमंत्री विनियोग क्रमांक 4 विधेयक 2025 सभागृहात दाखल करून प्रस्ताव मांडचो Sir, I request to move for leave to introduce the Goa Appropriation number 4 Bill 2025. प्रश्न असा विधेयक मांडपाक अनुमती दिवची काय कितें जेका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें हय जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें विधेयक मांडपाक अनुमती दिल्या विधेयक म्हणचें Sir, I request to introduce the Goa Appropriation number 4 Bill 2025. गोंय विनियोग क्रमांक 4 विधेयक 2025 सभागृहात मांडला मुख्यमंत्री विधेयका विचारून घेवपाचो प्रस्ताव म्हणचो Sir, I request to move that the Goa Appropriation Bill 2025 be taken into consideration. प्रश्न असा विधेयक Speaker, sir, bill explain करता. Bill explain करता. हे जे सरकारी पहिले एक सायडीन एक हा एक सायडीन दुसरा हा तुमचे कितें धरून कान टायप करून हे माइंड करून धाडले दिसता कोण वाचता म्हणून जाणा तुम्ही ओके घेवन बसपाचें एक सायडीन तेच विशय हा एक सायडीन तेच विशय हा अशी वाचप मागीर अशी धरप हा ते चुकोन प्रिंट तुझेच परते बी येवना मरे पळय म्हाका तुम्ही म्हाका तशें धाडटा दिसता तुमी म्हाका घाल धाडया म्हणून परतो कितें स्पिकर सर मातशें आमी सिरियस घेवंक जाय हे गोंयचे पॅकेट ऑफ चिप्स हे चिप्स तुका सारक्या हे पळय हे अशें एकच मिस्टेक एकूच जालें मिस्टेकीन सारकें मिस्टेकीन जालें सारकें दिलें म्हणटा येस विरेश बाब विरेश मुखेलमंत्र्यान मार्क केला आमकां सारको फुटबॉलान मार्क बी कशें करता सर हाका धाड म्हणटे येस एक मिनिट स्पीकर सर विरेश बाब हांव पयलीं उलयता स्पीकर सर इनिशियल बजेट सायज इज 28,162 कोटी of which 20,299 कोटी is towards the revenue expenditure and 7,863 कोटी is towards the capital expenditure. The budget estimated a revenue surplus of 2,403.71 crores. The current supplementary is totaling of rupees 985.47 crores, which is a 3.50% additional, of which 268.57 crores for revenue expenditure and 717 crores, 0.40 crores for capital expenditure. We had expected the total special assistance of rupees 900 crores under Government of India scheme as a special assistant of a scheme for capital investment. In the initial budget of the scheme, guidelines were yet to be formulated by the Ministry of the Finance, Government of India. However, the guidelines is circulated in the month of April 2025. The Goa is eligible for more assistance to extent of around 1,600 crores, either around 700 crores additionally, which will be used for capital outlay. Last year, we have drawn more than 1,200 crores as a special assistance under this scheme, and this year, we have already drawn 450 crores as on date. With the supplementary provided, the revenue surplus projected reduced by 250 crores to around 2,150 crores, and fiscal deficit is expected to increase by about 600 crores to rupees 3,400 crores against the projection made in the initial budget. And with the GSTP projected of rupees 1.38 lakhs crores, and the fiscal deficit is expected to stay within the prescribed limit of the 3% of FRBM Act. Yes, पास करपाचे बरे ते उलयता मरे उलोवंक स्पीकर सर स्पीकर ना सप्लिमेंटरी एका मिनिटात मरे उलय एका सप्लिमेंटरी मरे उलोवपाचें उलय स्पीकर सर सप्लिमेंटरी डिमांड्सान आयज परत सप्लिमेंटरी येयलो स्पीकर सर हांव कित्याक सांगपाक सोदता कित्याक मातशें उलोवंक दिया उलय स्पीकर सर 2019-20 असो जो सप्लिमेंटरी बजेट आसलो तो 2008.57 करोड जो आसलो
आनी सेविंग त्या वर्सा उरलो तो 6031.38 crores. 2020 and 21 ह्या फायनान्शियल इयराक सप्लिमेंटरी बजेट आहलो 1090.27 crores and saving उरलो 4102.68 crores. परत 2021-22 सप्लिमेंटरी बजेट आहलो 1690.23 crores आणि सेविंग उरलो तो म्हटल्यार 7091.67 crores. 2022-23 जो सप्लिमेंटरी बजेट आहलो तो 1898.17 crores and saving उरलो तो 6608.88 crores. 2023-24 हांगा सप्लिमेंटरी बजेट आहलो तो 1711.02 crores and saving उरलो तो 6372.48 crores. स्पीकर सर हितून इतलेच दिसता की सेविंग एक्झिस्टिंग आसा पण तरी पूण आमी सप्लिमेंटरी घेता हे प्रत्येक वर्सा. सो गेल्या त्या वर्साचेय सांगले. स्पीकर सर आतां आमी पळोवया जो सीएजी रिकमेंडेशन आसा फॉर गेल्या त्या वर्सा 23-24 हांगा स्पीकर सर क्लियर सांगला द स्टेट गव्हर्नमेंट मे रिव्यू द मेकॅनिझम सेट टू क्रॅब अननेसेसरी एक्सपेंडिचर सप्लिमेंटरी ग्रांट्स. आणि स्पीकर सर 2023-24 जो सप्लिमेंटरी प्रोविजन ऑफ रुपीज 1711.02 crores जो आसा इन 80 ग्रांट्स म्हटल्यार इतलो जाल्लो आसा खंय स्पीकर सर. स्पीकर सर तशेंच however expenditure incurred in 14 cases was below the original provision of rupees 7416 crores. Speaker sir, तशेंच supplementary provisions of rupees 562 crores in 14 cases proved unnecessary. मातसो इंटरप्ट करता ना स्पीकर माझे काबार करता स्पीकर सर हे unnecessary म्हणून सीएजी रिपोर्ट आसा स्पीकर सर मातसो इंटरप्ट करता ताका कन्फ्युजन जातले म्हणून सीएजी रिपोर्ट तो वाचता पळय न्ही तो ताका मागीर वचूनी तेणी पयलीं जे सांगले पळय न्ही आमी सरप्लस बजेट आसा मागीर ताजें कितें म्हणल्या की सप्लिमेंटरी घेवं नाका इट इज एन ऑनगोईंग हांवें सप्लिमेंटरी घेवन जावना मुखेलमंत्र्याक अशें गडबड हांवें कितें जालां म्हटल्यार हेच्या पयलू कितें जालां कितली सेविंग जाल्या आनी कितलो सप्लिमेंटरी बजेट घेतला हे सांगला सर आणि जो सीएजी रिपोर्टान कितें सांगला पळय तेही सांगला हांवें म्हाजें कांय सांगना सरप्लस हे म्हाजें कांय सांगना गडबड करूं नाका गडबड करची न्हू स्पीकर सर तशेंच जो सप्लिमेंटरी प्रोविजन घेतलो 562 crores इन 14 cases proved unnecessary हो सीएजी रिपोर्टान सांगला हांवें सांगना स्पीकर सर 7 केसीस जे आसा द एक्सपेंडिचर वॉज लेस दॅन 70% ऑफ ओरिजिनल प्रोविजन. स्पीकर सर हो क्लियरली जो सीएजी रिपोर्ट आसा 2023-24 ह्या सीएजी रिपोर्टान क्लियर कट सांगलेले आसा की सरकारान जो बजेट एलोकेशन करता तो सारको करपाक जाय आणि खंयचेय डिपार्टमेंट करता तो युटिलायज सारको करपाक जाय. हांवें म्हणूं ना की सप्लिमेंटरी डिमांड घेवं नाका म्हणून हांवें म्हटलां फक्त कितें की सेविंग जाता इतली सेविंग जाता 6372 ही इतली सेविंग जाल्ली आसा करोडाची सेविंग जाल्ली आसा आणि तुम्ही सप्लिमेंटरी बजेट त्या वर्सा घेतलो आसा 1711 crores. सो कन्फ्युजन क्रिएट करचें न्हू हांव सिंपल म्हणटा की जेन्ना सेविंग जाता तेन्ना सप्लिमेंटरी बजेट कसो घेता. सो हेका लागून जो डिपार्टमेंट जो सरकार आसा सरकारान हेजेर लक्ष दवरपाची गरज आसा. फायनान्स डिपार्टमेंट आनी मुखेलमंत्री फायनान्स डिपार्टमेंटाचो हेड आसा. सो हे हो एक मुद्दम तुमकां सांगला. स्पीकर सर सप्लिमेंटरी बजेट जे आमी घेता हे डेव्हलपमेंट वर्का खातीर घेता. डेव्हलपमेंट आमी हे कंटिन्युअस प्रोसेस आसा. आमी जर सप्लिमेंटरी बजेट घेतले ना जाल्यार एडिशनल डेव्हलपमेंटाची कामां जी आसा ही नवीनूय घेवपाक शकचे ना आनी केन्ना केन्ना खंयच्याय एखादो प्रोजेक्ट जो आसा तो थंयसरूच उरूंक शकता. तो म्हणटा तसो सीएजीन खंयसर तरी रिमार्क एखादो घातलो आसत जाल्यार एखाद्या डिपार्टमेंटाचो जो एक्सपेक्टेड जितको फंड्स दाखयल्लो ताका बजेटान प्रोविजन केल्ले तितूंतलो फंड्स खंय तरी उरलो आसतलो हांव ना म्हणना बट सप्लिमेंटरी बजेट प्रोविजन जे आसा हे एडिशनल कामा खातीर करचेच पडटा आनी इट इज एन डेव्हलपमेंटल वर्क जर फुडें व्हरचे आसत दीस इज फॉर द कॅपिटल एक्सपेंडिचर. विधेयक विचारून घेवचें काय कितें जेका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें हय जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें विधेयक विचारान घेवपाचो प्रस्ताव मान्य जाला. आतां हांव विधेयक कलमार सभागृहांत सादर करता. विधेयकाक दुरुस्त्यो नात. प्रश्न आसा कलम 2 कलम 3 कलम परिशिष्ट कलम 1 अधिनियम सूत्र आणि प्रतीक मथल्याचो विधेयकाचो भाग जावचो काय कितें जेका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें हय जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें
हय मंडळाचे म्हणणे मान्य जालें. हय मंडळाचे म्हणणे मान्य जालें. कलम 2, कलम 3, परिशिष्ट कलम 1 अधिनियम सूत्र आणि प्रतिमत्याचो विधेयकाचो भाग जाल्यात. मुख्यमंत्री आता विधेयक मानून घेवपाचो प्रस्ताव मांडचो. Sir, I request to move that the Goa appropriation number 4 bill 2025 be passed. प्रश्न असो आसा विधेयक मानून घेवचें. जेका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें. हय. जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें. हय मंडळाचे म्हणणे मान्य जालें. हय मंडळाचे म्हणणे मान्य जालें. गोंय विनियोग क्रमांक 4 विधेयक 2025 मंजूर जालात. The Goa Hoarding Regulation and Control Bill 2025 डॉक्टर प्रमोद सावंत माननीय मुख्यमंत्र्यान विधेयक विचारून घेवपाचो प्रस्ताव मांडचो. Sir, I request to move that bill number 8 of 2025, the Goa Hoardings Regulations and Control Bill 2025 be taken into consideration. प्रश्न असो आसा विधेयक विचारून घेवचें. जेका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें. Speaker sir, 2 मिनटां एक्चुअली बिल पे केल्लें तें सिलेक्ट कमिटींतल्यान आयला बिल डायरेक्ट पासिंगान घालूं येता. येस अमेंडमेंट आसा फक्त काही अमेंडमेंट आसा राजी. Because clause 15F of B, criteria of holding in schedule 2 at page number 33 of the existing clause. 15F shall be deleted and substituted by the following, namely 15F, the hoarding shall be allowed only if the lighting is focused directly on the sign so that the glare does not extend beyond the hoarding. येस एकच मिनट रिकॉर्डा खातीर हांवें वाचून आशिल्लें. आतां हांव विधेयक कलमार सभागृहांत सादर करता. विधेयकाक श्री कृष्णा साळकार हांणी दुरुस्ती आसात. विधेयकाक परिशिष्ट 2B कलम 15 मधून एक दुरुस्ती आसात. आमदार श्री कृष्ण साळकार म्हणजे मानता मांडले न्ही मांडता मान परत मान. Speaker sir, in clause 15F of B, criteria for hoardings in the schedule 2 at page number 33, the existing clause 15F shall be deleted and substituted by the following, namely 15F, the hoarding shall be allowed only if the lighting is focused directly on the sign so that the glare does not extend beyond the hoarding. येस आमदार श्री कृष्णा साळकार हांणी मांडली दुरुस्ती सभागृहा मुखार आसा. आतां विधेयकाच्या परिशिष्ट कलम 2B च्या कलम 15 दुरुस्ती सभागृहाक मतदान घालता. जेका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें. हय. जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें. हय मंडळाचें म्हणणें मान्य जालें. हय मंडळाचें म्हणणें मान्य जालें. दुरुस्त्यो मंजूर जाल्यो. आतां विधेयक क्रमांक विचारून घेवया. प्रश्न असो आसा कलम 2 ते 34 अनुसूचित 1 अनुसूचित 2 दुरुस्ती प्रमाणे अनुसूचित 3 कलम 1 अधिनियम सूत्र आणि प्रतिमत्याचो विधेयकाचो भाग जावचो. जेका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें. हय. जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें. हय मंडळाचें म्हणणें मान्य जालें. हय मंडळाचें म्हणणें मान्य जालें. कलम 2 ते 34 अनुसूचित 1 अनुसूचित 2 दुरुस्ती प्रमाणे अनुसूचित 3 कलम 1 अधिनियम सूत्र आणि प्रतिमत्याचो विधेयकाचो भाग जाल्लो आसा. मुख्यमंत्री आता विधेयकाचे दुरुस्ते सहित मंजुरी खातीर थारा मांडचो. Sir, I request to move that bill number 8 of 2025, the Goa Hoarding Regulation and Control Bill, दुरुस्ती सहित be passed. प्रश्न असा विधेयक दुरुस्ती सहित मंजूर करचें काय कितें. जेका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें. हय. जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें. हय मंडळाचें म्हणणें मान्य जालें. हय मंडळाचें म्हणणें मान्य जालें. द गोवा होर्डिंग रेग्युलेशन कंट्रोल बिल 2025 दुरुस्ती प्रमाणे मंजूर जाला. द गोवा पब्लीक युनिव्हर्सिटी बिल 2025 डॉक्टर प्रमोद सावंत माननीय शिक्षण मंत्र्यान विधेयक विचारान घेवपाचो प्रस्ताव मांडलो. Sir, I request to move that bill number 34 of 2025, the Goa Public University Bill 2025, be taken into consideration. There is an durusti aha. Durusti मांडपाक लागली. First up. Speaker sir, amendment to clause 10, 1 and 2. At page 14 in line 31, the subclauses 1 and 2 to clause 10 shall be deleted and substituted by the following. As subclause 1 to clause 10, namely the Vice Chancellor shall be appointed by the Chancellor as per the procedure laid down under the statutes that shall be incorporated by the UGC from time to time. The Vice Chancellor shall be a full-time salaried officer of the public university. Amendment to clause 19. At page 18 in line 21, clause 19 shall be deleted. Amendment to clause 20. At page 20 in line 13, the subclause 2 to clause 20, the subclause 4, 5, 6 and 7 shall be deleted. At page 20 in line 24 in subclause 2,
to clause 20, the subclauses 10, 11, 12, 13 shall be deleted and substituted by the following as subclause 10, namely 5 persons with an outstanding achievement from academics, research, professional fields such as medicine, engineering, business, law, banking, etc. A retired judiciary be nominated by the Chancellor. At page 21 in line 6 in subclause 2 of clause 20, the following subclauses, namely 15, 16, 17 and 18 shall be deleted. At page 21 in subclause 2 of clause 20 be added, namely 1 teacher, 1 librarian, 1 director of physical education to be elected from among the cluster colleges. At page 21 in subclause 2 of clause 20, the following subclause 21 be added, namely 1 student representative from cluster colleges be appointed or chairman of the public university students council be appointed as member of the EC, that is the executive council. At page 21 in subclause 2 of clause 20, the following subclause 22 be added, namely 1 member from the OBC, SC, ST community. गणेश सभागृहात सादर करता विधेयकाक श्री गणेश गांवकर विजय सरदेसाय आणि कालूस फिल्टरांची आणि दुरुस्ती आसा. एकच मिनिट विधेयकाच्या कलमार रिकॉर्डा खातीर हय विजयान मांडली 34 आणि 35 हातून दुरुस्ती आसात. श्री गणेश गांवकर आणि दुरुस्ती सभागृहात मांडची. विधेयकात 10, 9 आणि 20 हातून दुरुस्ती आसात. श्री विजय सरदेसाय आणि दुरुस्ती मांडची. विधेयकात 6, 7, 12, 14, 34 आणि 35 हातून दुरुस्ती आसात. आमदार श्री कालूस फिल्टरांनी दुरुस्ती मांडची. गणेश गांवकर. Speaker sir, amendment to clause 34, page 28 in line 20. After the expression "these matters," the expression "including new appointments" shall be added. Amendment to clause 35, page 28 in line 33. After the expression "these matters," the expression "including new appointments" shall be added. Yes. Shri Kalus Ferreira. Amendment to clause 6 at page 12 in line 12. Line 24, the existing subsection 1 of section 6 shall be deleted and substituted with the following, namely, the public university shall have power to admit any college or institution to the privilege of affiliation. Amendment to clause 7 at page 13 in line 13, after the first proviso, insert the following as the second proviso, namely, provided in respect of minority institutions, their rights guaranteed under Articles 29 and 30 of the Constitution of India 1950 shall stand protected. Amendment to clause 12 at page 16 in line 16, after subsection 1 of section 12 of the Act, after the phrase prescribed by statutes, the phrase without affecting the rights of minorities guaranteed under Article 29 and 30 of the Constitution of India 1950 shall be inserted. Amendment to clause 14 at page 17 in line 11 of clause 14, the following proviso shall be inserted, namely, provided that in respect of minority institutions, the right to administer the institutions established by them guaranteed under Articles 29 and 30 of the Constitution of India 1950 shall not stand affected. Amendment to clause 34 at page 28 in line 12, the existing subsection 1 of section 34 shall be deleted and substituted by the following subsection 1, namely, the staff of the public university shall be appointed by the public university, and the staff of the cluster colleges or institutions shall be appointed by the management of each such college/institution. Amendment to clause 35 at page 28 in line 25, in the existing subsection 1 of section 35 shall be deleted and substituted by the following as subsection 1, namely, 1, the non-teaching staff of the public university shall be appointed by the public university, and the staff of the cluster colleges or institutions shall be appointed by the management of each such institutions. Yes. आमदार श्री गणेश गांवकर, श्री विजय सरदेसाय आणि कालूस फेरेरा आणि मानिल्ले दुरुस्ती सभागृहात आसात. आता आमदार श्री गणेश गांवकर, विजय सरदेसाय आणि कालूस फेरेरा आणि दुरुस्त्यो सभागृहाच्या मतदान घालता, जेका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें. स्पीकर सर एक मिनिट. तांच्यांनी ज्यो दुरुस्त्यो मांडल्या बाब विजय सरदेसाय एक्सप्लेन कर जानी. एक्सप्लेन कर. सगळ्यांक उलोवपाक जाय. हांव उलय न्ही. स्पीकर सर. येस बऱ्या. हे गोवा पब्लिक युनिवर्सिटीज बिल 2025 हो कसलो प्रॉब्लेम सॉल्व करपाक हे बिल हाडला हो पयलो प्रश्न आहा स्पीकर सर. द बिल इज सायटिंग द नॅशनल एज्युकेशन पॉलिसी 2020 प्रिएम्बल. क्लस्टर आयडिया जी
asa NEP is meant for overloaded university, Speaker sir. Goa University is not overloaded. पहिले म्हणल्यार जेन्ना ती overloaded ना तेन्ना सरकारान सांगूंक जाय, does it believe that there is a crisis in governance or quality at Goa University? If so, what is the crisis? Nationally, Speaker sir, some universities have 600, 700 affiliated colleges, which is making it very hard to manage academics effectively. Policy discussions, including NEP 2020, say the problem begins when a university has more than 200 to 300 colleges. Goa University has only 67 affiliated institutions, far below the national average of 180. So there is no overcrowding or scale issue here that would justify creating a cluster. Second, Speaker sir, the bill is allowing the government to remove colleges from Goa University. Yes. Under Rule 16, I would like to move a motion to extend the duration of sitting of House by 1 hour. The motion is that the duration of sitting of the House extended by 1 hour. Those in favor may say aye. Aye. Those against may say no. I say it. I say it. Motion is adopted. The duration of sitting of the House extended by 1 hour. Speaker sir, my second objection which I was talking is that we are at a risk of breaking up a working system. The bill is allowing the government to remove colleges from Goa University and place them in a new university, which is Section 3, Establishment of Public Universities, and Section 38, Disaffiliation of Colleges. Speaker sir, this has been tried in other states, and the result should make us cautious. In Karnataka, after Mangalore University lost many affiliated colleges to a new university, its students' numbers dropped from 1.8 lakhs to 75,000. Revenue dried up, courses closed. The situation became so bad that the university started renting its own auditorium for wedding functions to sustain itself. This is the position of Mangalore University. Odisha's Kalikot University, Uttarakhand's residential university in Almora, saw similar features. Both were eventually shut or merged back. Speaker sir, third issue, assets, staffs and cost. There is no clarity. The bill says that the assets, land and staff will be transferred to a new university, section 37, 52 and 53. But there is no clear plan for what will happen. Baba, poya jo university bhi hota tha na. Ashe bahut time pass zala hai. Speaker sir, vision. The bill says that assets, land and staff will be transferred to the new university, section 37, 52 and 53. But there is no clear plan of what will happen to staff's service conditions, pensions, who will bear the liabilities. There is a financial cost, Speaker sir, 25 crores just to start these cluster universities. That is there in the financial memorandum. There will be recurring expenses every year. This money could be used to improve infrastructure, research and faculty training at the Goa University only. Because sir, too much of government control. Fourth objection. Most key bodies of new universities will have many government nominees, section 9, 10, 49 and 50. This means government colleges will have a bigger say while aided and private colleges will be sidelined. Although the private colleges in Goa are aided by the government, the management of these colleges have built these institutions from scratch over decades, even before the government started giving them aid. Their voices and autonomy must not be drowned by a governance system dominated by government nominees. Speaker sir, the bill also gives the government and the chancellor power to give binding orders, inspect and even dissolve the university. Section 9, 10, 54 and 57. This goes against the principle of academic freedom. Speaker sir, fifth objection, weak safeguards. The bill allows the government to override existing laws, frame laws, remove difficulties for 3 years after it comes into force. Section 54 to 57. There are no clear protections for academic independence or stakeholder rights. Speaker sir, objection number 6. There is sign of trouble even today. A government college in North Goa started a BSc psychology course in a hurry. The syllabus was not ready, and even after the course began, it remained incomplete. The syllabus was wrongly approved by the Board of Studies of BA Psychology instead of the relevant science body. If such mistakes happen under one university, creating more universities will multiply these issues. Speaker sir, at the Goa University, students chose electives. They choose electives based on the proximity, not the academic diversity. For example, Goa Business School students mostly take electives from Manohar Parrikar School and vice versa. Why? Because they are just buildings opposite each other.
They avoid electives in far-off blocks. If this is the case with one campus, how will students and teachers travel between colleges spread across the state? There is no plan or pilot study to address this. Speaker sir, objection number 7 is the loss of true variety. Most colleges in Goa offer general courses, BA, BSc, BCom. If you cluster 2 colleges offering the same course together, what exactly changes? What is the real multidisciplinary benefit? There is no real benefit. Because will colleges be forced to start new courses just to fit the cluster? If yes, will these courses be funded by the government or will the colleges bear the cost? There is no provision in the bill for mandatory government funding of new courses. Speaker sir, objection number 8. This is a small state. This is a small system. Why you need a big new structure? Goa is a small state with a small higher education system. We don't have hundreds of colleges to manage. So why create a big costly structure for such a small system? Speaker sir, objection number 9. Why break when we can build? Goa University is a 40-year-old institution. It has earned an A+ grade from NEC, is ranked in the NIRF, recognized in QS Asia rankings. It leads in marine and region-specific research and has growing academic output. Speaker sir, instead of breaking it into smaller pieces, what we can do? We can add new departments and research centers. We can bring in NEP reforms like flexible credits and more choice within the Goa University itself. We can improve the governance by making sure UGC is part of the BC selection and by strengthening the academic and financial oversight. Speaker sir, finally, म्हाका अशें दिसता की हे bill models घेता which have failed elsewhere without adapting them to Goa's size and needs. So I am requesting the House not to become a functioning university for an untested idea. Speaker sir, I urge this House to reject this bill in its current form or send it to a select committee for full review. We have to strengthen the Goa University, not break it apart. काल आम्ही गांवकारी म्हणटा तो सिस्टम फोडलो. आज तुम्ही गोवा युनिव्हर्सिटी फोडूंक सोदतात. एज्युकेशन सिस्टम ओवरऑल आम्ही काबार करून फुडें सरल्या काय कितें हे क्वेश्चन जाता. आता म्हाका कळटा स्पीकर सर की गेल्या 3 वर्सां हाजेर कितें तरी भितरल्यान विचार चालू आहा. आमी हांगा लॉ मेकर्स, आमी हांगा कायदो करतात. 3 वर्सां जर विचार हाजेर चलतालो जाल्यार why were we kept in the dark? Why there was so much of secrecy? What is the reason for secrecy? So I think, Speaker sir, we as a House should not allow this to be bulldozed. We have to send this bill to the select committee. Thank you, Speaker sir. Yes. Good. Speaker sir. Wait, I'll speak. Carlos Redlaville. You have to speak. Carlos Redlaville. Amendments. Honorable Speaker, a projection is sought to be made that this is required as per the NEP policy which has come out. But I will just read this part of the NEP. Institutional restructuring and consolidation, which is in para 10. And they speak about clusters and para 10.3. This vision of higher education will require in particular a new conceptual perception understanding for what constitutes a higher education institution, HEI, that is a university or college. A university will mean a multidisciplinary institution of higher learning that offers undergraduate and graduate programs with high quality teaching, research and community engagement. The definition of university will thus allow a spectrum of institutions that range from those that place equal emphasis on teaching and research, that is research intensive universities, those that place greater emphasis on teaching but still conduct significant research, that is teacher intensive research university. Meanwhile, an autonomous degree granting college, ACA, will refer to a large multidisciplinary institution of higher learning that grants undergraduate degrees and is primarily focused on undergraduate teaching, though it would not be restricted to that and it need not be restricted to that and it would generally be smaller than a typical university. And this whole NEP shows that you can have institutions affiliated to that and you can still have a public university. In Maharashtra, there is a Maharashtra Public Universities Act 2016 and section 5 of that provides the university shall have the powers to, and I'll read 24,
lay down the conditions for affiliation of colleges and recognition of institutions, taking into account the credibility of the management and the norms of the academic performance of colleges, faculties and the subjects as may be laid down from time to time, and satisfy itself by periodical assessment or otherwise that those conditions are fulfilled. To admit to the privilege of the university, this is 25, affiliated colleges and institutions not maintained by the university, and withdraw all or any of these privileges, temporary or permanent. So this shows that a public university can be there with affiliated colleges, and it can still function for your multidisciplinary subjects. Now my respectful submission is, here in Goa, private universities bill was brought, and it was assured that they will not run parallel courses with those being offered by the colleges in Goa. Unfortunately, in South Goa, colleges which have opened up are taking actually the disciplines which are being offered by the private colleges, and these private colleges are now having, what shall we say, a flight of students into these private universities, and therefore their numbers are decreasing, which means they'll have to close down. Now, Ravi Naik's college is seeking permission for this multidisciplinary and teaching. Still it is awaiting permission. St. Joseph's College, they are not getting the permission. And now look at the scheme of the Act. The scheme of the Act provides that all the staff of the colleges will become staff of the university. Second, what happens is they are allowing the principal to be appointed by the management, only the principal. But the teaching staff and the non-teaching staff will again become part of the university staff, but it does not say that the management will be able to appoint fresh or new staff, except that the control will remain with them till they retire or they die or they have gone away. But otherwise, it means that the management of that institution will only manage the principal and nothing more. So therefore, that institution will automatically have to be virtually closed down because you are managing only one. And then, what happens to the status of the minority institutions? They have rights guaranteed under the Constitution. Today, they have the right to appoint, right to choose, and right, because both the rights are there concomitantly. Right to establish and right to administer. They are institutions of their choice. My amendments which I have proposed are there with the intention of protecting these fundamental rights, also giving them the powers to appoint teaching and non-teaching staff. And also I have in clause 6, I have deleted that where it will not be a non-affiliating college, university, but I made it a public university shall have the power to admit any college or institution to the privilege of an affiliation. My respectful submission, if the government even looks at this Maharashtra Public Universities Act, it is so detailed and I thought it is so well drafted. As against this sketchy type of a draft, I think that we should actually put this into a select committee or we should reject this bill. Speaker sir, Speaker sir, I stand to speak on the bill, Goa Public University Bill 2025. Speaker sir, पहिलं म्हणजे आम्ही गेलते फावट हे डिस्कस करता आसतना एक विचारलेले की हे बिल जे आसा ते एकेडमिक जे कोण आसा तेंचे कडेन विचारलेले आसा आनी तांकां कॉन्फिडन्सान घेतलेले आसा. स्पीकर सर, म्हाका जसो रिपोर्ट गावल्लो आसा त्या प्रमाणे तांकां सांगलेले, पण तेजे नंतर तांकां हेंय सांगलेलें की ग्राउंड लेवल जी एनालिसीस आसा ती करतले म्हणून, मात ती जाली ना. स्पीकर सर, अजून पर्यंत सरकारान जो कॅपॅसिटी ऑफ स्टुडंट्स कितली आसा हेजो इव्हॅल्युएशन जावं जो तांकां प्रॉमिस केल्लो की कंडक्ट अ स्टडी ऑफ कॅरिंग कॅपॅसिटी ऑफ एंटायर स्टुडंट आनी कितले हे आसा ते आज आसा सद्याच्या कॉलेजीन ते जावंक ना. स्पीकर सर, हो आमकां रिपोर्ट गावल्लो आसा. स्पीकर सर, तशेंच आमी पळयता लिमिटेड ऑटोनॉमी, हे समज बिल हें जालें लिमिटेड ऑटोनॉमी मेळटली आनी क्लस्टर युनिवर्सिटीज जितले आसा तांकां थंयच लिमिटेशन उरतली.
degree of shared governance and decision making which can restrict the autonomy of the individual colleges within the cluster फक्त थंयच ब्लॉक जातले. स्पीकर सर अनेक इश्यू आसा तो म्हणजे आयडेंटिटी एंड ब्रँडिंग चॅलेंजीस. आता स्पीकर सर आमच्यो ज्यो कॉलेजीस आसा त्यो खुबश्यो आनी तेंची आयडेंटिटी डिफरंट आसा जावं तेंचो कल्चर जो आसा तो डिफरंट प्रमाणेन आसा आनी गोंय तुमी पळयता आसतना सामकें ल्हान राज्य आनी ह्या हितून ते कशें ती हो इश्यू सॉल्व करतले हेजें क्लियरिफिकेशन हांगा ना. स्पीकर सर आनीक जो आसा जो मॅनेजमेंट आनी कोऑर्डिनेशन इश्यू आता मॅनेजिंग क्लस्टर कॉलेजीस जो आसा तो प्रत्येक जाण म्हणटाले की आपूण हेड जावपाक सोदता सो तांकां कितें करतले हेंय स्पीकर सर क्लॅरिफिकेशन ना. स्पीकर सर आमी पळयता फायनान्शियल कन्सर्न जो हेच्या पयलू घेतलेलो आसा की फायनान्शियल कन्सर्न समज आमी करता क्लस्टर करूंक सोदता जाल्यार ते क्लस्टर करतलो जाल्यार 25 CR इतलो जो फायनान्शियल बर्डन जो आसा हो कोण कलेक्ट करतलो कित्याक समज inclusion of government aided colleges in cluster may raise concern about potential funding. कोण फंडिंग करतलो तेही स्पीकर सर तेंचेर बर्डन येतलो. स्पीकर सर तशेंच लॅक ऑफ क्लियरिटी इन फ्रेमवर्क आमी पळयता some should have experienced concern about the lack of clear and comprehensive framework for establishing and operating cluster university in India. Speaker sir, हे already Indian अशें चालू आसा की जो cluster university आसा हांकां इश्यूज जाल्ले आसा. स्पीकर सर आमी तेच सांगून स्पीकर सर हांव एकूच म्हणटा की आमी हे जे बिल आसा जे गोवा युनिवर्सिटी आयज गोवा युनिवर्सिटी आसा आनी अशे क्लस्टर कॉलेजीस हाडली नाल्यार तेका खूब इम्पॅक्ट जावपाची शक्यता आसा आनी हेजो जो स्टडी जावं एंटायर रिपोर्ट जो आसा कॉम्प्रेसिव्ह रिपोर्ट हो आमकां तरी दाखयल्लो ना आनी ऑफिशियल रितीन जे इन्स्टिट्यूट आसा जे कॉलेजीस आसा तांकांय दाखयल्लो ना. सो हांव स्पीकर सर हे पूर्णपणा विरोध करता ह्या बिलाक आनी हांव मागता की हे सिलेक्ट कमिटीक घालचे नाल्यार हे रिजेक्ट करचे. थँक्यू स्पीकर. Because at the very outset, I wish to register my deep and well-reasoned objection to the Goa Public University Bill 2025. Survatik, because while the bill invokes the lofty aim with regards to National Education Policy 2020, it is blind to the unique demography, social and economic realities of the state. Because this bill should not be bulldozed through. Police Survatik, because the bill's entire premises is not aligned with the intent of the NEP 2020. When I say that, because NEP 2020 policy padya, when read in full, speaks of context-sensitive reforms. It speaks of integration of institutions. It speaks of rational use of resources. And it does not call for multiplying universities in small states with limited student population. Speaker, if you look at Goa's birth rate, it has declined alarmingly over the last decade. It has fallen from about 13.3 births per 1,000 people in 2017 to just around 10.7. Now, this is not an academic statistic. It is a stark indicator that the pipeline of future students is drying up. Speaker, over more than a decade, Goa's population growth has been very minimal. It has grown roughly from 14.6 lakhs in 2011 to under 16 lakhs in 2025. And a sharp contrast to the much larger student base and the growth rates of states. Intun where multiple public universities this makes no sense. Large number of youth, Speaker sir, are already abroad for their higher studies and work. Lakhani Goenkar are settled in working overseas. With such out-migration, the available student base within Goa is being further eroded. And Speaker sir, in bill padya, this endangers the very existence of Goa University, a state-funded institution with a proud 40-year legacy. Disaffiliation of its colleges to form cluster colleges under new public university will hollow this out. It will cause damage to its reputation, to its infrastructure, to the institutional coherence. Ye cluster model basically will fragment
rather than consolidate the academic strength. Instead of जे एक building एक synergy जावपाक जाय, it will create multiple smaller entities and each will be basically struggling for numbers, and हे struggle जातले in faculty, in students and in research. Speaker sir, जे स्टेटान आमचे इतले private university bill हाडीत आसा, and this could lead to possibly 5 private universities coming in the state of Goa. And a bill jenna combined with the law basically will oversaturate our higher education landscape far beyond what our demography can sustain. Speaker sir, J statements, objects of reasons ye bilant asa, this contains no demographic study, it contains no enrollment forecast, it contains no workforce that is needed for assessment, it contains no economic viability analysis. In other words, this policy making today looks like it is without a compass. There is no direction. And the financial memorandum je padya speaker sir, it admits that the full cost of this implication cannot be quantified at this stage. It is very clear. And yet it seeks the House's approval. Financial memorandum admits that the full cost implications cannot be quantified at this particular stage. Only rupees 25 crores, Speaker sir, is earmarked as an initial provision. And a token amount for an undertaking of this magnitude. Long-term zorito recurring burden chayla, Speaker sir. Ye state exchequer is unknown and this is potentially crippling. Ada, the transitional provisions, transitional provision, especially for the students, I call this vague. Why I call this vague, Speaker sir? Just students make mid-course, they may find themselves under shifting administrative, shifting curriculum and examination regimes. When I say that, Speaker sir, this will lead to basically confusion, inequality, and a possible legal dispute can arise. Speaker sir, J governance structure what proposed kota is overly centralized. When I say centralized, Speaker sir, from appointments to dissolution, it was very the government and the chancellor hold sweeping powers. They have all the powers, and such concentration of control basically undermines the principle, academic autonomy chi principle asta, and this particular thing undermines the principle of academic autonomy. And intun direct, this is opens the doors to political interference. Speaker sir, G governing body and executive council today are heavily dominated by government nominees. Very limited representation from independent academia, from the industry or from the civil society. And this is not a balanced governance, it is executive control of higher education. Section 50 padya, Speaker sir, intun government broad subjective powers dila to dissolve a public university. And ye uncertainty will hang over every such institution. They will be scared that the government has powers from the day it is established. This will hamper the long-term planning and stability. If we know that the government has revenge power, then why will I move with that particular education institute? And creation of multiple public universities, intun requirements that Speaker sir, duplication of high-level posts, jao vice chancellor, jao registrars, jao financial officers, jao controller of examiners, jao deans, intun zorito chaylan, this is basically drawing already a scarce talent away from
टीचिंग एंड रिसर्च इंटू एडमिनिस्ट्रेशन. आता ह्या बिलांत क्लेम केलेले आसा स्पीकर सर की न्यू युनिव्हर्सिटीज विल अट्रॅक्ट लार्ज नंबर ऑफ इंटरनॅशनल स्टुडंट्स. हितून जरी तर चलल्यार दिस इज अनरियलिस्टिक. Why call it unrealistic is how can we get international recognition? How do we get international recognition? Without any significant investment today in world-class infrastructure, in globally competitive faculty service, strong research credentials, in our improved rankings. Conclude जरी तर केल्यार, Honorable Chief Minister, rather than creating these new institutions, the state should focus today on reforming and strengthening Goa University to meet the NEP goals. This includes upgrading the facilities, introducing multidisciplinary programs, enhancing the research output, and building industry linkages. जे public institution पण आमगेले आहे, this must be strengthened and not weakened. NEP 2020 calls for multidisciplinary आणि एक holistic education आसपाक जाय. This can be fulfilled through thoughtful restructuring of the existing institution, not by creating a multiple parallel system. एक ही parallel system in the state of Goa with only 16 lakh people. आज आमची एब्सन्स जरी तर चल्ल्या स्पीकर सर, डेमोग्राफिक आणि फिस्कल प्लॅनिंग वी आर आमची एब्सन्स आसा ऑन द डुप्लिकेशन ऑफ फंक्शन, द थ्रेट टू गोवा युनिव्हर्सिटी सर्वायवल आणि द ग्रेव रिस्क ऑफ वेस्टफुल एक्सपेंडिचर. हे सगळे चल्ल्यार आय डिमांड दॅट दिस बिल has to be sent to the select committee, and this committee itself should include educationists, economists, demographers, representatives from Goa University, members of the civil society. They need to take a comprehensive impact assessment before any irreversible जरी तर आम्ही हे बिल पास केले, irreversible हेची डॅमेज जातली. आमचे future generation will look at what has been proposed today. Honorable Speaker, my above stated point, जे पण I सांगला, are just not abstract objections. They are grounded in demography, on the financial reality. They are about preserving the integrity of Goa's highest education system. Speaker sir, to rush this bill, जी तुमको majority would be a disservice to the state and injustice to the future generations of our state. I therefore urge with the strongest possible term that this bill should be sent to the select committee for proper scrutiny before this house takes any decision. Thank you, Speaker sir. बटन पहिले चिडलो मग पहिले चिडला आलो त्यांनी होणार 2 मिनिटं दी स्पीकर सर हे जे बिल जे प्रेजेंट केलो स्पीकर सर तेजे चोईल जाल्यार ड्यू टू नो एक्सप्लिसिट रिजर्वेशन the risk of marginalizing local students is going to be there. So आमगे लोकला भुरग्यांक त्रास जातले, तांकां एडमिशनाक त्रास जातले आणि दुसरे स्टेटीतले भुरगे येवन हे युनिव्हर्सिटी फ्लड जातली, हे क्लस्टर युनिव्हर्सिटीज फ्लड जातल्यो. There is a threat to the Goa University autonomy and its relevance. This could weaken the Goa University's role as the primary higher education institutions. Because sir, yes, about the composition of the Executive Council under the clause 19, page 19. Because sir, I feel that the composition of the EC is too big. Having 33 members is not advisable on a body like the EC. On this body, there are 3 deans, but representation should be also given to teachers who do not hold any statutory positions. If librarian and director of physical education is provided representation, then teachers also should be represented on this body. Further, I would like to propose that all such position that gives representation to teachers, librarians and director of sports, that these posts should be filled in by the conducting elections or by defining electorates of cluster colleges of that public university. Having appointments by nomination result to a different way of looking at things. Also, Speaker sir, finally, what you see that is in any university, academic council ji asata,
is also one of the most important body. In this bill, section 21 mentions about the academic council, but no details of the compositions is provided in this bill. Because due to all these flaws and the various other flaws mentioned by the members, we would want this bill to be sent to the select committees. स्पीकर सर, सगळ्या ऑपोजिशन एमएलएनी उलयल्या उपरांत हांव मुद्दाम म्हणून उलोवपाक उबो रावला आनी सांगता आसतना सांगता तांच्यांनी अशें भासयलां की ही क्लस्टर युनिवर्सिटी ही एकदम सरकाराक केल्ली जाय आनी केल्या उपरांत फाल्यांच आमी क्लस्टर युनिवर्सिटीचें काम एका वर्सांतल्यान चालू करता अशें एकंदर भासयलां. स्पीकर सर, NEP 2020 येयल्या उपरांत पुराय देशांत आमी जशें म्हणटा की NEP 2020 इम्प्लिमेंट करता आसतना अप टू 2035 पर्यंत पुराय देशांतल्यो सगळ्यो कॉलेजीस एक तर बिकमिंग द डिग्री ग्रँटींग ऑटोनॉमस कॉलेजी जातल्यो 2035 पर्यंत, नाजाल्यार बिकमिंग द कॉन्स्टिट्यूंट कॉलेजीस ऑफ गोवा युनिवर्सिटी, आनी तिसरो फॉर्मिंग द क्लस्टर ऑफ कॉलेजीस. एक तर तांच्यांनी म्हणजे 7 डिसिप्लिनरी वेगवेगळ्यो मेडिकल, सायन्स, इंजिनियरींग हे सगळे तेंच्यांनी आपल्या फॅकल्टीन सुरू करचे पडटले. 3000च्या पेक्षा एक भुरगे हे त्यांच्या कॉम्प्लेक्सान उरचे पडटले आनी तांच्यांनी स्पेशली बिकमिंग डिग्री ग्रँटींग ऑटोनॉमस कॉलेज अशें जावचें पडटलें 2035 पर्यंत. हांव सांगता दुसरें, त्यो कॉलेजी ज्यो आहा पळय न्ही आतां एफिलेटेड कॉलेजी ज्यो आहा पळय न्ही त्यो कॉन्स्टिट्यूंट कॉलेजी जातल्यो गोवा युनिवर्सिटीच्यो. आतां फरक कितें म्हणटले तुमी? हांवें तिसरो जो सांगला आतां फॉर्मिंग द क्लस्टर कॉलेज. हांव मुद्दामून पयल्या हाजेर येता कारण डिग्री ग्रँटींग ऑटोनॉमस कॉलेज गोंयांत जावपाक कठीण आसा. कारण गोंयांत अशा पद्दतीची स्ट्रेंथ 7 वेगवेगळ्या पद्दतीच्यो स्ट्रिम्स सुरू करप ह्यो तश्यो कठीण आसा. म्हणजे फॉर एक्झाम्पल आमी जर म्हणटले की रायेश्वर इन्स्टिट्यूट दे हॅविंग द 2 होमिओपॅथीक मेडिकल कॉलेज आनी इंजिनियरींग ह्यो 2 आसा. तांच्या कडेन सायन्स कॉलेज ना, म्हणजे वेगवेगळे फार्मासी कॉलेज ना, किंवा फॉर एक्झाम्पल प्रवीण नायक आसा ताचे कडेन सायन्स एंड फार्मासी आसा. अश्यो 7 तरेच्यो स्ट्रीम एकी कडेन आसल्या उपरांतूच तो बिकमिंग डिग्री ग्रँटींग ऑटोनॉमस कॉलेज जावं शकता. हो पयलो कन्सेप्ट जालो. 2035 पर्यंत सुद्धा गोंयांत अशा पद्दतीन एक सुद्धा कॉम्प्लेक्स जावप स्पीकर सर कठीण आसा. हे म्हणजे पयलें सबमिशन. सेकंड, बिकमिंग द कॉन्स्टिट्यूंट कॉलेजीस ऑफ गोवा युनिवर्सिटी. आतां आमी सगळे जाण एफिलेटेड टू गोवा युनिवर्सिटी आसा. गोवा युनिवर्सिटी फक्त आमची एग्जाम आनी डिग्री ग्रँटींग हे जे काम करता गोवा युनिवर्सिटी करता. जेन्ना एफिलेशन वतले आनी कॉन्स्टिट्यूंट कॉलेजी जातल्यो तेन्ना सगळो पावर्स हो युनिवर्सिटी कडेन वतलो आनी 2035च्या उपरांत त्या कॉलेजींनी स्टाफ अपॉइंट करपाचो, त्या कॉलेजीच्यो एग्जामी घेवपाच्यो, त्या कॉलेजींनी एडमिशनां दिवपाची, हे सगळें काम गोवा युनिवर्सिटी करतली. मीन्स द कॉन्स्टिट्यूंट कॉलेज ऑफ द गोवा युनिवर्सिटी जातली. आनी 2035च्या उपरांत हे तांकां कंपल्सरी हे करचें पडटलें. तेन्ना म्हणजे हो रोल सरकारा कडेन उरचो ना. म्हणजे ग्रँट सुद्दां दिता पळय न्ही, ती ग्रँट वी वॉन्ट टू गिव इट थ्रू द युनिवर्सिटी अकॉर्डिंग टू द एट प्रेझेंट जे NEP 2020 जाला तो त्याच्या खातीर. आता तिसरे स्पीकर सर, आमी जो क्लस्टर फॉर्म करता म्हणजे आमी कितें करता? तो आत्ताच्या भाशीक तेंच्यांनी जे सांगलें, आमी फक्त ऑप्शन दिता. आमी कोणाकूच तुमी फुडल्या वर्साच्यान क्लस्टर करा आनी तुमी कॉलेजी एकी कडेन येया, क्लस्टर युनिवर्सिटी करा. म्हणजे फॉर एक्झाम्पल आमी जर म्हटलें सालसेतींतल्यो सगळ्यो कॉलेजी येया आनी एक क्लस्टर करा, आमी सांगना. आमी कोणाकूच सांगना, कोणाकूच कंपल्सरी ना, कांयच ना. तांच्यांनी एफिलेटेड कॉलेजीस म्हणून 2035 पर्यंत सुद्धा जरी गोवा युनिवर्सिटी कडेन चालू दवरले आसत आमची कांयच हरकत ना स्पीकर सर. आनी 2035च्या उपरांत जर त्यो कॉन्स्टिट्यूएंट कॉलेजीस तांकां दिसले जाल्यार तेंच्यांनी करपाक कांय हरकत ना, मागीर आमचो कांय प्रॉब्लेम ना. स्पीकर सर, आज आमी 2025 आसा, फुडें 10 वर्सां आसा. म्हणजे 10 वर्सां तुमी म्हणटले इतकी गडबड कित्याक? तुम्ही इतकी गडबड कित्याक करता? कारण NEP आता आयल्या आणि नॅशनल एड्युकेशन पॉलिसी ते क्लियर कट आसा. स्पीकर सर, हे महाराष्ट्राने ऑलरेडी बिल पास केले, कर्नाटकाने ऑलरेडी बिल पास केले, जम्मू काश्मीरान केले, आंध्र प्रदेशान केले, ओरिसान केले, सगळ्या जाणांनी हे बिल पास केल्ले आसा. तुम्ही म्हणटले सगळी व्हडली राज्य आसा, पण हे जर बिल आमी आता पास करिना जाल्यार इन फ्युचर परत तुम्हीच म्हणटले की देन गव्हर्नमेंट हॅज नॉट गिवन द ऑपॉर्च्युनिटी, हेंकां सगळ्यांक ऑपॉर्च्युनिटी दिवंक ना की तेच्यानी क्लस्टर फॉर्म करून. आता क्लस्टर फॉर्म करप म्हणजे फाल्यां सकाळी
जर गोंयांतल्या 10-12 कॉलेजींनी एकीकडे येऊन ठरयले की आमच्यो कॉन्स्टिट्युएंट कॉलेजी जावच्या पेक्षा आम्ही आताच प्लॅनिंग सुरू करूया आणि ऍटलिस्ट 2035 आमचो क्लस्टर म्हणजे 2034 आम्ही क्लस्टर करूया. आता हो क्लस्टर करता आसतना स्पीकर सर नेमके कितें जातले तांच्यांनी जे म्हटलां की सेम स्टाफ विल बी द कंटिन्यू. हय स्पीकर सर, इनिशियल स्टेजीचेर त्या कॉलेजींचो स्टाफ सुद्धा त्या युनिव्हर्सिटीचो स्टाफ आसतलो, बट हांगासर त्यांचो मॅनेजमेंट हो त्यांचो मेंबर आसतलो त्या कंप्लिटली क्लस्टरान आणि ही विल बी द हेडिंग आणि हियर द चान्सलर विल बी द गव्हर्नर ऑल द रेस्ट ऑल म्हणजे हांव त्या हेजेर येता त्या खातीर तुमचेर. आणि हांगासर इंडिपेंडन्स जो आहा एकदा क्लस्टर फॉर्म केलो काय इंडिपेंडन्स हो प्रत्येक त्या कॉलेजीकूच उरतलो. त्या युनिव्हर्सिटी क्लस्टर युनिव्हर्सिटीक हे येना म्हणजे तांचो स्टाफ अपॉइंट करप बाकीचे. हांगासर तांचे जो म्हणजे कॉन्स्टिट्युएंटचो स्वताचो क्लस्टर फॉर्म जालो आणि इन फ्युचर दे विल ग्रांट द डिग्री थ्रू द क्लस्टर युनिव्हर्सिटी. ते स्वता जे आसा ते क्लस्टर युनिव्हर्सिटीची डिग्री जी आसा पळय न्हू ते ग्रांट करतले. स्पीकर सर आत्ता हांव हे सगळें पळयता आसतना हांव एक युनिव्हर्सिटी ग्रँट कमिशनचो गायडलायन्स वाचतालो. तितून क्लियर कट युनिव्हर्सिटी कमिशनच्या गायडलायनान given that by 2035 all affiliated colleges should become the degree awarding multidisciplinary autonomous institute. It is necessary to develop the roadmap to transform all affiliated colleges to attain the status either alone or through the collaborative with the nearby institution in the form of cluster or by becoming the constituent part of the university by envisaged in NEP 2020. वो युनिव्हर्सिटी ग्रँट्स कमिशनचो वो पे आसा. त्या खातीर हे सगळें सांगता आसतना म्हणजे एक 2-3 गजाली तांच्यांनी की आपल्या कॉलेजीची वेगळी आयडेंटिटी उरतली. वेगळो कॉलेजीची आयडेंटिटी हांगासर खंयसरूच काय प्रॉब्लेम ना स्पीकर सर. ती कॉलेजीची आयडेंटिटी उरपाक जाय. जरी क्लस्टर फॉर्म जालो जाल्यार तांची आयडेंटिटी उरपाक जाय. ती आयडेंटिटी उरतलीच. स्पीकर सर हांव आतां विजय सरदेसाय हांणी जे अमेंडमेंट मूव केला ताजेर येता. स्पीकर सर तांच्यांनी म्हटल्या की तितूर त्यांनी वायस चान्सलर अपॉइंट करता आसतना द प्रोसिजर ले डावन विच इज अकॉर्डिंग टू द UGC गायडलायन. हितूर आमी इंटरफियरन्स खंयच करिना. UGCची जी गायडलायन आसतली तीच UGCची गायडलायन ही आमी फॉर्म करतले. स्पीकर सर तिसरे त्यांनी विजयान सांगता आसतना म्हटलेले आसा की वाय गव्हर्नमेंट इज नॉमिनेटिंग द मेंबर्स म्हणजे सगळी कडेन सिनेट जे आसा पळय आमच्या गोवा युनिव्हर्सिटी कडेन देर इज नो that Senate member, governing council and Senate is one and the same. आमच्या गोवा युनिव्हर्सिटीच्या ऍक्टात ते नाशिल्ले. ओके, सो दॅट सिनेट मेंबर किंवा गव्हर्निंग काउन्सिल जे घालप एक फाल्यां सकाळी गव्हर्मेंटाची कॉलेज जर थंय उरली आमची सपोज फाल्यां सकाळी इंजिनियरींग कॉलेज उरली जाल्यार आवर डायरेक्टर ऑफ टेक्निकल एड्युकेशन विल बी वन ऑफ द मेंबर ऑफ दॅट मॅनेजमेंट ऑफ दॅट क्लस्टर युनिव्हर्सिटी. नो डाउट सेक्रेटरी एड्युकेशन विल बी द मेंबर. फाल्यां सकाळी गोवा मेडिकल कॉलेज इज द मेंबर ऑफ दॅट क्लस्टर. देन अवर डीन विल बी द मेंबर ऑफ दॅट क्लस्टर. हो मेंबर उरतलो म्हणून गव्हर्मेंटाचे नॉमिनीज अकॉर्डिंग टू द दॅट क्लस्टर हे ते उरूं शकता. तिसरे तांणी जे बाकीचे जे म्हटल्या पळय न्ही ते तशें पळोवंक वचत जाल्यार ती रिक्वायरमेंटा प्रमाणे तेणी जे बाकीचे सजेशन्स केल्या ते एक्चुअली UGC रिक्वायरमेंटा प्रमाणे आसा. स्पीकर सर ॲडव्होकेट कार्लूस हांच्यांनी जे म्हटलां तांच्यांनी जे अमेंडमेंट सजेशन्स केला तितून तांचो पयलो अमेंडमेंट जो आसा उलयला 10 ऑब्जेक्शनाच्या हातून अमेंडमेंट जाले पूण ही जी ऑब्जेक्शन आहा ताजे प्रश्न आहात. आणि म्हजो एक मेन प्रश्न असो आहा की ही जी क्लस्टराची आयडिया आयल्या ही 3 वर्सां पयलीं आतां तुमी हे विचार म्हळ्यार एकेडमीक सर्कल तुमचे एडमिनिस्ट्रेशन विचार करताले. आता आमी कायदो करचे पयलीं तुका दिसना की हाजेर मातसो विचार जावचो म्हणून ना. आनी ही इम्प्लिमेंटेशन केन्ना 10 वर्सांनी जावपाचें. म्हजें इतलेंच हें की मे बी तूं सांगता तें सारकें आसत पूण ह्यो ज्यो आमी जी डाउट्स जे वी आर कास्टिंग आर ऑल्सो लेजिटिमेट बिकॉज आय हॅव एक्सप्लेन हाव. आतां पळय क्लस्टरान मंगळुराक गेली. मंगळुराक कितें जालें ती परिस्थिती सांगिल्ली आहा तुका. ओरिसाक कितें जालें ती परिस्थिती सांगली म्हळ्यार तो नॉट इट हॅज टू मेक अस कॉशियस मातशें केअरफूल रावपाक जाय आमी. सो वी आर वॉट वी आर सेइंग इज वी आर नॉट ओपोजिंग द आयडिया ऑल फुल्ली. वी आर सेइंग लेट अस स्टडी इट बेटर. टू स्टडी सिलेक्ट कमिटी घाल. सिलेक्ट कमिटी घालप म्हळ्यार तुका तुजी हार न्ही. स्टडींग इट बेटर. इट इज इन द इंटरेस्ट ऑफ द स्टेट. स्पीकर सर लास्ट टाइम आतां रोहन खवट्यान ह्या हाडिल्लें कितें तें सायनेज
जाले मरे ताणी उलोवन जाले ना सिलेक्ट कमिटी घाल मातशें एक एकल्या माझे मेंबर कर ना पॉइंट बाय पॉइंट हांवें 10 इश्यूज काडले आहा आनी आय नॉट टू से दॅट आय एम एन एक्सपर्ट इन दीस म्हाका कोणे तरी सांगलाय एक्सपर्ट न्ही स्पीकर सर कोण आमकां एक्सपर्ट आमकां कोण तरी सांगता एडवायस करता वी आर नॉट सपोज टू बी अकॅडमिशियन्स स्पीकर सर पॉलिटिशियन्स स्पीकर सर आम्ही हे बिल हाडला ते गोयच्या इंटरेस्ट आमकां काय हरकत ना तांच्यो सजेशन हेचे डिस्कशन जावप गरजेचें आशिल्लें हे केन्ना तरी फ्लोर ऑफ द हावस घेवन आमी नो डावट आमी एड्युकेशनिस्ट जे आसात बाकी हांव फक्त दोनदा उलयता आनी देन वी कॅन थिंक काय हरकत ना फक्त बाप काल्लूस हांच्यांनी जे हाडलेले पळय न्ही म्हणजे एफिलिएशन हो प्रकार इन फ्युचर उरचोच ना ओके तिसरी गजाल तांच्यांनी मायनॉरिटी रायट्स ऑफ द इन्स्टिट्यूशन्स जे म्हटलेले पळय न्ही द कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ द इंडिया विच एवर गिवन द रायट्स फॉर द मायनॉरिटीज ते ह्या बिलात खंयसरूच कट जायना ते तर डेफिनेटली उरतले नवीन बिल जरी इंट्रोड्यूस केले क्लस्टर युनिव्हर्सिटीचे म्हणून मायनॉरिटी रायट्स फॉर द मायनॉरिटी इन्स्टिट्यूशन्स हे कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ द इंडियाच्या प्रमाणे खंयसरूच मात सुद्दां चुकना ओके त्या खातीर म्हाका दिसता की तुमचें जर म्हणणें म्हणजे हांवें जस्ट कळपा खातीर इवन दो आत्ता BEd कॉलेज आमकां जे आसा पळय न्ही पार्सेकर जे BEd कॉलेज जे आहा पळय न्ही तो आत्ता प्रॉब्लेम फेस करता कारण तो क्लस्टर गोंयांत ना एक्झॅक्टली म्हणून हो फॉर्म करता बट तरी सुद्दां तुमची सगळ्यांची भावना जर आसत आमकां हेजेर डिस्कशन करपाक आमी फकत शिकया मोर टाइम टू स्टडी They are not throwing your idea out. Next 6 months it is kind of explain that you are trying to implement now. Because sir, आमकां सांगला हांवें त्या खातीर बिल पयलीं सांगता आसतना घालें वी आर थिंकिंग ऑफ द फ्युचर त्या खातीर हे बिल आमकां सिलेक्ट कमिटी घालपाक काय हरकत ना वी आर रेडी फॉर द सिलेक्ट कमिटी वचपाक सिलेक्ट कमिटी करा रावपाक जाय स्पीकर सर स्पीकर सर सिलेक्ट कमिटी करपाक काय फ्रॉम आवर साइड गणेश गांवकर विल बी देयर परत वो रेजिनाल्ड आसा एडवोकेट काल्लूस विजय विरेश क्रूज येतो तुझ्या सायडींतल्यान क्रूज आमच्या सायडींतल्यान मागीर एड्युकेशन डॉक्टर देविया विल बी देयर अजून इंटरेस्ट निलेश काब्राल एंड हू विल चेअर गणेश गणेश आसा गणेश जालो डॉक्टर देविया जाली निलेश जालो दिगंबर बाब कामत सुभाष शिरोडकर will chair this delegation. Yes. Being as a educationist आणि त्यांनी chairman as of सुभाष शिरोडकर असतात आमचे 4 झाले म्हणजे 1 2 3 सारखे गायले 4 एक म्हणजे सांगता बाप सुभाष शिरोडकराक हाऊस कमिटी केली न्ही सिलेक्ट कमिटी मिटींग करपाची म्हणजे सवय ना ताका कित्याक आमची म्हादय तशीच न्हिदल्या ती हाऊस कमिटी रविनाय का करतो मिटींग जावपाक जाय एड वन डॉक्टर चंद्रकांत शेट्टी पुढे रोहन करतो कथा येना तो कसो तरी आजूच करून उडया म्हणपी तो नाका आमचे 5 झाले कसो ताका आज करूया 4 आणि चंद्रकांत शेट्टी 5 रिजनल एक आसा रिजनल सध्या दुसरी वाटेन आमी रेजिनाल्डाक तुम्ही सामको हे केलो सामको ताका असो ओडून तसो ओडून बाबू साहेबाला कितें तरी कोण सांगलें म्हणून पार्टी हे बिल सिलेक्ट कमिटी घातलें आसा सिलेक्ट कमिटीचे मेंबर श्री गणेश गांवकर रिजनाल्ड तशेंच विरेश विजय सरदेसाय दिव्या राणी सुभाष शिरोडकर चेअरमॅन आणि चंद्रकांत शेट्टी पुढे होते नाव आता प्रोग्रेस वाचले न्ही येस मेंबर फुडल्या असेंब्ली पयलीं हाडपा जाय हे करचें पडटलें सुभाष शिरोडकर इज द चेअरमॅन ऑफ द कमिटी गणेश गांवकर मेंबर रेजिनाल्ड मेंबर कार्लोस मेंबर विरेश बोरकर मेंबर विजय सरदेसाई मेंबर दिव्या राणे मेंबर निलेश काब्राल मेंबर आणि डॉक्टर चंद्रकांत शेट्टी मेंबर दिगंबर कामत क्रूज सिल्वा या दिगंबर आज होंगे 8 तारीख पर काय ना हाला सोमारा भी तो मैं but he can be MLA yes minister also you can be MLA dalne sopoya ni related remarks yes sopoya स्पीकर सर उलोवपाक तूं उलयतलो पयलीं पॅलेटरी विभागाच्या पयलीं उलयतलो
If you want to, you can first. Otherwise, स्पीकर सर हे सेशन जे पण मांडला म्हाका दिसता इतले स्टडी करून मेंबर्स केम डिस्कस्ड आनी म्हाका दिसता several questions, 0 hours, calling attention have proposed certain things as legislators. It is our right also to legislate, propose laws. And we also during demands we spoke. But हे last 2 वर्सां उलयता आहे आणि ते प्रॉपर डायरेक्शनान मुखेलमंत्रीन व्हरपाक जाय मिनिस्टरांक म्हाका दिसता वॉट एवर अश्युरन्सीस आर गिवन टू अस बिकॉज वॉट अश्युरन्सीस वी कम हियर दिस इज यू आर द कस्टोडियन ऑफ दीस हाऊस आणि आय वूड लायक टू थँक यू आनीक की तुम्ही ऑपोजिशनाकूय तुम्ही टायम दिलो आनीक तुगेले सोमारा बरें जाचें सगळ्यांक अपेक्षा आहा आनीक म्हाका दिसता की whatever we have spoken as legislators, let us make sure that we take Goa in the direction that it has to be taken. Thank you so much. विजय सरदेसाय विजय सरदेसाय तुम्ही उलयतलो स्पीकर सर तुमच्या क्लोजिंग रिमार्काच्या पयलीं सगळ्यात पयली 15 दिसाचे हाऊस एक खूप बऱ्या पद्धतीत चलयले वेगवेगळ्यो चॅलेंजीस स्ट्रॅटेजीक इश्यूज ह्या हाऊसात मुखार हाडपाची संद तुम्ही आमकां दिले 15 दिसाचें सेशन जाता सोंपता आज खूब आमकां पुरोय जाला म्हणून कायद्या प्रमाणे म्हणल्यार जे आमचे PRS लेजिस्लेटिव्ह रिसर्च म्हणून जे सगळे आमकां मेळटा ते म्हणटात की गेल्या वर्सा आमी आनी केरला 18 दिसाचे केले आनी देरफॉर आमी नंबर 1 आशिल्ले इंडियेक सो अशें नंबर 1 उरचे आनी 18चे 15 जावचे न्ही हाजे फुडें 18चे 20 जावचे पर्रीकारान 28 दीस पसून केल्ले आमी आसतना सो तशें केलें जाल्यार म्हाका दिसता मातशे 21 दीस केले 21 सो तशें जालें जाल्यार म्हाका दिसता लोकांचे चड इश्यूज आयकूंक मेळटले आनीक सोल्युशनाय बरी मेळटली कितें जाता एकूच बाब जाता की इतले जे थंय भरल्या पळय नंबर वचून खूब आमदारांक उलोवंक मेळूंक ना तांकां वायट दिसना तांकां दिसता आमी उलोवंक जाय पूण उलोवंक जाय जाल्यार गेले थंय कित्याक उलोवपाक आमी हांगा आहात म्हळ्यार सादे भाशेन सांगता जाल्यार बॉब मारपी आमी कित्याक आमी हांगा रावल्या आनी कमी आसून पसून आमी मारीत आहा बॉल तुमी थंय गेल्ले अच्छे दिन तुमचे आयले म्हणून समजून आतां तुमच्या तोंडाक लॉक पडला आतां लॉक घेवन बसा हे दिस इज द लॉंग स्टोरी शॉर्ट स्पीकर सर थँक्यू स्पीकर सर तुमचे एक मिनिट Yes, I want to thank Honorable Speaker and the members, my colleagues here. We have had a wonderful session with singing, poetry and everything. Yes. But one thing I just want to bring to notice, Honorable Speaker, we have a provision. We have a provision that when a bill is introduced, it should be published immediately. My only request is make sure that next time publication rokhade datat, so people know, others also know what is the bill and we can get some input. Yes, okay. Yes. It's in the rules, Asate. Yes. Yes, Commentary. स्पीकर सर तुमचे गायडन्स तुमचे कॉपरेशन सेक्रेटरी आणि बाकीचे सगळे हांकां मेळ्ळे म्हणूनच तर आमी इतक्या मोठ्या प्रमाणात बिलां आणि बाकीचे काम करपाक शकले स्पीकर सर चाणक्याच्या राज्यनितीनुसार राज्य कारभाराचो मुख्य उद्देश प्रजेचे संरक्षण न्याय आणि स्थैर्य देणे हा असतो आणि ताकाच लागून आमी ऑनरेबल प्रायम मिनिस्टर नरेंद्र मोदीजी हांच्या लिडरशिपीच्या सकयल डबल इंजिनचे सरकार चलयता आसतना गोंयच्या जनतेक सरकार अखंडपणे कार्यरत आसा आमच्या दृश्टीन आमचे राज्य हे एक आमचे कुटुंब आसा आणि राज्यातलो प्रत्येक नागरीक हो आमचो एक आप्तस्वकीय आसा आणि त्या आप्तस्वकीया खातीर काम करत रावप हे आमचे काम आसा आणि म्हणून तर आमच्या ह्या राज्यात माझ्या सहित आमच्या सरकारातले सगळे मंत्री स्वयंपूर्ण गोंय करपा खातीर कंटिन्युअसली कार्यरत काम करीत असतात हांव म्हणटलो की 24/7 गोंयच्या सेवेत कार्यरत असतात विकसित भारत 2047 जाता आसतना विकसित गोंय 2037 करपा खातीर आमी विजन डॉक्युमेंट तयार करपाक घेतला तो विजन डॉक्युमेंट हो निश्चितरित्या स्पीकर सर आमी लोकांच्या मुखारूय दवरतले आनी तो कंप्लीट करपाच्या दृश्टीनूय काम करतले स्पीकर सर म्हाका सांगपा खातीर खूब खोस भोगता तुमच्या ह्या सेशनात आमी खास करून म्हणजे सामान्य मनशा खातीर जे काम केले ते म्हणजे म्हजें घर आणि ह्या म्हज्या घराच्या अंतर्गत इज ऑफ लिव्हिंग हे आमी कशा बऱ्या पद्दतीत लोकांच्या मुखार दवरले हे सांगपाक म्हाका खूब बरें दिसता आणि म्हणून तर आमी 6 मेजर ज्यो
लोक सेंट्रीक डिसिजन घेतली हितून सगळ्यात पयली म्हणजे आमी हाऊस रिपेर सर्टिफिकेट्स ही रोखडीच दिवपाक शकले विदिन 3 days. आमी सिम्प्लिफाईड हाऊस बायफर्केशन केले 7 दिसाच्या भितर हे बायफर्केशन दिवपाक शकले हे दुसरे मेजर डिसिजन घेतले. स्पीकर सर सर्टिफिकेशन प्री 1972 ही सनद सर्टिफिकेट आसतली किंवा पंचायत सर्टिफिकेट जे लिगल हाऊस करपाचो हाजो फायदो स्पीकर सर 1 लाखापेक्षा चड लोकांक मेळ्ळा हे आमचे तिसरे मेजर डिसिजन आशिल्ले. स्पीकर सर रेग्युलायझेशन ऑफ द हाऊसेस ऑन द गव्हर्मेंट लँड हे आमी बिल पास करून गोंयांतल्या जे मुळात जे गांवांत लोक जे रावताले तांच्या खातीरूय बी मेजर डिसिजन घेवन तो तेजो फायदो खऱ्या अर्थात हांव म्हणटलो की म्हूण आपले खऱ्या जे मोकाशांनी रावताले किंवा जे लोक जे रेव्हेन्यू लँडाचेर रावताले गेली 60 वर्सां तांकां हक्क तेंचो घराचो दिवपाचें काम आमी स्पीकर सर करपाक शकले हे म्हाका खोस भोगता. स्पीकर सर रेग्युलायझेशन ऑफ द कोमुनादीत लँड गांवकारी खंयसरूच आमी बंद उडोवंक ना. गांवकारी सातत्यात पयलीं पासून चालू जाल्ली आसा ती आसतली आनी ते करता आसतना कोमुनादीक बिल आमी पास केले ताचे फायदेय बी लोकांक येता त्या काळात दिसतले हे हांव सांगता आनी हांव निश्चितच रित्या ताच्या खातीरय बी आमचे सरकार तुमचे आभार व्यक्त करता. स्पीकर सर amendment to the unauthorized construction of the new amendment फुडल्या 2 वर्सां खातीर आमी ओपन केला. हे करता आसतना गांवांत जेंच्यांनी घरां आपल्या जागेत बांदलेली बट तांच्या कडेन ते लिगल घर म्हणून कसलो डॉक्युमेंट नासलो ते परत एकदां आमी तेंचें घर रेग्युलरायज करपा खातीर तितून बदल केला आनी तांकां पयले फावटी आनी बदल करता आसतना जे रेग्युलर घर बांदले ताका 2 लाख रुपया पडले आनी हेका आमी फुकट सोडटले काय कितें ना. स्पीकर सर तेकाय बी तितकेच पयशे विथ पेनल्टी घेतले बट तेका एक समाधान जे आसा पळय न्ही तें समाधान तेका मेळ्ळें आनी हे हॅपीनेस इंडेक्स वाडोवपाचो हे काम म्हज्या सरकारान सातत्यात केला. स्पीकर सर इज ऑफ लिव्हिंग हे करता आसतना आमी म्हणटले की जे मुळात काम जे आसा डेली वेजीसचेर करताले गेली 20 वर्सां तांकां आमी टेम्पररी स्टेटस दिवपाचें काम म्हज्या सरकारान केलें आनी टेम्पररी स्टेटस दिता आसतना तांच्या सॅलरीतूय बी एवरी एन्युअल इन्क्रिमेंट आनी वीथ मेडिकल लीव वीथ द कॅज्युअल लीव हे सगळे फायदे टेम्पररी स्टेटसा बरोबर तांकां दिले. हे बी खूब व्हडलें डिसिजन जे आसा हे सरकारान आमच्या घेतलेलें आसा. स्पीकर सर आमी डायरेक्टरेट ऑफ पंचायतीच्या मार्फत इज ऑफ डुईंग इज ऑफ बिझनेस मेजर डिसिजनां आमच्या डायरेक्टरेट ऑफ पंचायतीन घेतला. ताजें इम्प्लिमेंटेशन आमच्या पंचायतीच्या वतीन जाता आसतना लोकांक तें दिसून येतलें. स्पीकर सर आमी स्पेशली नो युअर नेबर आमी आमच्या होम डिपार्टमेंटाच्या वतीन जो रिफॉर्म्स हाडलो तोय बी आमच्या राज्यांतली लॉ एंड ऑर्डर मेंटेन करपा खातीर खूब उपयोगी येतलो. स्पीकर सर म्हाका दिसता स्पीकर सर अशा पद्दतीची सगळी बिलां तुमी मेन्शन करतले त्या बिलांनी हांव डिटेल वचना बट जी बिलां आमी इंट्रोड्यूस करून हांगा पास करपाक शकले आयचे सुद्दां आमी म्हटला त्या खातीर म्हणजे अपोजिशनूय बी तांच्यांनी कॉन्क्रीट अपोजिशन आसल्यार कांयच हरकत ना. एड्युकेशनाच्या बाबतीत आमचें विजन क्लियर आशिल्लें आमी बिल सिलेक्ट कमिटीक धाडपाक आमी बिल धाडलें आमच्या गोंयच्या एड्युकेशनाच्या विजनाचें बिल क्लियर आहा आमचो विचार आनी ते करपा खातीरूय बी आमी बिल सिलेक्ट कमिटीक धाडून फुडें इन फ्युचर ते पास करपाक शकतले. वेगवेगळी बिलां तुमी पास केली त्या बिलांनी वेगवेगळ्यो मेजर गजाली जावं त्यो मागीर बिझनेसा खातीर आसतल्यो किंवा जावं त्यो लँड रिफॉर्मा खातीर आसतल्यो जावं त्यो टॅक्सा खातीर आसतल्यो ज्यो मूळ गोंयकारांक फायदो दिवपी आसल्यो. ह्या म्हणटलो टॅक्स एरियसाच्या बाबतीतूय बी सरकारान हाडलेले बिल हे तशें गोंयकारां खातीर आसतलें. स्पीकर सर टुरिजम हो ह्या स्टेटीचो तसो कणो आसा आमी म्हणटा ह्या फावटी मेजर रिफॉर्म्स तशें आमी टुरिजमानूय केल्या. गोवा टुरिस्टीक प्लेस प्रोटेक्शन एंड मेंटेनन्स बिल जे हाडलें हे तशें टुरिजमा खातीर खूब म्हत्वाचें बिल आशिल्लें. तातूंतल्यान आमी टुरिजम स्ट्रीमलायन करपाक शकतले जे सातत्यात आमी सगळे जाण उलयता त्या बिलाचेर प्रत्येक फावटी आमी उलयता. स्पीकर सर इन्फ्रास्ट्रक्चर बिल हाडटा आसतना आमी जी कन्स्ट्रक्शन इंडस्ट्री गोंयकारां खातीर घरां बांदपी आनी आहा तांकां एक रिफॉर्म दिवपाचें काम आमच्या सरकारान केलां. स्पीकर सर स्वच्छ गोंय सुंदर गोंय हे आमी सातत्यात म्हणटा आनी तें करपा खातीरच बी आमी गोवा नॉन बायोडिग्रेडेबल गार्बेज अमेंडमेंट बिल हाडलां. हे खरें म्हणजे सगळ्यांनी सहकार्य करप गरजेचें आसा आनी हे जर बिल आमी स्ट्रिक्टली मेंटेन केलें स्पीकर सर जाल्यार खऱ्या अर्थान आमकां क्लीन गोवा ग्रीन गोवा हे दवरपा खातीर आमी सक्सेसफूल जातले हाजो म्हाका विश्वास आसा. आनी त्याच बरोबर आमी पंचायतींतल्यान केल्ली रिफॉर्म्स म्हणजे आमी
तांकां जे कन्स्ट्रक्शन लायसन आसतले पंचायतींनी म्युनिसिपालिटीनी तेजो जो टायम रिड्यूस केलो तोय बी बिझनेस इंडस्ट्रीन वेलकम केला स्पीकर सर. आमी थंयसर जो जी आपलो ट्रेड लायसन्स हाजे आमी 3 वर्सां 5 वर्सां हेज्या पर्यंत जो व्हेलो हो म्युनिसिपालिटीनूय बी तोच आमी सेम म्युनिसिपालिटीनूय बी हो अमेंडमेंट हाडलेलो आसा. तोय खूब मोठ्या प्रमाणात आमकां फायदो ठरतलो. स्पीकर सर, एसटी रिजर्वेशन बिल लोकसभेत पास जालें. माननीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीजी होम मिनिस्टर्स हांच्या हांव तेच्या खातीर तांचें अभिनंदन करता की हे बिल आमी पास करपाक शकले. आमी सातत्यात पळयता की न्यू एड्युकेशन पॉलिसीचेर खूब बरें डिस्कशन जे आसा ह्या हावजात जालें. तांच्यांनी दिल्ली सजेशन ही सगळी आमी खूब बऱ्या पद्दतीन आमी इम्प्लिमेंट करपाक शकले. स्पीकर सर, इकॉनॉमिक डेव्हलपमेंटाचेर पळयता आसतना तुमी ह्या विशयाचेर सगळ्या जाणांनी खूब बऱ्या पद्दतीची चर्चा आमी हांगासर करपाक शकले. खास करून हांव उल्लेख करतलो की हँडीक्राफ्ट डे आसतना आमचे हँडीक्राफ्ट मिनिस्टर यांच्यांनी म्हणजे हांगासर एक्झिबीट केले म्हणजे गोंयचो पयले फावटी कुणबी शॉल आणि कशा पद्दतीन आमी कुणबी शॉल प्रमोट करूं शकता हेजें एक्झिबिशन नारी शक्तीची खरी ताकद आमी हांगासर दाखोवपाक शकले. होम स्टे पॉलिसीच्या निमित्तान आमची जाणटेली जी होम स्टे कशा पद्दतीन करता तांबडे सुर्लाच्यान आयिल्ली ती आमची जाणटेली आवय तिने दाखोवन दिलें की होम स्टे म्हाज्या घरान चलोवंक शकता. तेज्या टुरिजमांतलो आमी जाका इंटरलँड टुरिजम जे म्हणटा ते आमी खूब बऱ्या पद्दतीन दाखोवन दिला स्पीकर सर. म्हणूनय म्हाका खूब खोस भोगता. स्पीकर सर, हांव बाकीच्या इन्फ्रास्ट्रक्चर हाजेर हांव कांयच उलोवचो ना, बट एक गजाल निश्चितच सांगतलो. आमी गोवा अयोध्येत असलेले श्रीराम निवास बांदपाक घेतला. ही मेजर अचिवमेंट आमी जागो थंयसर घेतलो आणि इन फ्युचर आमी थंयसर बांदतले. स्पीकर सर, मिडिया आणि आमचे मिडिया रिप्रेझेंटेटिव्स हांच्या बाबतीत आमी जे बजेटात प्रॉमिस केल्ली ई बायक आणि लॅपटॉप आमी तांकां दिवपाकूय सुरवात केल्यो. आमचे तांकां ई बायक्स मेळ्ळ्यो ही एक व्हड गजाल आनी आमी केल्या. फॅमिली पेन्शन आनी हे सगळ्यो गजाली मिडियाच्योय बी ह्यो आमी फुलफील करपाक शकले. स्पीकर सर, हांव सातत्यान नवीन इनिशिएटिव्स आमी सगळ्या क्षेत्रांनी घेता आसतना मागीर प्रत्येक कडेन नवीन इनिशिएटिव्स ह्यो आमी सदोदीत घेतलेले आसा. आणि हे सगळें सांगता आसतना हांव फक्त वयता आसतना म्हणटलो की हांव नॉमिनेशन पोस्ट फॅक्टो आनी एक्सटेन्शन एक्याचेरूच ना स्पीकर सर. हांव गोंयच्या जनतेचो हांव आभारी आसा, सांखळेच्या जनतेचो हांव आभारी आसा आनी हांव एक्सटेन्शनाचेर ना. गोंयांतल्या लोकांनी भारतीय जनता पार्टीचें सरकार हे पूर्ण भोवमतान निवडून दिल्लें सरकार आसा आनी ताकाच लागून हांव सांगता हांव एक्सटेन्शनचेर ना स्पीकर सर. म्हाका परतूय बी खात्री आसा की आमी म्हणटा आजुनूय एक सेशन जातलें तेन्नाय बी बरें आनी हेल्दी डिस्कशन जावचें आनी तमाम गोंयकारांच्या सहकार्यान ह्या सभागृहांतले वेगवेगळे विशय आमी जर हांगासर म्हटल्यार स्पीकर सर जाल्यार आमी हांव शेवटी वता आसतना बाकी बाबांच्या उतरांतल्यान हांव फक्त एक 4 लायनी वाचता आनी म्हाजें भाशण सोंपयता. असली माती जिती विती संवसारांत ना रे, दिखाळ्यांतल्यान सैमाच्या सर्ती वयर तारे. असली माती म्हाज्या हाती रोयण कशी वाडटा, प्रकट जावन तुजें म्हजें लक्ष हाता मागता. इतकेंच सांगता स्पीकर सर. आनी हांव म्हाजी 2 उतरां सोंपयता आसतना विकसीत भारता बरोबर विकसीत गोंय करपा खातीर आमी सदोदीत कार्यरत आसतले. अपोजिशनाचे त्या विकसीत गोंयांत वांटेकारी जावचे इतकेंच सांगता आनी परत एकदा स्वयंपूर्ण गोंयच्या चळवळीत सदोदीत आमी कार्यरत रावतले. धन्यवाद. सभागृहाचे कामकाज जामटान वडयता. समारोपाचें उलोवप करता. माननीय सभासद, आता आमी ह्या अधिवेशनाच्या निमणे पावण्यार आसात. आता ह्या अधिवेशनाचो समारोप करता. हे अधिवेशन 21 जुलय 2025 ह्या तारखेक सुरू जाल्लें. वट्ट 15 बसका जाल्ल्यो आनी तातूंत 135 वरां आनी 46 मिनटां कालावधी ह्या सभागृहांत म्हत्वाचें आनी अर्थपूर्ण अशें कामकाज जालें. ह्या सत्रांत गोंयच्या लोककल्याणा संदर्भात गजालीचो अभ्यास, संशोधन आनी चर्चा केल्ल्या बद्दल हांव सगळ्या सदस्यांची तोखणाय करता. हे अधिवेशन चडांत चड म्हत्वपूर्ण थारलें. ह्या अधिवेशनात 896 तारांकीत प्रस्न आणि 3330 अतारांकीत प्रस्न अशें वट्ट मेळून 4226 प्रश्नां खातीर सुचोवण्यो आयल्यो. 896 तारांकीत प्रस्न स्विकारले आणि 75 तारांकीत प्रश्न तोंडी जाप दिली. उरिल्ले 821 तारांकीत आणि 3330 अतारांकीत प्रश्नाचो जापो सभागृहाच्या पट्ट्यार दवरल्यो. 2 तारांकीक आणि 2 अतारांकीक प्रश्न फुडल्या अधिवेशनाचे खातीर मुखार आयले.
कामकाज सल्लागार समितीचा तिसरा अहवाल 2025 सभागृहात मांडलो आणि तो मानून घेतलो. या अधिवेशनात 26 शोक प्रस्ताव आयले तसेच 35 अभिनंदनाचे ठराव आयले ते सभागृहाचे एकमतान मानून घेतले. या सभागृहात सरकारकडल्यान 780 कागदपत्रां सभागृहात आयली आणि 180 शून्य काळ उल्लेख आलो आणि 30 लक्षवेधी सूचना चर्चेक आयल्यो. 21, 22 आणि 23 जुलै 2025 ह्या दिसा 2025-26 वर्सां खातीरचो गोंय राज्याच्या अर्थसंकल्पाचेर सर्वसाधारण चर्चा जाली आणि माननीय मुख्यमंत्र्यान त्या चर्चेक जाप दिली. 2025-26 वर्सां खातीरचो अनुदानीत मागणे आणि तांच्या खातीर आयिल्ल्यो कपात सुचोवण्यो सभागृहात मुखार मांडल्यो. त्यो 12 दीस चलिल्ल्या चर्चे उपरांत कपात सुचोवण्या मतदानात घालून त्यो सभागृहांत न्हयकारल्यो आणि अनुदानीत मागणी मतदानात घालून मानून घेतल्यो. गोंय विनियोग विधेयक 2025 ह्या खातीरच्या अर्थसंकल्पा संदर्भाचो विधेयक सभागृहात सादर करून विचारांत घेवन आणि मंजूर केलें. अनुदानीत प्रवणी 2025-26 पयलो गट सभागृहा मुखार मांडलो. ताचेर विचार विनिमय जावन सभागृहात त्यो मानून घेतल्यो. त्या अनुषंगान गोंय विनियोग विधेयक 2025 मानून विचारांत घेवन सभागृहात मानून घेतलें. सभागृहात मानून घेतिल्ल्या 11 विधेयकांक मानदीक राज्यपालांनी मंजुरी दिल्ल्याचे सभागृहाचे निदर्शनात आयले. 18 सरकारी विधेयकांक सभागृहा मुखार मानून विचार घेवन सभागृहात मानून घेतली. माननीय सदस्या कडल्यान 15 खाजगी प्रस्ताव आयले व प्रस्तावाची चर्चा जावन मतदानात घालून सदस्यांनी सरकारा कडल्यान योग्य आश्वासन उपरांत सभागृहाची अनुमती घेतली. 14 प्रस्ताव फाटी घेतले आणि 1 प्रस्ताव स्वीकारलो. हे सुरू आशिल्लें अधिवेशन पळोवपाची संद भुरग्यांच्या विद्यालयांनी आणि महाविद्यालयांनी घेतली. बट 260 विद्यालयां आणि महाविद्यालयांका आशिल्लीं सर्वसाधारण 12,000 विद्यार्थ्यांनी आणि 385 सुमार शिक्षक शिक्षिका आणि विधानसभेचे कामकाज पळोवंक शकले. 15 दीस चलिल्लें हे अधिवेशन यशस्वी करपा खातीर सभागृहाचे नेते माननीय मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत, विरोधी पक्ष नेते युरी आलेमांव, उपसभापती माननीय जयश्रीबा डिसोजा हांचे खूब मोलाचे असो वांटो आशिल्लो म्हणून हांव तांकां देव बरें करूं म्हणटा. सगळे मंत्री, वेगवेगळ्या पक्षांचे नेते, बाकीचे सगळे माननीय सदस्य सहकारी हांचे सहकारी खूब मोलाचे आशिल्ले थारले. तांकां लागून हांव तांकांय देव बरें करूं म्हणटा. तशेंच गोंय विधिमंडळ सचिवालयाचे सचिव श्रीमती नम्रता उलमन, विधिमंडळ सचिवालयाचे सगळे अधिकारी, कर्मचारी वर्ग, मुख्य सचिव आणि विधिमंडळ खात्याचे सचिव आणि तांचे सहकारी हांकांय ह्या तांच्या सहकार्या खातीर हांव देव बरें करूं म्हणटा. सुरक्षा जांच ह्या प्रमाणांत दवरून जाणें आमची जतनाय घेतली त्या पुलीस महासंचालक आणि त्यांच्या सगळ्या वागण्याचो हांव उपकारी आसात. आजच्या दिसाच्यो गोंयची सगळी दिसाळीं आणि TV चॅनल्स, दूरदर्शन, आकाशवाणी यांच्या प्रतिनिधींनी आणि आपलो मोलाचो वेळ खर्चून सगळ्या कामकाजाचो वृत्तांत करून ते लोकां मेरेन पावयलें. राष्ट्रीय पावंड्या वयल्या पत्रकारांनी आमकां सहकार दिलें म्हणून सगळ्या पत्रकार बांधवांक हांव मना पासून देव बरें करूं म्हणटा. 15 ऑगस्ट 2025 हो आमच्या देशाचो स्वातंत्र्य दिन. ह्या निमित्तान गोंयांत राष्ट्रप्रेम आणि एकत्वाची भावना जागोवपाचो संकल्प करुया. हांव तुमच्या आणि म्हज्या सगळ्या गोंयकारांक स्वातंत्र्य दिनाच्यो परबी भेटयत आसतना आणि तशेंच माननीय पंतप्रधान श्री नरेंद्र मोदीन आणि हर घर तिरंगा ही संकल्पना ह्या वर्साक मुद्दाम सुरू केल्ली आसा की करची अशी विनंती केल्ली आसा. सगळ्यांनी राष्ट्रगीताक उबे रावचें.
सभागृह आमकां कांयच कामकाज नाशिल्ल्यान सभागृह अनिश्चित काळा खातीर